बाइबल महासम्मेलन सम्मेलन सम्मेलन देवा उतरासो सम्मेलन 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 बाइबल महासम्मेलन कळ्यांच्या तांचो उपकार आमी बावडता मोगाचनो क्रिस्ताचें उतर तुमचे थंय वस्ती करता. कोलोसेकारांक बरयलेल्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायान 16वी वळ. आनी आज प्रभातपण आनी क्रिस्ती समुदाय हो जराल विशय जावन आसा आनी आयच्या दिसा विशेष करून कुटुंबां खातीर आमी मागतेल्या जे तुमची तेंसावां आसात, इंटेन्शन आसात, हांगासर इंटेन्शन बॉक्स दवरला तातूंत घालची आनी मिसा वेळार तुमचे सर्व तेंसावां खातीर इराद्यां खातीर आमी मागतेल्या. आतां मोगाचनो आमच्या सोम्याक आमच्या देवाक अर्गां स्तुती होगळाप दिवचो वेळ आनी आयची स्तुती गायन आनी अर्गां होगळाप चलोवन व्हरतात भाव डॉल्फी लोबो, coordinator, Mangalore Diocese Charismatic Service Communion हाजे मुखेली तांकां हांव तुमच्या सुमेसांच्या नांवी हार्दिक स्वागत मागता. उबे रवया भाव भयणीनो, सा मातेव सुमयाची उतरां 18व्या अवस्वरांत अशी बरयता. वळू 19 मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 19. म्हज्या नांवान सुमयान म्हळें इन माय नेम, म्हज्या नांवान खंयसरी दोग वा तेग मागण्याक सांगता येतलीं आबळे हांव तांचे मदगात आसतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. The Lord is present here and we are surrounded by the love of God, the presence of God. मन धरून जेजून म्हळें दोग वा तेग जण एका मनाचे जावन. वर्स 20 दोग वा तेग एका मनाचे जावन कितें सकट तुमी मागत्यात तें तुमकां मेळटलें. दिस इज अ प्रॉमिस. बायबल जावन आसा देवाच्या बसवणेचें पुस्तक. द बुक ऑफ बायबल इज द प्रॉमिसेस ऑफ गॉड. आनी सगळे बायबल तज्ञ सांगतात सगळ्या बायबलांत 8,500 बसवणी आसात. समावडा स्टोरिया ती आमचे खातीर केल्यान म्हणटा सांत पावल कोरिंथकारांक बरोवन. ती बसवणी आमचे खातीर देवान केल्यात फॉर अस. आज जी येतल्या पासत आनी देवाचे उतार धरणीक पडूंक देव सडना. देवाचे उतार ते आनी ती बसवणी केल्लो देव जिवंत आसा. ही इज अलाइव
one who has promised those promises. Praise the Lord. Praise the Lord. ती बसवणी केल्लो सोमी जिवंत आसा. He is alive. And ह्या देखून this is the time of anointing. This is the time of miracles. ह्या देखून सोम्यान म्हणा दोग वा तेग जण म्हज्या नांवान, the name above every other name, हांव तांचे मदगात आसतलो. He is present. We are surrounded by the presence of the Lord. आणि this is the time of miracles. जेसून म्हळें, देवाचें उतर आमकां सांगता, बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 21, तांच्या दोळ्यांतलीं दुकां हांव पुसतलो. आय विल वाईप अवे द टियर्स फ्रॉम देअर आयज. जेजून त्या विधवीक म्हळें, दुवे रडा नाका, डोंट क्राय. परतून त्या मरी मगदलेनाक जेजून म्हळें, जिवंत जाल्ल्या जेजूक ती भेटोवंक आयिल्ली, सोदून आयिल्ली, निक्षेप इल्ल्या समाधी केल्या जेजूक. आनी जिवंत जाल्लो जेजू तिका भेटता आनी म्हणटा, बाये रडा नाका, बाये रडा नाका. तो जेजू आमचे मदें आसा. दोळे धांपया एक घडी पळोवन. फील द प्रेझन्स ऑफ गॉड. जाकोब फळण दवतालो ताच्या बावातान कुटुंबातान, आनी सांजेर राती एका मैदान स्वातेर न्हिदलो. राती देवाची भेट ताका जाली. गॉड विजिटेड हिम. कित्याक देव ताचे सांगत आसलो. आनी तो पळयता एक दर्शन, आनी उपरांत तो उठता म्हणटा न्ही जाय की भयंकर सकत पवित्र सुवाती, कित्याक देवाची भेट म्हाका जाली. आय हॅव एनकाउंटर्ड गॉड. ह्या सुवातेर थोडे दंप्या आमकां तो अनुभव आज जातलो. वी विल एक्सपिरियन्स द सेम experience the holy men and women of God had. देखून पादेवंदी आमचेर. इसाया प्रवाद्यान म्हळें, हे देवा, मेळ्या वंटांचो मनीस हांव, मेळ्या वंटांचो मनीस हांव, आनी मेळ्या वंटांच्या मनशां सांगता जी येता, हांवें कशें तुजी स्तुती करची. तरी देवान आपल्या पवित्रपणान इसाया प्रवाद्याक आपणाची स्तुती करूंक आनी आपणाचे उतर परगटूंक नितळ केलो, अभिषेक केलो आनी एम्पावर्ड केलो, धाडलो ताका. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हे कीर्तन वट्ट सांगता आमी आतां म्हणया व्हडल्यान. पृथ्वेच्या सर्व देशानो, पृथ्वीच्या सर्व देशानो, पृथ्वेच्या सर्व देशानो, पृथ्वीच्या सर्व देशानो संतोषान संतोषान सर्वेस्पराक गितां गया. सर्वेस्परा गीता गया. आनंदान आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गितां गावन उल्हासाची गीता ताचे गाऊन मुखार येया. ताचे मुखार या. सर्वेस्पर सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ओळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यांत, ताणे आमकां रचल्यांत, ताचे अधीन आमी आसां. ताचे अधीन आमी आसा. आमी ताची परजा, आमी ताची परजा, ताच्या सरवाच्यो शेळयो ताच्या सरवसो शेळयो अर्गां दिवन अर्गां दिवन ताच्या दारवाट्यांतल्यान भितर सरा. ताच्या दरवटांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन स्तुती गितां गाऊन ताच्या आंगणांत येया. तांच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया. ताका अर्गां दिया. ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करा. ताच्या पवित्र नावाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो, कित्याक सर्वेस्पर बरो, कित्याक सर्वेस्पर बरो, कित्याक सर्वेस्पर बरो, कित्याक सर्वेस्पर बरो. कित्याक सर्वेस्पर बरो. ससनाक तकता तसो मोग, ससनाक तकता तसो मोग, संततीचे संतती पर्यंत संततीच्या संतते ताचे पर्यंत विश्वासीपण. ताचे विश्वासी आतबारिया हालेलुया. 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 घट्ट तळयो पेटया. तळयो पेटच्यो रावयल्यो तुमी. देवाक तळयो पेटया सगळां. पुट युअर हँड्स टुगेदर.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Surma. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Surma. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा सर्वा स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा रस्ताराची तुम्ही स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा धनिया देवाची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा स्तुती करा ताची Everybody स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा संतोषान तळयो पेटया सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या मनान सगळ्या तुझ्या शक्तीन तुझ्या देवाचो तुवें मोग करूंक जाय देवान दिलो उपादेश मनशा कुळाक कित्याक तो सोर बरो स्तुती करा ताची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा रायांच्या रायाची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा सोडवंदराची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रज्ञाची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रज्ञाची स्तुती करा पराक्लिताची स्तुती करा पवित्रज्ञाची स्तुती करा कृपेवताची स्तुती करा पवित्रज्ञाची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा सर्वांगाव्या पवित्रज्ञाची स्तुती करा with full voice स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रज्ञाची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा देवा बापाची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा सौम्या जेजूची स्तुती करा स्तुती करा ताची स्तुती करा पवित्रज्ञाची स्तुती करा हालेलुया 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 आमीन हालेलुया हालेलुया आमीन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया hallelujah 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 सर्वांक हाडून देवाक आराधन करूया ताची पवित्र नावाची स्तुती करूया ताचे उपकार आठवूया
असो देव आमचे तो आशीर्वाद घालता. गॉड ऑफ ब्लेसिंग. हालेलुया, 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 हालेलुया. सकाळी मिसाक गेल्ल्यांक, काल मिसाक केल्ल्यांची आम्ही ऐकला त्या देवाचे उतार उत्पत्ती ग्रंथ 12 अध्याय. देवान अब्रामाक म्हळे हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो. पळया, देवान खुद्द म्हळे हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो. उजवो हात बार म्हणया, हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो. म्हणया परतून, हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो आणि तूं जातलो एक आशीर्वाद. आणि तू जातलोय एक आणि आशीर्वाद. तूं जातलोय आशीर्वाद. आणि तू जातलोय आशीर्वाद. आज सकयल गलिया हे देवाचे बसवणे, प्रॉमिस ऑफ गॉड. देवान म्हळे अब्रामा हांव तुजेर आशीर्वाद घालतो. ते आशीर्वाद कोणाच्यानी काडूंक जावचे ना. ते अस्कत म्हूण दिसल्यार देव कुमक करतलो आणि बळोवन करतलो. आणि देवान कितें म्हळें ते पूर्ण केलें. गॉड फुलफिल्ड हिज प्रॉमिसेस इन द लाईफ ऑफ एब्राहाम. पवित्र पुस्तक म्हणटा हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 8, तो काल आज सदा सर्वथा बदलनातलो देव तो. जीसस क्राइस्ट इज द सेम yesterday, today and forever. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Atubak hallelujah. Hallelujah. गट्टदाळ्यान hallelujah. Hallelujah. आज सकयल गलिया आमी ह्या दिसांनी आयकलें देवाचें उतार. उत्पत्ती ग्रंथ तावन आमी आयकलें कितें म्हळें आमकां प्रवचनकारांनी पाद्र्यापान सांगलें देव आमचे सोवें आसतलो. आसता म्हणटाने बसयला आनी खंडीत आसतलो. आता देव आमचे सांगता असल्या वेळा कितें जाता आयका. उत्पत्ती ग्रंथ चॅप्टर 39 आमी जुजे विशयान आयकलां. आता जुजेक जैलांत घाला वा जैलांत घाल्या पयलें ताका ताच्या भावांनी मोसरान आनी द्वेशान ताका विकून सोडलो पयशां खातीर. भावाक विक्रीत केलो. भावाक धाकट्या भावाक बापाय कडेन फटी मारल्यो. आनी पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा पळया. इश्माइलितांनी जुजेक इजिप्ताक व्हेल्लो आनी फोतिफाराक विकल्लो. फोतिफार फाराव्याचो कारभारी आनी रवळेर राखणारांचो अधिपती जावन आसलो. तायका दुसरें वर्स चॅप्टर 39 बुक ऑफ जेनेसिस. सर्वेस्पोर जुजे सोवें आसलोलो देखून सर्व गजालींनी तो नंदन जालो. आपल्या इजिप्तगार दनियाच्या घरा तो रावतालो. सर्वेस्पोर जुजे सोवें आसलो देखून ताणे हातीन घेतलें हर एक काम सफळ जातलें म्हूण ताच्या दनियाक कळ्ळें. अशें जुजे ताका मानवालो आनी जुजेक फतिफारान आपलो स्वंत सेवक नेमलो. आपल्या घराण्याचो कारभारी ताका केलो आनी आपले सगळे दन दिरवे ताचे अधीन केलें. ताणें ताका आपल्या दन दिरव्याचो कारभारी केल्ल्या दिसा तावन सर्वेस्परान जुजेक लागून इजिप्त घराच्या घराण्याचेर आशीर्वाद घालो. हांव तुजेर आशीर्वाद घालतलो. तूं जातलो एक आशीर्वाद. अब्रामाचो आशीर्वाद ताच्या पुतण्याचेर पावला आतां वा ताच्या नातवाचेर पावला जुजेचेर. आणि जुजेक भावांनी विकला. पवित्र पुस्तक म्हणटा सर्वेस्पोर जुजे सांगता आसलो आणि या वरवीं कितें ताणें हात घालें तें भांगार जालें. सक्कड गजालींनी ही वॉज ब्लेस्ड. ताचे मारी पात ताच्या दनियाक इनकम चडलें. तोय फामाद जालो. सगळे मनीस ताचे लागीं आयले आनी दनियाक कळ्ळें कितेंगी नावाल आसा म्हूण सांगता. आनी ताका कळ्ळें ताचो देव ताचे सांगता आसा. देखून ताका जाणवायन भरला, बुद्वंतायेन भरला, धैर्यान भरला आनी मुखेलपणाचे देणें दिला. 100 तरांनी बरी भलायकी दिल्या. ताचेर आशीर्वाद घाला आनी ताचे निमती म्हाका आशीर्वाद मेळ्ळा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आनी सांत पेद्रू म्हणटा आमचो देव पक्षपात करिनातलो देव तो पक्षपात करिना.
खंयच्यात वंशाचो मनीस जाल्यार ऍक्ट्स चॅप्टर 10 म्हणटा आमी खंयच्यात वंशाचे बॅकग्राऊंडाचे जाल्यार जर आवानी तूं भावानी भयणी आमच्या देवाचेर फातनी दवरता ताचे लागीं एकवटान जियेता ताच्या उतराक मान दिता ताच्या पवित्र सभेंत रावता वी विल बी ब्लेस्ड इन ऑल आवर अंडरटेकिंग्स. ताळयो पेटोवन देवाकार गांधी व्या घट्ट ताळयो पेटोवन ताळयो रावय नाकात. कीप ऑन प्रेजिंग गॉड. ताळयो रावय नाकात घट्ट ताळयो पेटया. हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या सर्व सांगता हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या ओढताळे हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या सांगता देवा बापा हर्षण गाव्या जेजू सौम्या हर्षण गाव्या पवित्रात्म्या हर्षण गाव्या त्रिएका देवा हर्षण गाव्या आम्ही देवा बापा हर्षण गाव्या जेजू सौम्या हर्षण गाव्या पवित्रात्म्या हर्षण गाव्या त्रिएका देवा हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या. आमचे हात उबारया wave your hands and worship God. Rejoice in the Lord who loves us eternally. He will wipe away every tear from your eyes. He will strengthen you. He will bless you. He will lead you from now on. जीवदातारा हर्षण गाव्या जीवित दिल्या हर्षण गाव्या कृपेवंता हर्षण गाव्या संस्थाच्या बापा हर्षण गाव्या जीवदातारा हर्षण गाव्या जीवित दिल्या हर्षण गाव्या कृपेवंता हर्षण गाव्या संस्थाच्या बापा हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या Sing to God. हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या. संतोषान भाऊ बहिणीनो देवाची स्तुती करूया. दैविक उजवाडा हर्षण गाव्या रायांच्या राया हर्षण गाव्या सताच्या आत्म्या हर्षण गाव्या सर्पोद्वेदारा हर्षण गाव्या आम्ही दैविक उजवाडा हर्षण गाव्या रायांच्या राया हर्षण गाव्या सताच्या आत्म्या हर्षण गाव्या सर्पोद्वेदारा हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या आम्ही हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या हर्षण गाव्या
आम्ही हसून गाऊया. हालेलुया, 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 आमेन हालेलुया. सगळी गाऊया. हालेलुया, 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 आमेन हालेलुया. हालेलुया, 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 आमेन हालेलुया. हालेलुया, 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 आमेन हालेलुया. Send thy power, Lord. Hallelujah. Send thy anointing. Send thy deliverance. Send thy Hallelujah. salvation, Lord. Amen. Send thy Hallelujah. power. Lord, let thy Hallelujah. people strengthen them to worship you. Liberate your people Hallelujah. now. Lord, by the Amen. power of your word, Hallelujah. the power of your passion, Hallelujah. with the power of your blood, Hallelujah. heal us, Lord. Set us Hallelujah. free, Lord, to Amen. worship you. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. कीर्तन 103, कीर्तन 103, साम 103. पहिले 5 ओळींनी 7 बेसांवां आमकां आसात. 7 बेसांवां, 7 प्रॉमिसेस. कितें तें पळया. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सगळे म्हणजे अंतस्कंताची स्तुती करूं. मोरयेन तेंचं म्हणलें. आत्म्या म्हज्या, दावीद म्हणटा, आत्म्या म्हज्या, ताकाच तो सांगता रे एक दिसा, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हणजे सगळे अंतस्कन स्तुती करूं. सबार फावटी आमची कूड जाता बार अँड रेस्टॉरंट. मनशाच्यो कुडी आज बार अँड रेस्टॉरंट जाल्यात. भायर बार अँड रेस्टॉरंट आसा, आमच्यो कुडी तशें जातात आज. इन्स्टेड ऑफ बिईंग द टेम्पल ऑफ द हॉली स्पिरिट, आमच्यो कुडी बार अँड रेस्टॉरंट जाल्यात. देखून आमी पिडेस जाल्या. आनी देखून मरयेन कितें म्हळें, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घेता, म्हजो आत्मा देवा थंय संतोश पावता. नाजाल्यार आमी सिटी मॉलांत, एम्पायर मॉलांत, बिचांत संतोश पावतले. आतां येतार न्ही पार्कांत, कदरी पार्कांत, थंय हांगा संतोश पावंक येता आसले हांव. बट वी आर रिजॉयसिंग इन आवर लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. सो आमी बार अँड रेस्टॉरंट नाही, देवाची कुशी थंय नाही. वी हॅव टू बी द ग्लोरी ऑफ गॉड. आमचे थंय देवाची महिमा प्रगट जायचे. आनी देखून आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, ताचे उपकार केदींच विसर नाका. आमचे थंय फॉरगेटफुल आसा, मेमरी उणें जावन आयल्या. आज जेजू ती परतून रेस्टोर करता. मस्त जाणांक मेमरी पावर, कॉन्सन्ट्रेशन परतून दितलो ताची स्तुती करतना. ताचे उपकार केदींच विसर नाका. सगळे तुझे अपराध तो बक्षिता. बक्षिला गिनांगी म्हण मरता पर्यंत आमी कर गाता. गिल्ट फिलिंग्स आसात आमचे थंय. आमचे ते गुन्यांवकारी अंतस्करण आसा. हांवें तें केल्लें, हें केल्लें, तरणाटपणार, ल्हानपणार, काजारी जिणयेन गुन्यांवकारी अंतस्करण आसा. पूण सगळे तुझे अपराध तो बक्षिता. कित्याक कुर्सायल्ल्या आपल्या कुडींत म्हणटा सांग पेद्रू ताच्या पहिल्या पत्रांत 2 अध्याय 24 ताच्या कुर्सायल्ल्या कुडींत, इन हिज क्रुसिफाईड बॉडी, आमची फतकां, आमचे अपराध, आमचे गुन्यांव देवान ताचेर घाले. निमाण्या शुक्रारा हे पहिले वाचप इजायेच्या ग्रंथांतल्या आमी आयकतले. ह्या वर्सा बरें आयकुया. ताच्या कुर्सायल्ल्या कुडींत म्हज्या आनी तुज्या हर एक फतका खातीर देवाच्या पुतान एटोनमेंट केलें, फारीकपण दिलें आनी म्हणालो, बापा तांकां बक्षी. हर एक तुझे अपराध बक्षतात कुमसाराच्या सक्रामेंतान. तुझे सर्व पिडा गुण करता. आज गुण जातल्यो. वक्तांक नाटवांतल्यो पिडा समकोळ जावचे, पांया पंदा किळे जावचे, माथ्याचे, कॅसटचे, कितल्या वकात केल्यार गुण जायना. कसले सकट पिडा आसात. आंगार गामे येवचे, आनी कितें पिडा, इन्फेक्शन्स, आनी कसल्यो पिडा आसात ह्या दिसांनी. पिडा सडल्यात सडत वेता. पूण आमी ताची स्तुती केल्ल्या वेळार आमकां कळीत नासतना देवाचे बसवणे सांगता, सर्व तुज्यो पिडा तुज्यो मात न्हय, तुज्या कुटुंबादारांच्यो, जानवरांच्यो, उदकाच्यो, माडामाडयांच्यो, आनी तुज्या सगळेच्यो, तुज्या कामा कडेन. आमकां बिझनेसांत कोणी वायट करतात, वकात घालतात, पितीसपणां करतात, आमकां बे आसा. थक नाही की कितें कॉम्पिटिशन आसा म्हणून. पळया, सो तुज्यो पिडा गुण करता, तुजो जीव फंडांतलो निवारता, तुज्या माथ्यार मोगासो आनी काकुळटीचो मुकुट घालता, तुजी जीण भर आपल्या देण्यांनी तो तुका दोशी करता, तुजें तरणाटपण नवसरता. कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ
आणि कृपाळ सोसणीक आणि मोगान भरलेलो. त्या देखून भाऊ बहिणीनो त्या देवाक आमी अर्गां दिवया आनी एक गीत गावन दीस उदेला सोडवण दीस उदेला. जेजू जल्माल्या वेळार पडव्यांनी म्हळे आयच्या दिसा तुमकां एक सोडवणदार जल्माला. आयच्या दिसा टुडे जेजून जाकेवाच्या घरा गेल्या वेळा म्हळे आयच्या दिसा टुडे सल्वासांव ह्या कुटुंबाक आयले. कुर्सारूम कळलो आसतना त्या बऱ्या स्वराक म्हळे टुडे यू विल बी विथ मी इन पॅराडायस. तसो अनुभव आज टुडे आमकां बघूंक देव दितलो कित्याक तो आमच्या मदें आसा. प्रेज द लॉर्ड. देखून दीस उदेला हें गीत आमी गावया भाव भयणीनो. तळयो पेटया. पुट युअर हँड्स टुगेदर. चोर तुज्यो पिडा तो गुण करता ताची स्तुती करतना तुझे तरणाटपण तो नमसरतलो. कितें तुवें होगडायलें पदका वरवीं देवसराच्या मसरा वरवीं ते परत तो झोंड दितलो. कितें आमचे रोग आमच्यो पिडा शिडा ताणें ववयल्यो. मातेव 8 अध्याय 17वी ओळ. मॅथ्यू 8:17. दीस उदेला सोडवण दिवचो दीस उदेला. एवरीबॉडी सिंग. जेजू आयला सोडवण द जेजू आयला. दीस उदेला सोडवण दिवचो दीस उदेला. संतोष पावया. जेजू आयला सोडवण द जेजू आयला. Hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Gidavya, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Gidavya, amen, hallelujah. उजवाडायला संसाराचो उजवाडायला. जेजू आयला सर्वंत जेजू आयला. सर्वां उजवाडायला संसाराचो उजवाडायला. जेजू आयला सर्वंत जेजू आयला. Hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Gidavya, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Gidavya, amen, hallelujah. Mogaila, Sergiso Mogaila. Jesu aila, Sorvanda Jesu aila. Sarva. Mogaila, Sergiso Mogaila. Jesu aila, Sorvanda Jesu aila. Hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Geet gavya, amen, hallelujah. Sarva vadल्या. Hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah.
वंदन जेजू वंदन जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू होगळाप जेजू होगळाप जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू वंदन जेजू वंदन जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू होगळाप जेजू होगळाप जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हात बांधून राहा ना. हात हालेलुया उभारूया. आमेन Put हालेलुया your hands and lift your hands and worship God. सगळा हात बांध. हालेलुया आमेन हालेलुया हात उभारूया. हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया गीत गाऊया आम्ही हालेलुया स्तुति जेजू स्तुति जेजू स्तुति तुका सोम्या जेजू महिमा जेजू महिमा जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू स्तुति जेजू स्तुति जेजू स्तुति तुका सोम्या जेजू महिमा जेजू महिमा जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया गीत गाऊया आम्ही हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया गीत गाऊया आम्ही हालेलुया गीत गाऊया आम्ही हालेलुया गीत गाऊया आम्ही हालेलुया Praise the Lord. Praise the Lord. गट्ट ताळयो पेटी आमच्या सोम्या. जोरान ताळयो पेटया. Praise you Lord. Thank you Lord. Hallelujah. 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 बश्या बाबेना सर्व बश्या. Praise the Lord. Praise the Lord. मगचनो देवाक स्तुती होगळा अर्गा पाठोवंक आमकां आदार दिलेले जावन आसात भाव डॉल्फी लोबो कोऑर्डिनेटर मंगळूर DCCच्या करिझमॅटीक सर्वीस एकतरांचो आनी तशेंच सांगात दिल्ल्या गावपी गावपिण्यांचो म्युझिशनांचो आमी काळजांत थावन उपकार बावडटा. मगचनो देवाच्या उतराचेर पयल्या दिसा थावन आज पर्यंत जायती शिकोण आमी आयकोन आसाव आनी आयच्या दिसा जराल विशयी प्रवादपण आनी समुदाय आनी आतां ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक आमी तयार करते आसाव. आज विशेष तरान ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमच्या सर्व कुटुंबां खातीर आमी मागतेल्या आनी तशेंच संवसारार शांती देव रुपीत करच्या खातीर आमची मागणी आमी भेटोवया. ह्या मिसाचे प्रधान याजक जावन आसात अदीक मानादीक दोतोर पीटर पाऊल सल्डाना मंगळूर DCCचे गवळी बाप. ह्या मिसाची 13वा ह्या परी आसात. देवाकरगां जावन डिसोजा कुटुंब देवाकरगां जावन डॅरन आनी रिशल अल्बुकर्क देवादीन जेम्स पिंटो अजत्म्याक नॉर्बर्ट डिसोजा आनी कुटुंब देवादीन लुसी रेबेल्लो इजत्म्याक डेन्झल रॉड्रिगस आनी कुटुंब तशेंच आमच्याय सर्व गरजा इराद्यां खातीर ह्या मिसा वेळार विशेष तरान आमी मागया. हेच्या देवसुते वेळार जेजू आपली महिमा रुपांतरा मुखांतर
परगडता. देवाचे उतर आयकल्ले आमी आमचे जिवीत ते देवाच्या उतराच्या बळान आनी सक्तीन परजळाशे आमची कुटुंबां नवी जावंच्याक ह्या मिसा वेळार आमी मागया. तर मोगाचनो आमी सर्व उबे रावया आनी प्रवेश गितां गावन आमी ह्या मिसाक आमकां आमी आयतींग करया. समोर सर्व आम्ही एकटाय झाल्या भक्ती आणि माना उतरले ऐकून आमकां समर्पून पवित्र बलिदाना या नव्याच एकाच काळात उल्हासून घडला परम संस्कार आकांक्षी मोडकून जाऊया मी तयार दैवी संगीत जेवणा या काव्याच एकाच काळात उल्हासून देवा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोवे आसू मगाळ भाव भयणीनो करेजमाचो दुसरो आयतार जेजूच्या रुपांतर असो पूण ह्या दिसांनी मध्यप्राच्य गांवांनी कितें घडटा लोक कितलो कंगाल जाला ताचेर एक दिश्ट घालया ज्या कुटुंबाची खंडीत जावन वळवळटात आनी तांचोय लोक दराळ रितीन मरते आसा. बेगीन झुजो केर जावं की ह्या मिसाच्या वेळार मागया. नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमचीं पातकां वळखून घेवया आनी सोम्यलागचें बोगसाणें मागया.
हांव पातकी सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थया. महिमेवान देवा, तुजो मोगाचो पूत जेजू, तुजो सासणीक शब्द मनीस जावन न्हय आपल्या उतरांनी पूण सगळ्या आपल्या करण्यांनी भोवकन आपल्या कश्टा मरणांत आनी पुनर्जिवानपणान तुज्या गणित मोगाचो गूट ताणें उगडापो केलो. हें सत आमच्या मतीन कणसोंक ताचें कश्ट मरण सोंसच्या आदीं तुवें ताका रुपांतर केलोय आनी ताका आयकोंक आमकां फरमायलें. तर हें तुजें सासणीक मोगाचें उतर घेवंक आमची मनां आनी काळजां इतलीं कर आनी ह्या प्राजता काळार आमचे पातकी सैम दामावंक आनी जेजू बराबर कश्ट मरण सोंसून आमच्या रुपांतराक अत्रेगान रावोवंक आमकां कृपा दी. त्यास आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें, तुज्या देशांतलो, तुज्या दायजा गोत्रांतलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलों त्या देशाक वच. हांव तुजे थावन एक व्हड पर्जा उपजायतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलों आनी तुजें नांव वर्तें करतलों आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलों. तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवूय शिराप घालतलों. संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उदेशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. सर्वेश्वराच्या उतराक पाळो दिवन अब्राम भायर सरलो. देवाचें उतार. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा,
तशी आमचेर देवो तुजी दया सर्वेस्पराचे उतर करेंस करे सगळी ताची कर्तवा विश्वासीपणाची न्याय नीतीसो सर्वेस्पर मोग करता ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगळो भरला जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयभक्त आसलेल्यांचेर आपल्या विश्वासी मोगाचेर भरवसतल्यांचेर जतनेन नदर घालता तोच तांकां मरणांतली निवारता दुकाळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया सांबाळून तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप भोवमोगाच्या इश्टा देवाच्या सत्तेचेर पातयेवन सुवार्ता परगट करच्या कश्टा वावंटींत म्हजे सवे भागीदार जा देवान आमची सडवणूक केली आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणें दिलें आमच्या करण्याक लागून न्हय बागार आपणे केल्ल्या मांडावळे खातीर ही कृपा वेळा काळा पुर्वीच क्रिस्ता जेजू मरिपात ताणें आमकां दिल्ली आनी आतां आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांत्र ती उगडापी जाली ताणें मरणाची पदवी नाश केली आनी स्थापीत केल्ले जिवीत आनी आमरपण सुवार्ते मरिपात उजवाडा हाडले देवाचे उतार हे बापा सोताळो आयकून आयलो हो म्हज्या मोगा सोपूत ताचे तुमी आयका वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता
आपल्या कष्ट मरणाची खबर सांगून सुमार 6 दिसां उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी ताच्या बाबा जुआंक आपणा सांगाता घेवन एक उबार दोंगराक वरें विगट सुवातेर आपोवन व्हरून गेलो. ते तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. तांची मुखामळ सुर्या बरी परजळ्ळे आनी ताचे वस्तर उजवाडा बरी धोवें जालें. आनी आबळे मोइजे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तोवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोमिया, आमी हांगाच आसचें कितलें बरें. तुका खुशी जाल्यार हांव हांगा 3 तांबू मारतां, एक तुका, एक मोइजेक आनी एक एलियाक. अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान तांचेर दांबान घालें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो. हो म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवला, ताका तुमी आयका. ताळो आयकून शीस इतले भियेले की ते धरणीर ओमतेच शेवटले. तवळ जेजू तांचे सशी येवन तांकां आपोवन म्हणालो, उठा, भिये नाकात. तांणी आपले दोळे उबारून पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देंवून येतना जेजून तांकां ताकीद दिली, मनशा पुताक मेल्ल्यांतलो उठयसर तुमी पळयल्लें कोणाकच सांगिनाकात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देवाचो अनुभव करूंक जायते जण आत्रेगून आसात. गॉड एक्सपिरियन्स. आदिमागा आमचे भारताचे ऋषिमुनी हिमालयाच्या उंच जाग्यांनी वचून एकलेस ध्यान करतले, मेडिटेशन करतले, नियाळ करतले आनी थोड्यांक अशेंच पयस रानांनी ह्या खंय रुखामळांत मागणें करतना वा नियाळ करतना ज्ञानोदय जाल्ले दाखले आसात. बुद्धाचें नांव आमी केदाळ आयकात. हांव बुद्धानी जिणी बदलिली त्या ज्ञानोदया उपरांत. हेर साबार व्हड व्हड आध्यात्मीक साधन केल्ले मनीस आसात भारतांत. ती आसले, आतां आसात की ना कळीत ना, आमचे आसले वता आमचे मदें आसाचे. आमच्या पवीस सभेंत थोडे धाराळ मनीस आसात असले आध्यात्मीक साधन केले देवाचो अनुभव जावच्याक. सांत बेनेडिक्ट तरणाटो आसतना व्हडा उमेदीन रोमाक गेल्लो. कांय इल्लें शिकयांक तांचो भावार्थ पळयात. तो भावार्थ पळोवन तो सडीत शिकोवंक रोमाक गेल्लो. पूण थंय दीस वेताना एका तराची वांकडी रीत ताका दिसली मनशा जिविताची. आनी तें सगळें सोडलें आनी फाटीं आयलो. फाटीं येवन सुबियाको म्हणलें एका दोंगराक सोडलो. एक माठें मेळ्ळें, थंय उदकाची झर आसली. त्या उदकाच्या झरी सरशीं बसून मुखार एक कुरीस दोन त्या कुर्साक पळोवनूच ध्यान करूंक लागलो. सुमार 3 वर्सां कोण एकलो मठवासी लागशिल्ल्यान थंय जियेतलो. त्या माट्याच्या वयर एक ल्हान बुराक काडून त्या बुराकांतल्यान ताका इल्लें उंडो सकयल दितालो आनी तेंतलें उदक वाळच्या उदकांतले झरींतलें उदक पिवन हो उंडो खावन 3 वर्सां ध्यान करून ताचे उपरांत ताणें बेनेडिक्टायन मेळ घडलो. आतां युरोपांत आनी सगळ्या भारतांत बेनेडिक्टायन मेळ आसा जाल्यार ह्या एका मनशाच्या मागण्याच्या साधनाद्वारी आनी तशेंच जेजू क्रिस्तान ताका दिल्ल्या विशेश कुरपेद्वारी. ताचे आतां दुसरे रिती आसात बेनेडिक्टायन मेळाचे. धार्मीक भयणी आसात, याजक आसात, मठवासी आसात. आमचे मदेंय खंडीत जावन थोड्यांकपणी देवाचो अनुभव जाला, देवाच्या कृपेचो अनुभव जाला. जेजूक जाल्लो आमी आज आयकलो. पेद्रूक जाकोबाक जुआंव जाल्लो आमी आयकलो. अब्रामाक देवाचो अनुभव जाल्लो पयल्या वाचपांत आयकलो. अब्रामाक देवान म्हळें तुजो गांव सोड, तुज्या बापायचें घर सोड, तुज्या दायजा गोत्रांक सोड, हांवें दाखयल्ल्या गांवाक वच.
चक्कड सोड आनी वच. आनी उपरांत ताका तो भासवण्यो करता, तुजी संतत दर्यावेळेच्या रेवे बरी, मळबाच्या नेकेत्रां बरी हांव करतलो म्हणून. अब्राम पत्तेता आनी वेता. देवान सांगलां न्ही म्हणून. देवाचोच ताळो म्हणून ताका तें समजलें, देवाचो ताळो. तसलेच अनुभव आमचे मदें आसात. मदर तेरेजा की जाल्लो दार्जिलिंग वेताना, रैलार येताना. जेजूचोच ताळो तो, दुसरो कोणायचो न्ही. म्हाका कळीत आसा, स्पश्ट कळीत आसा, जेजूचोच ताळो म्हणून तिणें स्पश्ट सांगलें. ताणेंच म्हाका सांगलें, तूं म्हजो उजवाड जा, म्हजी तान बागय. जेजूची तान मनशांच्या मोगाची, जेजूची तान प्रत्येक जण आत्म्यांक पाटी हाडची, ती तान बागोवंक आनी मोग पुर्तेपणान दिवंक जेजूक तान लागली. कुर्सार आसतना मदर तेरेजाक हो ताळो आयकल्लो. आस्ता बोरगुड्यार आनी एक थाळो पवित्र पुस्तकां हांवें आयकता, हांव बापाचो ताळो. बाप म्हणटा, हो म्हज्या मोगाचो पूत, म्हाका चड मानवल्लो, ताचें तुमी आयका. पवित्र स्नाना वेळारीच जेजूक विशान उद्देशून बापान म्हणलें, हो म्हज्या मोगाचो पूत म्हणून. तरी ताचें तुमी आयका म्हणून आतांचो सांगते आसा. जेजू जेरुजलेमाक वयच्या वाटेर आसा आनी थोड्याच दिसांनी मरण पावची स्थिती खंडीत जावन लागीं आसा, तो जाणा. आनी ह्या ताबोर गुड्याचें दर्शन तुमी भोवशा इस्रायलाक गेल्यात जाल्यार तुमी कळीत आसा. उबार दोंगर, वयर उबार दोंगरार वयर व्हड एक इगर्ज बांदल्या ताच्या उडासाक. आनी पांयांनी सोलोन वचूंक कश्ट तसली एक दोंगर. पूण येता लोक मारो केला. आनी असल्या उबार दोंगरार वचून एक सुरोसो जेजू मागणें करतना हेरांकी व्हरून येतात. पेद्रू, जाकोब, जुवांक. सबार पोवटी तो एकलोच मागतलो, पूण हे पोवटी हेरांक व्हरून गेला, ताच्या लागशिल्ल्या इश्टांक, ताच्या शिसांक. तांकां तो अनुभव दिवच्याक. कित्याक म्हळ्यार हो अनुभव तांकां जाल्लो मुखारी उपकारा पडटलो. जेन्ना जेजू कश्ट मरण सोंसतलो, ताका निकेपिताले, ताणें केल्ले सक्कड मार उडासा येता आसतना आनी ताचें रुपांतर असो अनुभव मतीक येता आसतना पुनर्जिवानपणाचो उगडास तांकां खंडीत येतलो म्हणून सुमी जाणा आसलो. देखून मनशा पोतू मरोन पुनर्जिवन जायसर हें कोणायकी सांगनाकात तुमी देखल्लें म्हणून. कित्याक म्हळ्यार जें कितें घडोवंक आसा तें निरंतरी सस्नाच्या सस्नाचो परजळ असो तो जिनस येवंक आसा. आनी त्या पासत आतां कितें तुवें पळयलां गुपीत वता. उपरांत पेद्रू सांगता ताच्या पयल्या पत्रांत, आमी ऊंच दोंगरार आसतना आमी तसो ताळो आयकल्लो, आमी तें दर्शन पळयल्लें, तो उडास करता आनी पत्रार बरयता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, रुपांतर जावचें केदळा जाता हांव, खोशें जाता हांव. होरेब दोंगराक एलिया, आहाब आनी जेजेबल राणयेतावन सुकोवन दवरलो. एका मंद वाऱ्यांत देव उलयल्लो आनी ताणें ताचें मुखामळ दांपलें. मोइजेन सिनाय पर्वताचेर देवाचो अनुभव केल्लो. 40 दीस 40 राती मागणें करन, उपास करन आनी देवाचे उपादेश ताच्या 2 पळयांचेर कांतोवन देवान ताच्या बोटान ते कांतोवन ताका दिल्ले. देवाचो अनुभव जेन्ना आमी देवाची आज्ञा कितें म्हूण सोदता, देवाची खुशी कितें, ताचे उपादेश कितें म्हूण सोदता, तेन्ना आमकां तसो अनुभव जाता. देवाचो अनुभव अब्रामाक जाल्लो भावार्थान पातयेल्ल्या वेळार हें देवानच सांगलें. ताणेंच हें, दुसरें कोणेंच न्ही म्हणून स्पश्ट कोण पातयेता गी ताका अनुभव जाता, देवाचो अनुभव जाता. आनी देवाचो अनुभव जाता सादारण पेद्रू, जाकोब आनी जुवांव ध्यान परवशांत आसले. जेजू थंय कितें घडलां गी तें पळोवन सगळेच विस्मेत पावले. मार्कोच्या वांजेलांत म्हणटा ते भियेल्ले म्हणून, पूण मातयवाच्या वांजेलांत ते भियेल्ले म्हणून चड ओत्तू दिवन सांगना. ताच्या बदलाक मातेव सांगता पेद्रूक थंयतान वचूंक नाका आसलें. आमी हांगा 3 तंबू मारया, एक तुका, एक मैजेक आनी एक एलियाक. ताणें वळख धरली मैजेची आनी एलियाची. एलिया येतलो म्हणून मालाकी प्रवाद्यान सांगून दिल्लें आनी आतां मालाकी प्रवाद्यान सांगलें खंडीत जालां, सोडवून दर आसा. मालाकी हांगासर दिश्टीक पडला. मालाकीन सांगलो एलिया दिश्टीक पडला, हांगासर रावचें बरें म्हणून.
मोइजेनी सांगलें म्हजे तसलो एकलो प्रवादी उठतलो ताचें तुमी आयका जायी, आयकनात जाल्यार शिक्षा लायतलो, ताचें तुमी आयका जायी. आनी आज ताळोय देवाचो आयकता, ताचें तुमी आयका जायी. द्वितीनियम पुस्तकांत आसलीं उतरां भोवशा पेद्रूक उडासाक आयलीं आनी मालाकी प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलीं उतरां ताच्या मतीक आयलीं. सम्या हांगास आसचें बरें, जें कितें देवान बसयल्लें आसा तें हांगास आतां आमकां दिसता, हांगा रावया. पूण जेजू मात ताच्या कुसाळाक आपोवन आमी या फाटीं या. लोक खंय कश्टता गे थंय या, लोक खंय वळवळटा गे थंय या, आमच्या सालत्या जिवना फाटीं या. आमी खाली केवल गुड्या सुवातेर वयर रावल्यार पावना. आमी मनशाच्या कश्टांच्या कंदकाक दुखाच्या कोंडाकी देवा जायी आनी तवळ मात्र आमकां देवाचो अनुभव जाता. नवार्थीक बरयणार कार्ल रानर ताच्या एका आर्टिकलांत, एका लेखनांत द एक्सपिरियन्स ऑफ ग्रेस, कुरपेचो अनुभव म्हणून, केदळाचा कुरपेचो अनुभव. तो म्हणटा एका मनशा बोगसून चंच नजो म्हणून तुका बोगता, ताका बोगसूंकूच नजो, ताणें अलें कर्म केलां की अलीं कृत्यां केलां, इतलें म्हाका दुखयलां, हांव मेल्यार ताका बोगसिना असलो तुका भितर तावन एक ताचे विरोधपण येता जाल्यारय तूं जर तर म्हणटाय देवाच्या कुरपेच्या बळान हांव बोगसितां, हांव राजी जाता, हांव ताका लागीं घेतां, ताचो इश्ट जाता, ताका देवा सरशीन हाडटा म्हूण तूं म्हणटाय जाल्यार आनी तुका तें भोगता जाल्यार भितर तुवें देवाच्या कुरपेचो अनुभव केलाय. हेराक बोगसाणें दिता आसतना तुका देवाचो अनुभव जाता. तुवेंच खरेंच अंतस्करणान दूख धरून पदकाचें बोगसाणें मागल्ल्या वेळार सुटावें कुमसार जावन आसलें आसा तशें लिपय नासतना, कांयच ताका शारो कुडशी नासतना, ताका तशें अशें म्हणून ताका अर्थ वा इंटरप्रिटेशन दिनासतना आसलें आसा तशें सुटावें उक्तें सांगल्ल्या वेळार आनी ह्या जागान तुजीं पदकां तुका बोगसलीं समाधानान वस म्हणटना तुका देवाचो अनुभव जाता. आमकां खंडीत जाणा, खंडीत पात येता, म्हाका जाला मोगाच्यान, तुमकां कांय जाला. सुटावें कुमसार जाल्ल्या वेळार तुज्या माथ्या वयलें व्हड एक वजें काण कोणेंगी सकयल दवरलें बरें. एका दादल्या मनशान म्हाका सांगलें, म्हणजे वळखीचो तो, ताचे जिणेन मस्त कश्ट आसले, कलिपुराई दोस आसली, कितें सक्कट जातालें कुटुंबांत अनाहुतां. एक दीस ताणें म्हाका रावोन सांगलें एक रेतीर जाल्या उपरांत ताच्या जिविताचो अनुभव वाटेर मार्गा देगेर. हांव इल्लें सांगता आयक, तूं सेमिनारीन शिकयताय ह्या भुरग्यांक सांग कुमसाराचें बोळ कितलें म्हूण सांग म्हणून. अन्य देवाची नांवांक बोबाडटालो खाण, रुकार सोडून वयर तावन सकला उडतालो, थंय लागीं दवरले बांक पत्तर आसल्या कारणान वयर चडटलो, विद्रूप तरान न्हेसचें आसलें, सीदा मनशा बरी नातलो. पूण एक दीस हांव पळयता सगळो धवोस न्हेसला, धवेंस पॅण्ट, धवेंस शर्ट, नितळ बरें करून केस कातरल्यात, बरें करून खाड काडलां, एकदम क्लीन मनीस. अरे हो कसो असो बदल्लो, हांवें कांय विचारूं ना, कसो आसाय म्हूण विचारल्या वेळार ताणें सांगलें, फादर म्हाका इल्लें सांगूंक जाय, कुमसारांत कितें जाता तें सांगूंक जाय. हांव कसो आसलो तुमी पळयलां. हांगा शेजारच्या इगर्जेंत एक रेतीर आसली, कोणें म्हाका सांगलें तूं वच तूं बरो जाताय, रेतीरे वच तूं बरो जाताय, देवाचें उतर आयक तूं बरो जाताय, कुमसार जा तूं बरो जाताय म्हणून म्हाका सांगल्या वेळार हांव गेलो. आनी हांवें म्हजीं पदकां पुरा सांगलीं, कांय लिपोवन धर नासतना, कितें सक्कड उडास आसा सक्कड सांगली. सांगून जावन ह्या जाकान जेन्ना हात उबारन म्हाका आपसुलूस हांव दिलें, तवळ कोणेंगी म्हज्या माथ्या तावन पांयां पर्यंत मोगान मोगान पोशेल्ल्या बरें जालें. कोणगी म्हाका आपडटा, कोणगी म्हाका पुसता, पोशेता. हो अनुभव पळोवन हांव परतून गेलो, दुसऱ्या दिसा परतून कुमसार जायचे, म्हाका परतून जायचे तो अनुभव म्हणून. पूण दुसऱ्या दिसा कुमसार जावं विशय कांय नातले, पदकां पुरो सांगल्या दादल्या आसा, हीं पदकांनी हांवें विसर पडली, चड पदकां सांगता म्हणून हांवें सक्कड सांगल्यान तरी पूण ह्या जाकार म्हाका आपसुलूस हांव दिलें. पूण कालचे तसलो अनुभव, ह्या आदल्या दिसा तसलो अनुभव म्हाका जावना, तरी म्हज्या मतींत समाधान आसा. मनीस आसा आजुनी आसा. मोगाच्या भावानो भयणीनो, मागणें करतना, ध्यान करतना, बेनेडिक्टा बरी कुर्साक पळोवन बसतना
जेजूचे कश्ट आनी तुजे कश्ट मेळोवन पळयता आसतना, तुज्या कुटुंबादारांचे कश्ट त्या जेजूच्या कश्टांतच घालून पळयता आसतना तुका खंडीत अनुभव जाता. बोगसूंक मन ना तरी देवाच्या कृपेन हांव बक्षितां. व्हड ताणें अन्याय केला तरी बक्षिता म्हण बक्षिताना देवाचो अनुभव जाता. तुवेंच पातकांचें बोगसाणें मागिल्ल्या वेळार तुका देवाचो अनुभव जाता. मागणें, प्राजीत, बोगसाणें, सूख वळखुची, जिविताचें कन्वर्टर जावचें, ह्यो रुपांतराच्यो वाटो आनी जायत्यो आसात. आमी सोदूंक गेल्यार जायत्यो आसात. तरी खंडीत जावन आयच्या ह्या दिसाक हो रुपांतर आमचे थंय जावं दी. आमकां पळयल्लें आमच्या तोंडार एका तराचो परजळ पळोवन दीत, आमच्या दोळ्यांनी उजवाड पळोवन दीत. सोमयाचें तोंड मुखामळ सुर्या बरी परजळ्ळें, आमचें मुखामळ मनशा मुखार परजळून दी. आमी आपोस्तालांचें सत म्हणटा म्हणया. सत म्हणटा देवाक सर्पदोदरा बापा तो मेलो अंतकानी गेलो, तो मेल्ल्या मध्ये देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो. सर्गा सोडलो, सर्पदोदार देव बापाच्या उज्या बसला. थंय तो जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूं येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवन पावन कृष्णाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी आतां सोम्या मुखार दवरया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेंत स्वार्था परगट करच्या पवित्र समर्पण केल्ल्या पाप साहेब गवळी बापांक आनी हेर धर्मीक आनी मुखेल्यांक आत्मीक रुपांतराच्या परजळांत भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. देशाच्या प्रगती खातीर वावुरच्या मुखेल्यांनी सांता नितीन प्रामाणीकपणी लोकांची सेवा करूंक तुज्या बेसावांनी बर म्हूण मागता. पवित्र स्थाना वरवीं आमकां तुवें तुज्या सदैवीक परजळांत भागीदार केलाय. हो परजळ उलो जायना जावच्याक आमचो बोवार्थ आनी बरवसो सदांच जिवो दवर म्हूण मागता. आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्तांक आनी प्रायवंतांक केदीस पयस दवरी नाका. तांचो मोग करूंक आनी ताच्या दैवीक अनुभव थावन प्रेरण जोडूंक तूं आमकां शिकय म्हूण मागता. आमच्या युवजरांनी देवाच्या उतराक पाळो दिवन प्राचिताचो महत्व समजून जिणेंत निराशी जायनशें तुज्या उतराच्या हजरेंत सदांच जियोंक तांकां बरें मोन दी म्हूण मागता. बायबल महासंमेलनाक दान दिल्ल्या सर्व दानींक आनी वावुरल्या समेस्तांक तुज्या उतराच्या बळान तांच्या उदारपणाक फावो तो प्रतिफळ लाभय. तांच्या कुटुंबाचेर आनी उद्यमाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. येवकरिस्ताच्या मेजा बावारी हजार जालेल्या आमी समेस्तांनी तुज्या पुता जेजूचे शिकवणे प्रमाणे जियोवन आमची जिणी बदलून दैवीक रुपांतरपणाचो अनुभव जोडून हेरांक तो वांटूंक फावो कर म्हूण मागता. सर्गीच्या आमच्या मोगाळा बापा, घाल दिश्ट आमचेर आनी सगळ्या संवसाराचेर प्रत्येक जावन गल्फ राष्ट्रांनी कितें घडता
तें तूं पळयत तसाय लोक बियान ताटलेवन गेला. जायतीं मनशां प्रत्येक जावन इस्कोलाचीं भुरगीं मरण पावल्यान, कुटुंबां बेसां जाल्यान. आमचेर दिश्ट घाल, मनशाच्या स्वार्थाक फावो तें वकात दी, मनशाच्या गर्वाक हांकाराक खरें वकात तूं सुलाभे. आमी बेगीनच कलतेपणान जियोंक, एकामेका मायपासान जियोंक आमकां शिकय आनी शांती समाधान ह्या संवसारान राज करूंक फावो कर. आमची ही मागणी आमच्या काळजांचेर सगळीं तुका समर्पीत हांव. तूं जो जे राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुझे समोर बापा तुझ्या पायां तळा ओपून दिवच्या आमकां तुका या बलिदाना घे बापा घे उनो घे माय घे आमचो वाव काळीचा भेटवली नाव क्रिस्ता मासारतान बदल म्हण परता घे बापा घे उनो घे माय घे आमचो वाव काळीचा भेटवून दिता क्रिस्ता मासारतान बदल म्हण परता. आमची सरस्त काय पिडा शिरा ती दुखली काय हे कष्ट तूं हर sacrifice बापा तुका समर्पिता घे बापा घे उनो घे माय घे आमचो वाव काळीचा भेटवून दिता क्रिस्ता मासारतान बदल म्हण परता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या तंत्र बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नेत्या पुरुषाच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेऊ. भोवदयाळ बापा, आमच्यो करण्यो पळोवंक न्हय पूण तुजे काकुळची सासणीक येवजण पाळून आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ता वरवीं आमच्या मोर्नाचो तुवें भस्म केलोय आनी आमकां अमरपण परगटलें. ताच्या मोर्ना आनी पुनर्जीवनपणाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या आपोवण्या प्रमाणे पवित्र जावंक आनी अमरपण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. कश्ट मरण महिमेवंत पुनर्जिविताची वाट अशें शास्त्रांत आनी प्रवादांच्या बरोवपांनी तुवें सांगून दवरलाय.
ह्या सताची आमकां खात्री दिवच्याक आपले मरण कसले जावचें असलें तें आदीं फुडें जेजून शिसांक कळोवन दिलें आनी पवित्र दोंगरार आपल्या महिमेचो परजळ तांच्या दोळ्या मुखार फांकयलो. देखून सर्गींच्या दळबरां सांगाती प्रितुमेर तमान आसतना तुजी किर्ती आमी परगटाव आनी तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव. दरबारांचो सर्वेस्वर तूं, सर्वांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदें ती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयता साई. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगा जावच्या तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते रातीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीं जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पथकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारो उरतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सोगुटू परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंतभरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पस्ताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवय एक कूड आनी एकत मोव आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवंत ओंकार मरयेच्या, तिचो पती भगेवंत जुजेच्या, तुज्या भगेवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या बागेवंत बापाच्या आनी पीटर पॉल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्यां आनी मोणयाऱ्यां बराबर
तुज्या पुतान तुका जोडून घेतिल्ले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुझे हुजेर तू एकठांय केल्ल्या या तुझ्या कुटुंबाची मागणी देन ऐकून घे. कन्वडे बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दया करून तुझे ते एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावां भयणींक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मायपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्याक जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कारणे पडोवंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडलेले आमची कातूर कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडलेले आमची कातूर कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. म्हाका फवना तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. आतां पवित्र कुमगार सेवंचो वेळ. तुमकां खंयसर लागीं जाता थंयसर भक्तीपोणी पवित्र कुमगार सेवंचो म्हणया रे क्रिस्ताची कूड म्हणटा आसतना आमेन म्हणून व्हडल्यान भावार्थाची जाप दिवची. ಈಗ ಪರಮ ಕ್ರಿಸ್ತ ಪ್ರಸಾದ ಸೇವಿಸುವ ಸಮಯ. ಇದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಒಂದು ಸಂಸ್ಕಾರ ಆದುದರಿಂದ ಕೇವಲ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಇದನ್ನು ಸೇವಿಸುವುದು.
जिविताचो उजवाड संवसाराचो सोमी जेजू मोजो दैविकारान पोसो अद्वितान वागोवचो एक मातास्रो मोजो जेजू बोऱ्या बोऱ्या ही तुजी
कीर्त आमच्या भरवशाचे देणे ख्रिस्त रायाचे जेजू गोड्या बऱ्या दितो जीवित म्हाका जेजू ख्रिस्ता करया दयेन तूं पाव म्हाका जेजू गोड्या बऱ्या दितो जीवित म्हाका जेजू ख्रिस्ता करया दयेन तूं पाव म्हाका प्रार्थया. भोव दयाळ बापा, तूं आपयताय तांकां मोगान आपयताय आनी तूं बसयताय ते आमकां फावो नासलेलें तुजें सुमोगाचें देणें. तुज्या प्रितीवंत पुता सारकी कुडी आत्म्यान पवित्र आनी महिमेवंत जावंक तूं आमकां आपयताय आनी आमोलीक देणें तुमचो आमकां फावो करतले म्हूण बसयताय. तुज्या आपोवण्या प्रमाणे जियोंक आनी ह्या पवित्र काळार अदीक व्हडे उमेदीन प्रयत्न करूंक आनी अशें तुवें बसयलेलें दायज जोडूंक आमकां करपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां गवळी बांपू आमी सेवंक वेच्या उंड्यांचेर आशिर्वाद मागतले. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा, तूं आमकां आमचो दिसपडटो ग्रास दिताय. आमच्या आत्म्याचें काण तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमी सेवली. आमी दादोशी जाल्यां आमच्या पोटाच्या बुकेक म्हूण तयार करून दवरले ह्या उंड्याचेर तुजें आशिर्वाद घाल. आनी अशें कोणें तें आमचे खातीर तयार केलां, कोणें सक्कड ताका दान दिलां आनी कोण सक्कड हातूंत वांटो घेतात तांकां समेस्तांक तुज्या बेसांवांनी बर. तुजो जियेताय, राजवट चलयताय, ससनाच्या ससनाक. Sir
Mugal putra soe, amqua Maria siva divamka. Begin ko sa Jacobin, neram kam to the world, instantly, Bapache, and Iputache, and Povitrat Meche, Navi, Amen. Magachuno, Emisache, Povitr, Balidan, Amche Gatir, Betelia, Amche Guli Bamp, Adik Manadik, Dr. Peter Paul Saldana, Anso, Amikal Zantan, Upkar Baurtao, Yamisank, Gitangaunu, Amkamagonko, Adar Dila, कोरडेल फिरगजीचे क्वायर पंगड आणि देवस्तुती सोलोनवेल्या एपिस्कोपल सिटी वारोडो हाणी सोमेस्तांक आमी कळसंतावन देव बरें करूं म्हणटा. वडाथाळ्यांच्या आवाजान सोमेस्तांक आमी देव बरें करूं म्हणया. मोगाचनो आयच्या दिसाचो जराल विशयी प्रवाद पोन आणि क्रिस्ती समुदाय देव पंथावाना दिता आणि आपलो सांगात आमकां दिता. हो विशय हे देवाचे उतर नियाळ करूंक ते आमच्या जिवितांत पाळूंक आणि त्या प्रमाणे जिवीत बांदून हाडूंक या घडये पवित्र आत्म्याची सकत आम्ही मागून घेवया आणि आता स्तुती गायना मुखांतर सम्याक सर पदवेदारा देवा बापाक आम्ही अर्गा होगळाप पाठोवया. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हालेलुया. आमचे मोडून पडलेले जिवीत आमचे दुकान पडलेले जिवीत बरें करचें सगळें देवाच्या आत्म्यान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोइशेच्या जिवितांत आयिल्लो पवित्र आत्मो ताचें जिवीत नवें करता. आमी आज मागया त्याच पवित्र आत्म्यान भरच्या खातीर. तो पवित्र आत्मो आमकां आपल्या उज्यान भरून दी आनी परिशुद्ध करून दी. ಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಇಳಿದು ಬಾ ಆತ್ಮನೇ. ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಇಳಿದು ಬಾ ಆತ್ಮನೇ. ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿ ಇಳಿದು ಬಾ ಆತ್ಮನೇ. ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿ ನನ್ನ ಮುರಿದಾದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬಾ, ನನ್ನ ಬರಿದಾದ ಬದುಕಿಗೆ ಬಾ. ನನ್ನ ಮುರಿದಾದ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಬಾ, ನನ್ನ ಬರಿದಾದ ಬದುಕಿಗೆ ಬಾ. ಈ ಜೀವಕ್ಕೆ ನನ್ನ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಉಸಿರಾಗಿ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ. ಈ ಜೀವಕ್ಕೆ ನನ್ನ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಉಸಿರಾಗಿ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ. Hallelujah, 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 Hallelujah.
ಮೋಶೆಯ ನಡೆಸಿದ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ನಡೆಸಬಾ. ಮೋಶೆಯ ನಡೆಸಿದ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ನಡೆಸಬಾ. ದಾವೀದನ ರಾಜನಾಗಿ ಮಾಡಿದಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ದಾವೀದನ ರಾಜನಾಗಿ ಮಾಡಿದಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ಎಲಿಯನ ಎಲಿಶನ ಬಲಪಡಿಸಿದ ಆತ್ಮನೇ. ಎಲಿಯನ ಎಲಿಶನ ಬಲಪಡಿಸಿದ ಆತ್ಮನೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬು ಬಾ. ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬು ಬಾ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಮಿರವ್ಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಅಲಿಯಬೇಟು. ಸೌಲನ ಪೌಲನಾಗಿ ಮಾಡಿದಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಬಾ. ಪೌಲನಾಗಿ ಮಾಡಿದಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಬಾ. ಪೇತ್ರನ ಬಂಡೆಯಾಗಿ ಮಾಡಿದಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಬಾ. ಪೇತ್ರನ ಬಂಡೆಯಾಗಿ ಮಾಡಿದಾತ್ಮನೇ ನನ್ನನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಬಾ. ಬಂಧನ ಇಳಿಸಲು ಬಲವನ್ನು ಕೊಡುವಾತ್ಮನೇ. ಬಂಧನ ಬಿಡಿಸಲು ಬಲವನ್ನು ಕೊಡುವಾತ್ಮನೇ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬು ಬಾ. ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬು ಬಾ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಉನ್ನತ ಸ್ವರದಲ್ಲಿ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮನೇ ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಹಿಡಿದು ಬಾ ಆತ್ಮನೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. Hallelujah, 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 Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मिबोश्या क्रिस्ताचे उतर आमचे मध्ये वस्ती करता. मगाच्यान फाटल्या 4 दिसांनी देवाच्या उतराची परब, देवाच्या उतराचो वाळो हांगासर सोल्लो आनी ह्या देवाच्या उतरान देवाची हाजरी हाजो अनुभव आमकां जालो. देवाचे उगडापण आनी जेजूचे मनशापण आनी दुसऱ्या दिसा देवा करार जेजूचे संस्कार आनी तिसऱ्या दिसा उतराची दिशा मोरयेचे आदर्श. आनी आज मगाच्या भावानो आनी भयणीनो, भुरग्यांनो आनी युवा जाणांनो, आज आमी नियाळ करता प्रावाद्याच्या उतराची 17
आनी क्रिस्ती समुदाय आतां पयल्या उलोवपांत पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवाद्याच्या उतरान देवाची हजरी हाचे विशांत आमचे सोवे आपलोन मोग आनी देवाच्या उतराची जाणवाय वांटूंक फुडें येतात मनादेक बाब क्लिफर्ड फेर्नांडीस विगार कोर्डेल. वेलकम डियर फादर. सर्व ताळ्यांच्या आवाजान बापांक स्वागत करया. आम्ही उबे रावया. जेरेमिया प्रवाद्याचे आपोवणे. जेरेमिया प्रवाद्याच्या ग्रंथांत पयलो अध्याय वळ 4 तावन 14 पर्यंत आयकोवया. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले. आवयच्या कुशव्यांत तुका रसचे आदीं तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोचे आदीं हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हळें, हा सर्वेस्परा देवा, म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. जाचेशी हांव तुका धाडटां तांचेशी तुवें वचोंक जाय. जें हांव तुका फर्मायतां तें तुवें सांगूंक जाय. तांकां भियेवं नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजें सवय आसां. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें, पळय, म्हजीं उतरां हांव तुज्या तोंडांत घालतां. उमटूंक आनी मोडूंक, नास करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक, सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राजांचेर आज हांव तुका अधिकार दितां. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें आनी विचारूंक लागलें, जेरेमिया, तूं कितें पळयताय? हांवें जाप दिली, हांव एक बातमाचो रूख पळयतां. तेन्ना सर्वेस्परान म्हळें, तुवें सारकें पळयलें, कित्याक म्हजें उतर पूर्ण करचे खातीर हांव ताचो पारो करतां. दुसरे पोटीं सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें आनी विचारूंक लागलें, तूं कितें पळयताय? हांवें जाप दिली, हांव कतकतलेलें एक आयदान पळयतां. ताचो कांट उत्तरेतावन बागवून आसा. तेन्ना सर्वेस्परान म्हळें, हांव उत्तरेच्या राजाच्या सगळ्या कुळयांक आपयतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतार हें, देवाचे व्हड उपकार. आमी बसया. प्रवादपण. देव पंतावान दिता आनी सांगात दिता. प्रवाद्यांचो उजो देवाच्या उतराची कार्याळ करची सकत. प्रवाद्याच्या तोंडांत आसचें देवाचें उतर परिणामकारी, सुटसुडीत आनी कार्याळ. तें बांदता आनी मोडटा, शळमोडेपण आनी अणीत खंडन करता, लोकांक तयार करता. हो एक सादारण उजो भांगार नितळ केल्ल्या बरी. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवाच्या प्रवाद्यांनी आमकां कितें सांगलां तें नियाळ करच्या प्रास फुडें एक या दोन मोठ्ठीं ल्हानशीं घडयतां. जल्मातावून तो बॉर्न क्रिश्चन म्हणटात, तसलो एक पोरनो क्रिस्तांव आमच्या सादारण उतरांनी. ह्याच दिसा आरवेल्या दिसांनी जेजूक सोडवणदार म्हूण मानून घेतल्या लागीं ताचें संभाशण. हो पोरनो क्रिस्तांव त्या नव्यान जेजूक सोडवणदार म्हूण स्विकार केल्या लागीं हो सवालां विचारते आसा, आब्रामच्या आवय बापायची तुका वळख आसा गी? तो थंयतावन मेसोपोटेमियांतावन हांगा कानान घेवंक कितले किलोमिटर चल्लो तो? गलिलयाच्या सरोवराची गुंडाय, लांबाय, रुंदाय, कितलें उदक आसा तुका कळीत आसा गी? खंयच्या दिनसाची कास्ताची मासली आसा कळिता गी? हाची जाप म्हाका कळीत ना. जेजून कितलीं अजापां केल्यान कळितात गे तुका?
तेंय म्हाका कळीत ना. मागीर कितें कळीत आहा तुका? आनी तो वळू ताची एक कलत्यापणान जाप. हांव एक कोटो मनीस आसलो, हांव एक पक्का भेवडो जावन आसलो. घरा उपाद्र दितालो, लढाई करतालो, गांवच्या लोकांक उपाद्र दितालो. सांजेर हांव घरा येताना म्हजीं बायल भुरगीं कामतालीं, वो कित्याक एक मारान आयला म्हूण म्हणटालीं कोण ना. पूण ज्या दिसा म्हाका जेजूची वळख जाली, ताच्या उतरांची म्हाका वळख जाली आनी म्हाका आनी ताका एक संबंद जालो, त्या दिसांतावन म्हजे थंय एक बदलावण जाल्या. आतां हांव सांजेर वेळार घरा येतां. हांव घरा येताना म्हजीं बायल भुरगीं म्हाका राखून आसात. पयलीं आयदनाचो आवाज आयकतालो, आतां कांतारां किर्तनां म्हज्या घरांत म्हाका आयकतात. एका उतरान सांगचें जाल्यार मोगाच्यानो, वो मनीस त्या ताच्या थळाचेर ल्हान एक प्रवादी जाला. हें समजोवचें. एक धाकटो एक प्रवादी जाला. देवाच्या उतराच्या प्रेरणान वो मनीस बदल्ला. ताचे थंय एक उजो पेटला. आज म्हजे थंय आनी तुमचे थंय असलो उजो पेटोवन दी म्हणून सांगून आमी मागया. दुसरें एक ल्हानशें गडीत करेस्माच्या सकड हप्त्यांच्या नियाळाच्या एका बुकांत मेगन मॅकेन्ना ती अशें एक पिंत्रायता. ऑट्टोमन साम्राज्य म्हूण आमी आयकलां शिकता आसतना. तें साम्राज्य आसलें. त्या साम्राज्यान जाल्लें एक गडीत दोग तरणाटे ते ल्हानपणांतावन इश्ट ते. ते जायते तांचे आलोचन्यो आयडिया सांगाता खेळटाले. पूण वाडोवन येता आसतना एकलो शहराच्या कुशीन वेता, एकलो मरुभुमीच्या कुशीन भायर सरता. शहराक गेल्लो क्रमेन एक राय जाता. मरुभुमीच्या कुशीक गेल्लो तो ताचें ध्यान मागणें वर्सांव करन तो एक आत्मीक गुरू जावन बदलता. ह्या गुरू कडसून ह्या मनशा कडसून जायतो लोक येता, येवन ताचे लागीं सलाह विचारता, मागणें विचारता. हें प्रकरण सगळें आसात. आनी आतां हाचे पाटलावदार जाल्यात. ही खबर ताका आनी एकल्याक रायाक मेळटा. ताका हजारांनी पाटलावदार जाल्यात. कांय तो तुजे विरोध कांय उपराटलो जाल्यार तुजें राजस ओमतें घालूंक आसा. ह्या कांय लढाई म्हणी जाली जाल्यार शेजारी राया सांगाता मेळोवन तुजें राज ताचें करून घेवंक आसा. रायान पयलें पातयो ना तो. मागीर ताका तिके दुबावसो जालो आनी एक दीस तो ताका मेळोंक येता. मेळोंक येताना वय ताका मेळ्ळो. वय सारता, तुजो धनी कोण? तो म्हणटा वडा कलत्यापणान धरणीर दिंबयेर पडोवन, तुजो म्हजो धनी, तुजो म्हजो राय. जें कितें हांव शिकलां, जें कितें म्हजे लागीं आसा तुजें तान हांवें घेतलां. पूण हांवें आयकलां तुका हजारांनी पाटलावदार आसात म्हूण आयकलां. कितले जाण पाटलावदार तुका आसात? हो म्हणालो 1.5. आतां रायाक तितके राग आयलो. तो म्हणटाय पाटलावदार आसात वय, पूण 1.5 म्हणटाय तूं, काली गजाल तुजी. म्हाका कितें पिसो म्हूण चिंतलाय की तुवें? ताका कोड्यार घालून व्हरता, जैलान दवरता. राय परगट करता, फलाण्या दिसा हांव ताका तुमचे मुखार हाडटां. ताच्या पाटलावदारांनी सगळ्यांनी ये जय. त्या दिसा कितें करचें म्हणलें सांगता हांव म्हूण सांगून आनी टेंट घाल्लें आसा त्या कुशीन. आनी बऱ्यांतले बरें ताणें थोडे बोकरे थंय आण दवरल्यात, भितर टेंटांत बांदल्यात. ते कोणाकी गोत्तू ना. हाका मुखार हाडलो आनी त्या दिसा खंयच्या दिसा वो येता म्हणलें त्या दिसा हजारांनी खंय घोड्याचेर, कात्याचेर आनी गाडवांचेर कोल्या कोल्या वंटेचेर बसून लोक हाचे फाटलावदार आयल्यात. हजारांनी फाटीं दिसाना खंय तितलो लोक भरला थंयसर. आनी आतां राय म्हणालो हाचे फाटलावदार कोण? मुखार येजय. ताच्या 10 जाणांक म्हाका जाय ताचे फाटलावदार. तांणी तांचो जीव दिवंक जाय तो वळाका सोडटा. सुमार वेळ म्हणसर आवाज ना खंय. सुमार वेळा उपरांत एकलो दादलो मुखार आयलो. ताका आपूण व्हेलो, टेंटाच्या भितर व्हेलो आनी थंयसर बोकऱ्याची गुमटी कातरन रागात भायर हांकां दाखयलें. म्हळ्यार मनशाक कातरला म्हूण दाखयलें. अर्दे मनीस गेल्यात खंय येदोळसो. ताचे उपरांत परतून राय भायर आयलो. 1 जालो आनी म्हाका 9 जाय म्हणटाना आवाज कांय ना. एकदम सायलंस खंय, एकदम आवाजच ना. तितलें म्हणटाना सुमार वेळा उपरांत एकली स्त्री मुखार आयली खंय. आनी तिका भितर आपूण व्हरता म्हणटाना हांगा भायर कोण्णी नात खंय. वो ताचो इश्ट आनी वो राय आनी ती स्त्री मात्र आसा तिका भितर येलें. आनी एका बोकऱ्याचे तिका गुमटी कातल्या बरी दाखोवन रगात थंय व्हरयलें. आनी तो राय भायर येवन म्हणालो खंय, तुवें सांगलें सोमा. आमच्या चिंतपा प्रमाणें ऑट्टोमन राया प्रमाणें दादलो 1 आनी स्त्री अर्दे म्हूण लेख करताले. तुवें सांगलें सोमा. आतां वो म्हणालो खंय आत्मीक गुरू, ना ना, इट हॅज नथींग टू डू वीथ द लॉ. इट इज प्युअरली लव. पयलो मनीस तो आयिल्लो ताका कळीत नातलें गुमटी कातरतात म्हणून, देखून तो आयिल्लो तो अर्दो. पूण उपरांत आयिल्ली ती स्त्री तिका कळीत आसलें पयल्याची गुमटी कातरल्या, म्हजी कातरतात. तिका थंयसर ऑप्शन ना. ती 1 म्हणालो खंय.
ताचे उपरांत ती निमाणें ती बरयता थंयसर आतां तुमी कोण त्या अर्द्यांतले गी एकांतले गी या हजारांतले आयिल्ल्यांतले एकले हे सवाल तुमी तुमकां विचारचें मोगाचें न्हू आनी आतां आमी मुखार या हे सवाल तुमी निरंतर विचारी जाय हांव कोण अर्दो गी एक गी या हजारांतलो लाखांतलो एकलो हजारांतले लाखांतले धांवल्यात मोगाचें न्हू आमकां धांवोंक व्हडलो वेळ लागचो ना अर्दें जाल्यार म्हणी पुरो कोण ना एक जाल्यार बारी बरें हें नियाळ करन आमी मुखार या प्रवादी आमच्या पवित्र पुस्तकांतावन आमी पळोवया थोड्यो संगती मात्र देवान फावो केलें जाल्यार हांव आनी फादर विन्संट उलोवन आसलें हांव मुखल्या दिसांनी प्रवाद्या विशयांत कांय एका हप्त्याची रेतीर जाल्यार मांडून हाडया तितले आसात ते तांचे विशयां शिकोवंक तांची उतरां आयकोवंक आसा मोगाच्यानो देव मनशाक सांगात दिता कोणाक तो प्रवादी म्हणून विंचता ताच्या सांगाता तो समकता मोइजेचें तें सिट्युएशन सन्निवेशनाक आमी वचोंक जाय सक्कड चिरक्यांक जिवेशी मारी जाय म्हणून फरमाण जाल्लें आनी तसल्या संदर्भारी त्या बास्केटींत दवरल्या आनी उदकान सोडल्या भुरग्याक देव राखता न्ही गी त्या वयसो एक भावार्थ बारी भावार्थ जाय जाय बास्केटींत दवरून उदकान सोडता जाल्यार देव राखतलो म्हूण ती पातेली जाय जाय आनी देवान ह्या भुरग्याक फारावेच्या दुवे मरिफात राखला जळत्या बोल्यांत तो पेटुल्लो उजो ह्या मोइजेच्या भितरी एक जळोवंक सुरू जाता आनी ताका समजता त्या देवाचीं उतरां लोकांचें दळदिरपण लोकांची बोब आनी लोकांचें दूख सर्वेस्पोर देव मोइजेक म्हणटा तांकां भायर काड ॲज अ लिबरेटर प्रवादी एक लिबरेटर मोगाच्यान हें समजून घे जाय तांकां भायर काड ह्या दोंगरार तुमी म्हाका स्तुती करतल्यात आनी उपरांत मोइजेची थंयसर सगळीं उतरां पारावेल्याक येता आसतना आमकां त्या दोंगराचेर देवाची स्तुती करूंक तूं वचोंक सोड एका प्रवाद्याचें प्रथम काम जायचें आनी हांगा आसलीं तुमी सगळीं ल्हान ल्हान प्रवादी म्हणलें उडास दवरा सर्वेस्पराच्या दोंगरार तुमी आनी तुमच्या कुटुंबान निरंतरी देवाक आराधन करूंक तुमी आदार दिवंक जाय अजापां करूंक देवान बेतकाटी दिली हरी एक गर्ग मोइजे पाराव्याक सांगता आसतना म्हणटा सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा आपूण न्हय हरी एका प्रवाद्याचें हें काम मोगाचें न्हू सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा लोकांक धैर्य दिता भिये नाकात तांबड्या दर्यांतल्यान तुमी उतरून गेल्यात आतां शांत रावा लढाई जाता आसतना देव तुमचे खातीर झुजतलो कळ्ळी 14वो अध्याय 14वी ओळ शांत रावा एका प्रवाद्याचें काम हेरांक बेस्तावचें न्ही हेरांक काय तांकां नकलां करचीं तांकां सकयल घालचें न्ही मोगाचें न्हू शांत रावा देव तुमचे खातीर झुजतलो देवान मान्ना लवे उदक आनी कितें खावचें पिवचें पुरा दिलां जाल्यार देव तुमची जतन घेतलो आनी उपरांत ती बेसांवां व्हडलो आमी नियाळ केलो आज प्रेज एंड वर्शीप करता आसतना 20 आनी 3 अध्याय निर्गमन ग्रंथ 25 आनी 20 आनी 6 ओळ आयक ये इस्रायला तुमी देवाचें आराधन करता आसतना उदकाचेर खाणाचेर बेसांव पडटा पिडा पयस जाता गर्भपात नंस जाता वांजणी म्हणली आसची नात संपूर्ण आवक मेळटा हें प्रवाद्याचें काम लोकांक एकामेकाक धैर्य दिवचें आनी निमाणें तोच प्रवादी मोइजे द्वितीय नियमांत 30वो अध्याय थंयसर 15 तावन 20 म्हणसर वळीन 2 वाटो एक वाट जिविताची एक वाट नासाची मरणाक वेची खंयचें विंचून काडूंक जाय तें देवान आमकां सोडलां पूण प्रवाद्यान खडाखडी सांगात थंय एक शब्द वापरला जर तर तुमी देवाचें उतर आयकना जाल्यार आमी सट्टाव जावन तें उतर उपयोग करना पूण पवित्र उदकांत घालां तें तुमचें सत्यानाश जातलें हें प्रवाद्याचें काम मोगाचें न्हू प्रवाद्यान जागोवंक जाय तुमी एकामेका जागोवंक जाय पळय पुता सारक्या वाटेन चल ना जाल्यार आमचें सत्यानाश जातलें तांच्यांचें न्ही आमचें सत्यानाश जातलें आमी एकामेकाक जागोवंक जाय मोगाचें न्हू मुखार या आमी आनी एक प्रवादी सामुएल थंयसर एली आसा कितें जालें थंयसर एलीन अन्नाक म्हणचीं उतरां प्रवादी तोय अन्ना समाधानान वच तुवें जें कितें सर्वेस्परा देवा लागीं मागलां पयलो अध्याय 17वी ओळ तें तो तुका दितलो बोवा पुरबायचीं उतरां आमी एकामेकाक असल्या धैर्य दिवच्या उतरांनी पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी एकामेकाक धैर्य दिता आसतना आमी हर एकलीं प्रवादी जाता जें कितें सर्वेस्परा देवा लागीं तुवें मागलां देव तुका दितलो
ती गर्भेस्त जाली, पुताक जल्म दिलो, पूत वाडलो. देवाचें उतर ताचे सवय आसलें आनी सगळ्यांनी ताका खरो प्रवादी म्हूण वळखून घेतलें आनी तो प्रवादी जावन तो मुखार गेलो. आनी ह्या प्रवाद्या देखून प्रवादी म्हणटाना कळें सांगचो विशय न्ही, देवाची खुशी कितें जाल्या ती सांगचो. ह्या संमेलनान मुखार साऊल येवच्या आदल्या दिसा सर्वेस्परान ताका कळीत केलें, फाल्यां एकलो येवचो आसा तुजे कडच्यान, ताका राय म्हूण तुवें मागूंक जाय. उपरांत त्याच रायान ताका ताणें मागुल्लो पयलें 15व्या अध्यायाक वेता आसतना तुमकां वेळ मेळटना वाचा. सामुएलीचें पयलें पुस्तक 15वो अध्याय. देवाक विधेयपण मानता, होंबलियो न्ही, देवाक विधेयपण मागता. तुमकां वेळ मेळटना परतून आनी परतून वाचा. आनी म्हणटा हो, देवान तुका राय म्हूण मागुल्लो, आतां देवान तुका तिरस्कार केला. हेंय प्रवाद्याचें काम. हर एका मेठांक मगच्यानो प्रवादी आमकां जागयते आसात, आमकां हिंस उतरां. उपरांत आनी एक प्रवादी थंयसर येता, नातान प्रवादी. दावीद राय सुकोवन पडल्या वेळार आनी आपणें कांयच सूख करूं ना. आमचे मदें आमचे स्वभाव तसो, कांयलें सडवणें सूख करची, कांय जायनातलें बरी, कोणाक कळनातलें बरी, आमी तशेंच चलचें. आनी तसल्या संदर्भार नातान प्रवाद्याचो उडास काडी जाय, आमी थंयसर प्रवाद्याचें स्थान घेजय मोगाच्यानो. नातानान म्हणचीं उतरां दावीद रायाक, तुंचो तो मनीस आनी एकल्याचें बोकडेचें पील अन्न कातरन केल्लो. देवान तुका इतलें पुरा बरेंपण दिलां जाल्यार रे आनी एकल्याच्या वस्तूंचेर कित्याक तूं दिश्ट घालताय. आतां दावीद रडता. पयलें सामुएलीन सांगता आसतना साऊल रडता. मनशांनी आपलें उणेपण वळखून घेवंक हर एका प्रवाद्यान काम करूंक आसा. कोणेंय केल्ली सूख बेश्टें दोळे दांपून माजरा बरी दूद पिल्यार जायना मोगाच्यानो. कितें सांगूंक आसा त्या जाग्यार सांगूंक जाय, सांगच्या वेळार सांगच्या रितीन सांगूंक जाय. आंगार पडाचें म्हणून ना, सत आसा तशें उलय जाय, लढाई करी जाय, बॉब मारी जाय म्हणून ना. नातानान कांय बॉब मारूं ना. तुंचो तो मनीस एका घटना मरिफात थंयसर सांग सोडटा. मोगाच्यानो उपरांत प्रवादी एलिया आसा. एलियाच्या एका उतराक सुखी धाड जाली थंय. कित्याक म्हळ्यार देवाचो आत्मो ताचेर आसुल्लो. दव या पावस पडचो ना म्हणालो. पूण ताच्या उपरांत ताणें करची ती अजापां पळया. झरेपाताच्या विधवेची पिठाची मडकी आनी तेलाची भरणी मुगदोंक ना. देवाचो आत्मो आमचेर आसतना जायत्यो संगत्यो बऱ्यो जातात. आमी कितें आशेतां, आमी कितें हेरांक बरें मागता तें देव करता मोगाच्यानो. मेल्ल्या भुरग्याक जीव दिता. कितें म्हणालो तो आहाब्रायाक, पळया परतुनी प्रवाद्याचीं उतरां 20 आनी 1 अध्याय. रायांचें पयलें पुस्तक 20 आनी 1 अध्याय ओळ 19. नाबोताचें रगात सुन्यांनी लेवलें, तुजेय रगात सुनी लेवतलीं. आनी 22वो अध्याय 30 आनी 7 ओळ तुमी पळयली जाल्यार राय लढायेक गेल्लो, उपरांत मोरता, थंयच वाटेर उरता, ताचें रगात सुन्यांनी येवन लेवलें. मोगाच्यानो भोव गरजेचें. कितेंय एक चड उणें जाताना मनशांक सारकी वाटी दाखोवंक जाय. आयकनान जाल्यार कडाकडी सांगोंकय जाय, उपरांतलें देव पळयता. जशें नाबोताचें रगात तुवें वारयलें आनी सुन्यांनी ताचें रगात थंयसर मार्गार लेवलें, तुवें तसोच मार्गार पडोवन मरतलोय. राय मार्गार पडोवन मेलो न्ही गे. ताचें रगात सुन्यांनी लेवलें न्ही. देखून कितें आमी करता, परशें उलयतना एक मलगडो व्यक्ती म्हणालो, माथ्याक वतुलें पांयांक देवचें स्वाभावीक. माथ्याक वतुलें पांयांक देवचें स्वाभावीक मोगाच्यानो. ताका व्हडली जानवाय गरज ना, देंवोन येता. आनी तो मनीस म्हणालो, पांयांक वतुलें माथ्याक सडटा खंय, पांयांक वतुलें माथ्याक सडटा. जें कितें आमी आज करता ताचो परिणाम आमकां भोगूंकय मेळटा. हें समजून घेवचें, हें तो आमकां समजता मोगाच्यानो. उपरांत एलिशा, विधवेचें तेल कितें प्रासलें, वोस बाये वीक, तुजें रीण फारीक कर, नामान बरो जाता. वोस आनी उदकान देव 7 पटी सकयल देवानी वयर ताची कात भुरग्याच्या काती बरी जाली. प्रवाद्याचो उजो मोगाच्यानो हो. प्रवादी म्हळ्यार देवाच्या सहवासान. हांवें सांगूंक विसरालो, वॉट इज द मिनींग ऑफ प्रॉफेट. प्रॉफेट मिन्स प्रॉफेटेस द माउथ पीस ऑफ गॉड. लक्षान सांगचो मनीस न्हय प्रवादी. प्रवादी देवाची खुशी कितें म्हूण सांगून समजोवन एकामेकाक समजोवचो. माउथ पीस ऑफ गॉड, देवाचें तोंड प्रवादी. देखून प्रवाद्यातय तो उजो आसूंक जाय.
मुखार एक 3 बूक स्त्रियांच्या नांवान आसात, रूत, जुडीत आनी एस्तेर. हांगा विवरण दिना, हर एकल्यानी हे बूक तुमी 3 बूक जाता तितल्या बेगीन वाचूंक जाय. कसलो एक भावार्थी स्त्रियो, कसलें एक प्रवादपण तांचें, कितें तांचें मागणें मोगाचें न्हू, समजून घेवंक प्रयत्न करा. आमची जिणी हें वाचलें जाल्यार आयच्या बरी फाल्यां आसची ना, फाल्यां खंडीत बदलतली. मुखार आमी या इसाया प्रवादेचें ग्रंथ आमी पळोवया. कितें कितें म्हणटा इसाया. पयल्या अध्यायांत तुमी वाचूंक गेल्यार जाल्यार पाडो आपणाच्या धनयाचो गोठो खंय म्हूण ताका कळीत आसा, गाडवाक ताचो धनी कोण म्हूण कळीत आसा, पूण म्हज्या भुरग्यांक हांवें जल्म दिल्ल्यांक म्हजी वळख ना. हांवें जल्म दिल्ल्या, हांवें वाडयल्ल्या म्हज्या भुरग्यांक म्हजी वळख ना. कालच्या दिसा एक कोट आतां इलेक्ट्रॉनीक माध्यमांत मस्त बऱ्यो बऱ्यो संगती येतात मोगाच्यान, त्यो संगती आमच्या काळजाक लागतात. तातूंत एक कोट अशें आसा, जर तर जल्म दिल्ल्या, रसल्ल्या, पोसुल्ल्या देवाचो एक व्यक्ती जावंक ना जाल्यार तो हेरांचो कितें जायत. जिसने फायदा किया, जिसने जन्म दिया, पाला पोसा, अगर एक व्यक्ति उसका नहीं होता है वो किसी का नहीं हो सकता है. हे मा वाक्यांत इतली गुंडाय आसा. जर तर तुजो दादलो तो देवाचो मनीस जावना, तो तुजो कालें जायत. तुजीं भुरगीं जर तर तीं देवाचीं भुरगीं जावनात, तीं कोणाचीं कालें जातीं, तुजीं कितें भुरगीं जातीं. आतां तुज्या फिरगजेचो याजाक एक देवाचो मनीस जावना, तो लोकांचो कालें जायत. समजता म्हण चिंता. मोगाच्यानो रसल्या देवाची जर तर आमी जावना जाल्यार देखून हर एकल्याचें तुमचें प्रवादपण म्हणटना तुमच्या भुरग्यांक, हर एकल्या भुरग्यांक, नातरांक देवाची वळख शिकय जाय. देवातय तांकां व्हरी जाय. देवाच्या सहवासान तांणी वाडा जाय. एक सैरीक पळयतनाय पळय जाय, हें कुटाम देवाक लागीं आसा गे, देवाच्या सहवासान तें आसा गे. जर तर तें कुटाम देवाच्या सहवासान ना, तें आमचें जावचें ना. जातलें कोण ना, फोर्स करून बांदून दवरयेत, पूण निजावणी जायना. समजून घेवचें ही इसाया प्रवाद्याचीं उतरां. आनी उपरांत तो म्हणटा, पूण बाचावी आसा, येया आमी बसया, उलोवन पळोवया. तुमचीं पातकां तांबडीं जाल्यार, रक्तावर्णाचीं जाल्यार तीं हिमा परी आनी कापसा बरी जातलीं. आयकल्यार बऱ्यो वस्तू तुमकां मेळटल्यो, पूण आयकना जाल्यार तालवारीन नाश जातल्यात. आनी उपरांत इसायाचें आपोवणें. देवान तो इंगळो ताच्या वोंटांक लायलो. तो म्हणालो, हांव मेळ्या वोंटाचो. लायिल्ल्या कुडलें ताचे अपराध काडले. मोगाच्यानो ह्या रेतिरेच्या वेळार आमी मागया, कशें तुरी फुलान ते इंगळे उज्याचे आसात, ते म्हाका दिसता ते सगळ्यांच्या आमच्या वोंटांक एक एक उनोवणी लागलेल्यार बरें लागाची. तर आमचो इल्लो कुलकुलोय सुटा जाय. ती कुरवणी पिरंगोणी इल्ली उणी जाय जाय, इल्ली सुटसुडाय ये जाय. सगळ्यांक वो लागो. आनी उजो लागोंक जावचो ना, पूण सोमी सर्वेस्पर देव लागयतलो म्हणली म्हजी पातयेनी. आनी आतां जेरेमायाक आमी कितें वाचप आयकलें, थोड्यो संगती गरजेच्यो. कितें म्हणटा सर्वेस्पर, तूं जल्मोचे आदीं तुका पवित्र केलो, राष्ट्रां खातीर प्रवादी केलो. हें सगळ्यांक आमकां लागता. आमकां बेश्टें जल्म दिवना. आमी ह्या संवसारांत थोडे दीस वाचून मातयेक सारें जावन सिमिस्त्रींत वचोंक आमकां रसलें न्ही मोगाच्यानो. आमकां राष्ट्रां खातीर प्रवादी जावन रसलां. आनी तोय म्हणटा, म्हाका उलोवंक कळना. पूण सर्वेस्पर कितें म्हणटा, तुका धाडिल्ले कडेन हांवें तूं वच, फॉर्मायिल्लें कर, भियेनाका. हांवें तुजो हात, म्हजो हात तुका लायला. म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत घाल्यांत. आनी उपरांत पळया, हुमटूंक आनी मोडूंक, नाश करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक, सर्व राष्ट्रांचेर, राजांचेर हांव तुका अधिकार दितां. जेजून माथेवाच्या वांजेलान निमाणें अध्याय, निमाणी वळखालें. सर्गीं, संवसारी, पाताळी सर्व अधिकार म्हाका दिला आनी तो अधिकार हांव तुमकां दितां. विसरनाकात मोगाच्यानो, कोणेंच विसरूंक नजो. देखून आमी बेरचेपा बरी करूंक जायना कोणेंय. आमी क्रिस्ताचे सोजेर. देखून क्रिस्माच्या सक्रामेंतांत आमकां क्रिस्ताचे, वी आर सोल्जर्स ऑफ क्रायस्ट, वी मस्ट बी सोल्जर्स ऑफ क्रायस्ट अँड नॉट जोकर्स. आमी जोकर जावंक जायना. मुखार पळया, आमी मुखार पळोवया. 2 संगती प्रवादी म्हणटा आसतना जेरेमिया तूं कितें पळयताय. तो कालें म्हणालो, हांव बादमाचो रूख पळयतां. मिन्स प्रॉस्पॅरिटी, बरेपण, ग्रेस्तकाय, संपत्ती, भलायकी, भुरगीं, भांगार, सगळें आस्त. बादमाचो रूख.
उपरांत म्हणटा आतां कितें पळयताय कच्चेच कचें एक आयदान सळसळ्या उदकाचें एक आयदान म्हणटाना तुका कस्ती आसतले त्यो मोगाच्यान ही सूख आमी करची न्ही खाली आमच्या घरा संतोषू समाधान यंत जाय पिडा म्हणली आसो नजो मोती गिराराय म्हणली आसो नजो मागल्लें पुरा मेळा जाय नो दोनी सांगाता वेता प्रभादाच्या जिवितांत हें दोनी आसलें हांव आनी तूं जर तर प्रभादी जावंक आशेत हांव आज जिंदाबाद म्हणलें फाल्यां मुर्दाबादी म्हणटात दोनांयकी तयार जा आज बारी बरो तो मनशां फाल्यां एक ल्हानशें गुंड सुवी तोपून वारें काडून की पुरो देखून धरणीरत राव मनशा वाऱ्यार उबा नाका वारें काडल्या बेलुना भशेन जायनाका पंचर जाल्ल्या टायरा बरी जायनाका हे कसल्याक राव हें हांगा आमकां समजून येता बदमाचो रूखी प्रवाद्याच्या जिवितांत आसा आनी खतखतचें आयदानी आसा जस्स हे दोनी सांगाता मुखार वचोंक जाय आनी आतां प्रवाद्याची ती बोब कितें म्हणटा 20व्या अध्यायाक पावतना जायतें काम केलें ये देवा तुवें म्हाका बुलयलोय तुवें म्हाका मोस केलोय लॉर्ड यू युज्ड मी यू एब्युज्ड मी यू मिसयुज्ड मी यू ओवर युज्ड मी म्हजे वरवीं आनी जायना हांव आनी उतार परगट करिना म्हणटा प्रवादी ताच्या उपरांतलीं वाक्यां आज आमी घरा व्हरूंक जाय त्या 26व्या अध्यायांत 9वी वळ म्हज्या काळजांत एक उजो पेटला तो म्हज्या हाडांनी रिगला म्हाका आयकाता आकांत म्हजे इश्ट हांवें पडचें राखोंक पडल्यात पूण एका बळवंत वीरा सारको सर्वेस्पोर देव म्हज्या बगलेन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया एका बळवंत वीरा सारको सर्वेस्पोर देव म्हजे बगलेक रावला दुस्मान आदलोन पडटले लजेन भरतले सुपोळ जावचें नात समजून घेया सर्वेस्पोर देव आमी पोरतांव नियाळ करते आसा देव रोसुल्लो देव मनशां सांगाता चलता मनशां सांगाता उलयता मनशांक तो संस्कार दिता बळ दिता घटाय दिता सगळें दिल्लो देव तो आमचे सांगाता आसा एका बळवंत वीरा सारको प्रवाद्याक 2500 वर्सां आदीं कळ्ळां म्हाका आनी तुका आजुनूय कळना जाल्यार ताका देव कारण न्ही आमीच कारण कित्याक म्हळ्यार आमी हें समजोवचें प्रयत्न करूना जावंक पुरो आनी मुखार पळया 20:3 अध्याय 20:9 वळ म्हजें उतर उज्या सारकें कडपां पडटलें हातोडे सारकें देवाचें उतर उज्या सारकें मोगाच्यानो कडपां पडटलें हातोडे सारकें हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत असो सारांश दिला देवाचें उतर जिवें क्रियात्मक पाजले 2 दारींच्या तालवारी बरी प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडांचो सार काळजांतले अत्रेग पारकिता चिंतना ताका कळीत आसात सगळें ताका कळीत आसा आमकां हर एकल्याक आमच्या करण्यांचें लेख दिवंक आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देखून आज आमी हांगातावन वेता आसतना आमी हर एकल्यांनी आमचें तें आसलें पवित्र स्नानांत आमकां याजक प्रवादी आनी राय म्हूण तें मागलें समजून घेवचें आनी प्रत्येक जावन आमचें प्रवादपण आमी जिवें करचें करूंकूच जाय मोगाच्यानो उपरांत एसेकियेल आनी दानियेल तुमी एक हांगा म्हाका दानियेलीच्या वाचपांत एक बारी आपुरबायाची गजाल मेळ्ळी सुजान्नाक थंयसर ते 2 जाण मलगडे जिवेशीं मारूंक पळयत आसतना कालें म्हणटा देव सर्वेस्पोर देव दानियेलाचो आत्मो जागयता सर्वेस्पोरान सुजान्नाची बोब आयकली आनी पवित्र आत्मो दानियेलाक जागयता जानवाय दिली आमी केदाळा जागी जावची मोगाच्यानो हे सवाल आमी विचारी जायने आमी केदाळा जाणकी जावची केदाळा आमची न्हीद सुटची कोण एकलो अशें उलयतना म्हणालो वॉल लायता आसतना आमकां उखल नडल्या वेळार बरी न्हीद पडली काय ते माथ्यार थंड उदक वतना येपटी दोळे उक्ते केल्ले अशें करन परतून दांपुल्ले थोडे पटी मागीर उक्तेच जावनात गे म्हळ्यार दोळे उक्त्यात दिसता आसा सायट इज देर इन सायट इज नॉट देर सायट इज नॉट इनफ मियर सायट इज नॉट इनफ वी रिक्वायर्ड इन सायट ना जाल्यार कांय जायना मोगाच्यानो आमी पेद्दा भशेन आसता कांय उबना भितर पेंगटांत बोळना आनी अर्द्यांत उबना म्हणटात पळय त्या भशेन आमी जाता आमी आत्मो जागयलो आज मागया आमी आमचो आत्मो जागोवंक जाय उपरांत जॉयल आसा आमोस आसा जॉना प्रवादी आनी आज जॉना विशांत 1-2 सोप सांगाचय कित्याक ह्या दिसांनी जॉना विशांत आमी आयकलां पयले पटी जॉनाक उतार आयलें नोटवंक ना आपणा चित्त खुशी केली पूण दुसरे पटी उतार येताना जॉनाक रावोंक जावना उजो पेटलो भितर
आणि गेलो त्याच उज्यान 3 दीस सगळ्यान सोलून वचोन मोगान न्ही रागान ताणें प्रवाद केल्लो. फकत 40 दीस उरल्यात. आयदर यू विल फ्लरिश ऑर फेरिश, दोनून तूं संगती. सगळ्यांनी हे उतार बारी सिरियस काण गेलें. देवाचें उतर तुमी सांगतना मोगाचें न्हू, हर एका मनशाच्या काळजाक लागता, हर एकली सिरियस काण घेतात. हें उतलें उडास दवर आज मुखार या आमी कितें प्रॅक्टिकल 1-2 संगती आमकां पवित्र स्नानांत याजक प्रवादी आनी राय जावन मागला आमकां. पवित्रपणी त्या उतराचो उजो आमचे भितर घाला, आमी समजून घेवचो. आमचे मोदें प्रवादी जाय मोगाच्यानो आसात, जायते प्रवादी आसात. सताक साक्ष दिवचे, सुम्या पाशीर वावुरचे, गरज पडल्यार त्यो एक दादलो आनी एक स्त्री कशी मुखार आयिल्ली जीव दिवंक जीव काडूंक न्ही. आमचे प्रवादपण आनी एकल्या जिशी मारूंक न्ही मोगाच्यानो. आमचे प्रवादपण गरज पडल्यार आमचो जीव दिवंक, आमचे रागात व्हरूंक आनी एकल्याच्या रागात काडूंक न्ही. तें आमचें काम न्ही तें. आमी सोम्याचे पाटलावदार ताणें वारयला रागात, गरज पडल्यार आमी वारोवचें. उडास दवरया. आज विशेश हांव तुमचे लागीं विनंती करता, विविध फिरगजांची तुमी आसात. वो उजो जिवो दवरूंक आमचें एक मस्तू सदान जातें आसा. गवळी बापाचें वर्तें सदान जातें आसा. 12 वारड्यांती 12 जण याजक ह्या कॅरिस्मॅटिकाक मुखेली जावन विसोन आयल्यात. कॅरिस्मॅटिकाक 12 वारड्यांनी 12 लायक मुखेली आसात. येदोळूच लागीं 6 वारड्यांनी तरबेती जाली. 50-60 फिरगजांनी हर एका हप्त्यांत एक दीस मागण्याचो पंगड सांगाता येवन मागता आसा. आज तुमच्या लागीं विनंती मोगाचें न्हू, बेगीच तुमच्या वारड्यान तरबेती जावची आसा. ह्या तरबेती मुखार हर एका फिरगजेंत एक ल्हानशें एक मागण्याचो पंगड. 70 फिरगजांनी शुक्रारा दिसा आराधन आसा, सांजेर मीस आसा. एक अर्दो घंटो पयलें येवन एक 8-10 जाणांनी त्या फिरगजे पासत संवसाराच्या गरजां पासत मागोवंक जाय. हर एका फिरगजेन तो मागण्याच्या पंगडान तो विनवणेचो पंगडय मागीर जाता. मागण्याचो एक भाग एक विनवणी हें करूंक आमी प्रयत्न करया मोगाच्यानो. सांगतस प्रवादी म्हणटा आसतना स्वंत आदाय सामुदायिक आपायकय. प्रवादी वन हू इज लुकींग फॉर ओन्ली फॉर प्रॉफीट ही कॅनॉट बी ए प्रॉफिट. समजून घेया, अर्थ करूंक प्रयत्न करा. वन हू इज लुकींग फॉर मियर प्रॉफीट ही कॅनॉट बी ए प्रॉफिट. स्वंत आदाय सामुदायिक आपाय जाता, कुटुंबाकी आपाय जाता, फिरगजेकी आपाय जाता, वाड्याक आपाय जाता, पवित्र सभेकी आपाय जाता. देखून स्वंत आदाय पळोवंक ना, एकामेकाचें बरेंपण आमी पळोवंक जाय मोगाच्यानो. आनी आतां एक 4 संगती सांगून मुग्दून सोडता. 4 हंताचेर आमचें प्रवादपण वो उजो जिवो दवरचो. हर एका घरांत आमकां डेली प्रवादपण आनी उजो पेटोवचें. घरांत इल्लेशें मागणें तें सदांय इल्लें आसा जाय. आमच्या घरांत मागणें केल्लें शेजारा आयका जाय मोगाच्यानो. एकलो क्रिस्तांव न्ही, तो फ्लॅटान नवो आयिल्लो. बेगिनांतल्या एका टिचेरी लागीं अशें ताणें विचारलें, ನಿಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಈಗ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಇಲ್ಲವಾ? ताणें म्हळ्यार तो ल्हान आसतनाच्या शेजारा तांकां कंतार आयकतानी, ನಿಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಈಗ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಇಲ್ಲವಾ? मोगाच्यानो जर तर आमकां लागता जाल्यार आज सारकें करूंक प्रयत्न करया. डेली ट्रान्सफॉर्मेशन उजो. हप्त्याक एक पोटी आमकां आयतार आमी इगर्जीक येता, सोनवारा येता. तुमच्या भुरग्यांक जागया. पुता दुवे खंय तर तूं आसल्यार आयतारा दिसा आल्तारी मुखार वचवता. सपोज सोनवार आनी आयतारा जायना, खंयच्याय एका हप्त्याच्या दिसा थोड्या गांवांनी अवकाश ना, हप्त्याच्या एका दिसा म्हणी आल्तारी मुखार वचपुता. सांगतस हप्त्याक एक पुटी कॅरिस्मॅटीक मागणें आसा, सक्रामेंताचें आराधन आसा, तातूंत एक भाग घेवंक आपण दिवया. विकली ट्रान्सफॉर्मेशन. म्हयन्याक एक पोटी आमकां वाड्यांत आमी सांगाता मेळटा. देव समुदायान जियेता, वाड्यान सांगाता मेळचें. आनी वर्साक एक पोटी कुटुंबां सांगाता जावंक पुरो असली रितीर ह्या मुलकियेचें, ह्या पोट्टायेचें, लोगो सागवेचें, ह्या रिशीमानाकवेचें, ह्या आमच्या पास्टल सेंटरांत मुखल्या दिसांनी असलो अवकाश तुमकां आसतलो. ह्या खंयसरी पयस तुमकां खंय वचोंक जाता. वर्साक एक तुमच्या फिरगजेच्या रेतीरेच्या बराबर कुटुंबां सांगाता एक रेतीर सगळ्यांनी करी जाय मोगाच्यानो. सगळ्यांनी करूंक जाय. ही कृपा मागून घेवया. आनी आतां उबे रावया आमी. आमच्या भितर सगळ्यांतय ओ देवा वो उजो तूं पेटय. तुजो उजो पेटोवन दी. आनी की जायते प्रवादी आसात. मुखल्या दिसांनी आमी एक एका प्रवाद्याक कानगोन ताचें जिवीत आमी नियाळ करता आसतना आनी की उजो सडीत पेटतलो तें भाग देव आमकां दिवं दी म्हूण हांवूय मागतां. तुमी मागा.
उबे रावून घट्ट थाळ्यांनी आमी कितें आमकां शिकयतात कांतारां आमी तीं गावचीं. मोगाचनो प्रवाद्या मुखांत्र देवाच्या उतराची हाजरी प्रवाद्याचें उतर कितलें बळादीक आनी त्याच प्रवाद्या बरी आमी बळादीक जावंक आमकां उलो दिला आनी प्रवाद्याच्या उतरांनी देवाच्या उतराची सकत आमकां कळीत केल्या. बाब क्लिफर्ड फेर्नांडीस विगार कोर्डेल तुमच्या वडाताळ्यांच्या आवाजान तांचो आमी मनपूर्वकी उपकार बावडता. मोगाचनो आतां स्वयंसेवक आमकां उंडो वाणटले. जो कोणाक ह्या बायबल मेगा संमेलनाक दान दिवंक आसा ह्या सालाच्या फाटल्यान थंयसर कावंटर आसा, QR कोड आसा आनी स्वयंसेवक थंयसर आसात. थंयसर तुमी वचून ते दिवंक जाता. आनी तशेंच तुमकां पवित्र पुस्तक, मागण्या पुस्तक, कुर्सा वाट आनी तशेंच दैवीक दायज, कातोलीक पवित्र सभेची दोतोन आनी हेर पुस्तकां मंगळ ज्योतीचें कावंटर थंयसर फाटल्यान आसा. तर आतां मोगाचो परत प्रवाद्याच्या उतरा मुखांत्र देवाची हाजरी हाजो अनुभव आमी केला तर त्या देवाक आतां आमी वाखाणुया आनी स्तुती आमी ताची करया. तुझे सोमिया जीवी तुझवाणायता उतर तुझे बनिया सुफळ करता उतर तुझे सोमिया जीवी तुझवाणायता उतर तुझे बनिया जीवी सुफळ करता दैविक तुझे उतार अत्रे गानाय तोता मोगाळ तुझे उतार भक्तीन सदा बाळगा दैविक तुझे उतार अत्रे गानाय कोता मोगाळ तुझे उतार भक्तीन सदा बाळगा सासनासो जीव दिवचे उतार बोमोगाचे आत्मीयतान बागोवचे उतर सोम्या तुझे सासनासो जीव दिवचे मोगाचे आत्मीयतान बागोवचे उतर सोम्या तुझे दैविक तुझे उतार अत्रे गानाय कोता
मोगाळ तुझे उतार भक्तीन सदा पाळता दैविक तुझे उतार अत्रे गाण ऐकोता मोगाळ तुझे उतार भक्तीन सदा पाळता उतर तुझे सुम्या उतर तुझे सुमिया जीवित तू स्वाडायता उतर तुझे दनिया जीवित सुफळ करता आराधना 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 सोमिया आराधना पुत्र स्वरूपाराच्या सोमिया जेजू आराधना सोमिया हालेलुया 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 पुत्र स्वरूपाराच्या हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. आम्ही सर्व बसया मोगाच्यानो आईच्या पहिल्या उलोपांत पोरण्या सल्ल्यांत प्रवाद्याच्या उतरामुखांतर देवाची हजरी आम्ही देखली आणि मोगाच्यानो आम्ही सर्व क्रिस्ताच्या समुदायाचे सांदे आणि हे देवाचे उतर आम्ही एक समुदाय जावन आसता ते आमचे थंय वस्ती करता आणि या उतराच्या बळान एक समुदाय जावन सोम्या सांगाता आम्ही सोमकोंक आसा तर मोगाच्यानो क्रिस्ती समुदाय या समुदायान देवाच्या उतराची क्रिस्तकाय या विशीं आमचे सोवे देवाच्या उतराची नव्या सोल्ल्याची जाणवाई वांटून घेवच्याक हजर आसात मनादीक दोतोर विन्सेंट सिक्वेरा कार्यदर्शी पवित्र पुस्तकाचो आयोग मंगळूर दिएसीस व्हडा ताळ्यांच्या आवाजान बाप विन्सीक आमचे मध्ये आम्ही स्वागत करूया भाव भयणीनो उबी रावया देवाचें उतर आमी आयकुया जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 15 वाक्य 1-12 हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटामाली म्हजे थंय आसून फळ दिनासलेलो हर एक फांटो तो कातरन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडता तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मरिफात येदोळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्यां परी जाल्यात तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता कित्याक म्हजे वेळेन तुमी कांयच करूंक शकनात म्हजे थंय रावणांतल्याक फांट्या बरी कातरन उडयतले आनी तो सुकून वेतलो तसले सुक्या फांटे आरायतात आनी उज्यान घालून आसतात तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजीं उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजें शीस म्हणून दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावोंक जाय
म्हज्या बापाचे उपदेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपदेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. देवाचें उतर हे भावां भयणीनो, हे रेतीरेचो निमाणो शेरमांव हो 8वो शेरमांव. पयले 2 शेरमांव उगडापण आनी मनशापण सृश्टींत देवाची हाजरी. मनीस जाल्ल्या पुता मुखांत्र ती हाजरी आमकां जिवी हाजरी जावन लाभली. बाप स्टॅनी गोवियस आनी बाप अनिल फेर्नांद. दुसऱ्या दिसा करार आनी संस्कार. साल्वासमाच्या चरित्रेंत ताची हाजरी आनी संस्कार आनी दैवीक हाजरी. बाप अंतोनू आनी बाप रुडी. दिशा आनी आदर्श, उतराची दिशा आनी मरियेचे आदर्श. अपुरबायेन बाप लिओ आनी बाप जनसिल हांणी आमकां ह्या विशयान शिकोवप दिली. आनी आज प्रावादीय सत्र ह्या विशयांत बाप क्लिफर्ड. आनी आतां हांव समुदायांत देवाचें उतर प्रावाद्याच्या उतरांनी आनी क्रिस्ती समुदायान वापरच्या देवाच्या उतरांत ताची हाजरी कशी बगचें तें उलोवन आसा. आमच्या याजक आनी भोव आपुरबायेन हें देवाचें उतर दिलें आनी हर एक उतर हांवें हांगाच बसून तें आयकलां. आनी 4 आराधना, एक आराधन आतां बाप अनिल चलोवन वलतलो. आनी ह्या उलोवपाचो विशय हांगासर व्हडल्यान आसा. आमी कितले पटी हें रिपीट केलां. कितें? क्रिस्ताचें उतर तुमचे मोदें वस्ती करता. कोलोस्सेकारांक बरयल्लें अध्याय 3 वाक्य 16. आनी त्या विशयांत उलोवंक हांव हांगासर आसां. ऑक्टोबर 10 तारीख 2008 पवित्र सभेच्या जिवितांत आनी मिसावांत देवाचें उतर म्हणल्या विशयांत रोमांत बिस्पांच्या सिनोदाची 12वी सामान्य जराल सभा चलता. हांवें सांगलें ऑक्टोबर 10, 2008. त्या सकाळी थोड्या गवळी बापांनी सिनोद सभा म्हणटाना गवळी बापांनी इल्लें उलोवंक आसा. इल्लें सोड्डू लांब म्हणी मोटवें. आनी त्या दीस लात्विया देशाच्या जलगावा दियेसीचो गवळी बाप आंतोन्स जुस्तुस हाची सर्ती आयिल्ली. गवळी बाप तसो उलोवप मांडटा आनी तो उलोवप सगळे ते सिनोदेंत बारी परिणामकारी म्हणून दिसून येता. ताणें सांगलें कितें? गवळी बापान वेगान विस्तारचें सोमयाचें उतर आनी सर्गेंत हांव फळादीक करपी पावसा बरें देवचें उतर त्या विशयान तो उलयता. आनी आपलो विशय मुंदरून तो ताचेच दियेसीचो एक दाखलो दवरता. 20व्या शतमानाच्या रक्तसाक्षी विशीं आनी देवाच्या उतरा खातीर जीव दिल्ल्या म्हज्याच देशाच्या याजकांनी दादल्या आनी स्त्रियां विशीं उलोवंक हांव खुशी व्हरतां म्हणटा आंतोन्स जुस्तुस गवळी बाप. लात्विया देशाच्या जलगावाचो दियेसीचो. आनी तो म्हणालो म्हाका याजक विक्टॉर्स हाचो उगडास येता. ताचे लागीं पवित्र पुस्तकाची प्रती आसा म्हणले खातीर सोवियत आडळत्या काल ताका कैद केलो. सोवियत एजंटां प्रमाणे पवित्र पुस्तकाची प्रती आपणावचें आडवारल्लें. देखून तांणी पवित्र पुस्तक ताचे कडचो घेवन धरणेर उडयलो आनी म्हळें गुड डाय. स्टॅम्प ऑन द वर्ड ऑफ गॉड. स्टॅम्प. आनी विक्टॉर्स याजक बागोलो धिमी घाली आनी त्या पवित्र पुस्तकाचो ताणें उमो घेतलो. आनी सायबेरियांत 10 वर्सां कठिणायाच्या वावराक विक्टॉर्साक बली केलो. 10 वर्सां उपरांत शिक्षा बगून सायबेरियांतावन बाप विक्टॉर्स पाटी येता आनी आपले फिरगजंत मीस भेटोवच्या वेळी परतून तो शुभ व्हरता.
वाचूंक सुरू करता आनी ती शुभ वार्ता वाचून जाल्ल्यान म्हणटा देवाचें उतर हें. सगळ्यांक भितरल्या भितर क्लॅप मारया म्हूण जाता, पूण ते भियेतात, तांच्या दोळ्यांत हांव दुखां गळटात. तीन थाळयो पेटूंक कश्टातात, कित्याक राजवडक्या विरोधी एक प्रचोदन जायत म्हूण ती भियेतात. सोवियत राजवटकेच्या काळार लात्वियान धार्मीक पुस्तकां नातल्लीं, पवित्र पुस्तकां नातल्लें, क्रिस्ती शिक्षणाचीं पुस्तकां नातल्लीं, छापोवंक परवानगी नातल्ली, कित्याक छापल्लें देवा उतर ना जाल्यार धर्मच ना म्हणून तांणी चिंतल्लें, विरोध्यांनी चिंतल्लें. बेस्प उलयते आसा हें लात्विया दिएसीजीचो जुस्तूस. ती पवित्र पुस्तकाचे पाठ तोंड पाठ शिकली, नानिंगी ती पवित्र पुस्तकाचे पाठ तोंड पाठ शिकली. अजून लात्वियांत हो तोंडी संप्रदाय जिवाळ आसा. आमी देवाचें उतर प्रगट करूंक आमच्या मार्तिरांच्या खांदाचेर उबीं आसा. आमची नात्रां बाबार्ता खातीर जीव दिल्ल्या तांच्या आज्या आजयांचो उगडास काडटात आनी तांचे बरीच बाबार्ताची हिरो जावंक अपेक्षितात. लात्वियांत आमी जिवें देवाचें उतर प्रगट करता. आमी गितां गावन मागणें कारण पुरुषावानी आनी यात्रीक पयनांनी चमकता. आमचें मागणें हेंच, हें देवाचें उतर, हें देवाचें उतर. कित्याक ह्याच उतरा खातीर आमच्या आज्या आजयांनी जीव दिला. लात्वियांत युकरिस्ताचें बलिदान सोडून एका वरान सोमता आसचेत, पूण लोक ह्या विशीं अशें म्हणटा, संस्कारांनी आनी देवाच्या उतरांत आमकां जावचे खरे मिलाकते सो एक ल्हानसो भाग मात्र. पापा साहेबान 2010व्या वर्सा 8व्या वर्सा हें घडीत घडिल्लें, 10व्या वर्सा ताणें वर्बम डॉमिनी पापा बेनेडिक्ट 16व्यांक वर्बम डॉमिनी म्हणलें अपोस्तोलीक पत्र बरयल्लें आनी देवाच्या उतरा विशान तें बरयलें आनी तातूंत डायरेक्ट उल्लेख विक्टॉर्सन दिल्ले ते टेस्टिमनीसो जालो ना जाल्यार हांतल्यो जायत्यो गजाली ताच्या त्या उतरांत प्रेरीत जाल्यो. पवित्र सभेक दगदनेचे रिस्के मध्ये बाचावी दिता तें देवाचें उतर प्रगट करूंक आसची जब्बर जबाबदारी वर्बुम डॉमिनींत पापा बेनेडिक्ट 16व्यान व्यक्त केली. नंबर 95 असली एक साक्स टेस्टिमनी टिप्पू सुलतानाच्या काळार आमच्या मलगड्यांनी दिल्ली आसा. पवित्र पुस्तकाचें उतर जातच देवाचें उतर हें म्हणटाना असल्यो टेस्टिमनी आमकां उगडास येतातूच. ह्या देवाच्या उतरा संबंधी आमी हर एकलो हाका टेस्टिमनी, कित्याक म्हळ्यार आमकां हर एकल्याक पवित्र स्नान दिता आसतना आखंड्या बोटान पवित्र स्नान दिल्ल्या व्यक्तीन याजकान आमचे कान केंच्या कोणाक ल्हान बायशाक देखून ल्हान बायशाक आखंड्यान ताचे कान आनी जीब आपडून म्हणली उतरां. सोम्या जेजू क्रिस्तान भेऱ्यांक कान दिले, मोन्यांक जीब दिली, तुकाय तें उतर प्रगट करूंक आनी तें आयकूंक तोच फावो करूंक. तशें म्हूण सांगल्यार हाका आमी इंट्रोड्यूस जाल्ल्या केदाळा आमच्या पवित्र स्नानांत एक बाळशें आसतना देखून तुका हो केदाळा मेळ्ळा. एक बाळशें आसतना हें पुस्तक, हें देवाचें उतर तुका लाभलां, क्रिस्ताचें उतर तुका लाभलां. आनी समुदायांत तूं रिगलाय देखून आमचे मोदें म्हळ्यार ह्या समुदायान आनी त्या समुदायाक तूं केदाळा रिगलाय, त्या दाळा तुका हें देवाचें उतर लाभलां. हांव पांगळा पिरगेजेंत आसलो, फर्स्ट एसिस्टंट 20 वर्सां आदीं. आनी थंयसर मलगडो फादर लोबो, अलेक्झांडर लोबो देवादीन, हांव ताचो खजितोर. कोडयाळ ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आतां मुक्रिसा, त्या दाळा लाक्रिसा म्हणटा असो. लाक्रिसाचो ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचो डिरेक्टर थंय आयिल्लो फादर गिबा. जालें सगळो दीस तरबेती हांव सगळो
पुरा सनेन बुडला कित्याक म्हण सांगल्यार हें पुरा तयार आहाय तें पुरा सकाळीं सुरू जालें सांजे म्हणसर च्या पियेलो हो गेलो वचून हांव हॉलांनी पुरा रिपेरी केलें इल्लेशें सोमाक घालें पुरा ऑर्डर घालें तें रूम वयर हॉलांत हांव वयर गेलो म्हज्या रूमाक पावला मात्र एका बेड्डार तिक्केशें आतां पांय सोडया म्हणटा आचे फोन कोणाचें फोन पळयतना आचे फादर थंय एक बायबल सोडला एक तिक्के पळयता ते हाची कर्मा म्हळें इल्ली कापी म्हणी पियेता आमी सकयल गेलो तेन्ना परतून फोन रिंग जालें 2 मिनटांनी परतून आयलो फोन पळयतना आचेंच फोन फादर मेळ्ळो गी यो कर्म वो हांगात हांव ती येवचो तें मंगळाचे थंय बुकान घेवंक जायना हाका म्हळें जाल्लें जाता म्हळें कापी सोडली हॉलाक गेलो थंय एक जणेलारी एक धाकटो बायबल असो एक नवो सल्ल्याची प्रती येंतगी म्हणून हाका पुरपुरत आयलो रुमा पावत जाल्यार परतूनाचें फोन मेळ्ळो गी फादर मेळ्ळो फादर म्हाका इतके ससरायन उलयलो ये परने जंक फादर तो म्हजो मोगा असो बायबल फादर तो उदकान पडुल्लो फादर तो हांवें एक एकच पान सोडून सुकयल्लो फादर असो नवो सल्लो सदारण येतलो दाट जाला ताच्या म्हज्या हातांतच आसलो तो ताच्या नव्या सल्ल्याचेर हांव मोगार पडलो तो उलयतना त्या पुस्तकाच्या मोगार पडलो परिशीन बेजमेंताक गेलो थंयच्यान आल्तारेर व्हडलो परनो नवो सल्लो बायबल पळयलो हांवें चिंतलें वो गॅरेजींत काम करता आसता म्हणून कित्याक म्हूण सांगल्यार तो असो जाला गे तो सगळो खाळो जाला आनी तो थंयसर आल्तारेर दवरला हांवें चिंतलें हो मनीस हो बायबल वापरता थोड्या घरांनी गेल्ल्या दाळा ताचें बाइंड काडून प्लास्टीक सयत काडून मंगळ ज्योतीतून कसो हाडला तो सोच दवरला तो पवित्र पुस्तक पवित्र जाता तो वापरतना तें उतर म्हज्या क्रिस्तांव जिविताचें केंद्र करतना परिशीन तुळू बायबल ट्रान्सलेशना विशांत बायबल सोसायटीन एक मिटींग दवरलें जालें 1 वर्स उतरलें आनी थंयसर भारताचो अलोंग जमीर तो बायबल सोसायटीचो मुख्य व्यक्ती थंयसर आयिल्लो आनी ताणें एक गजाल सांगली तो म्हणालो हांवें पोरिशीन दोळ्या दिसांतल्यां खातीर ब्रेल लिपींत एक पुस्तक भायर हाडलें ब्रेल लिपी म्हण सांगल्यार आनी तें पुस्तक मेळटात तांणी सांगली गजाल यू रीड द बायबल वी फील द बायबल वी फील उतर तांच्या बोटांच्या तुदयेंतल्यान तांणी ती ब्रेल लिपी फील करीचे आनी वाचूचे म्हाका कस्क जालें हांव वाचतां पूण हांव फील करतां गे पळय दोळ्या दिसांतल्यान सांगली वता वी फील द वर्ड ऑफ गॉड यू रीड इट बट वी फील इट पापा बेनेडिक्ट 16वो वर्बम डॉमिनी नंबर 7 तांतूं एक उतर म्हणटा रसनेंत देवाचें उतर आसा म्हण आमी जाणाव साल्वासांवाच्या चरित्रेंत देव आपलें उतर उलयलां म्हण आमी जाणाव आत्म्याच्या बळान प्रावाद्यांनी हें उतर परगट केलां म्हण आमी जाणाव देवाचो पूत मनीस जाल्ल्या मिस्तेरांत ताच्या मरणांत आनी जिवंतपणांत चड पुर्त्या मापान तें उतर उलयल्लें आसा आनी तें उतर सगळ्या स्पर्जांक स्वार्थ परगट करा म्हणल्या जिवंत जेजूच्या आदेशाक कल्तीमान घालून आपोस्तलांनी परगट केल्लें आसा तेंच उतर देवाचें उतर पवित्र सभेच्या जिवाळ संप्रदायांत दिल्लें आसा आनी हो पवित्र धर्मग्रंथ पोरनो आनी आदलो करार दैवीक प्रेरीत देवा उतर आमी पवित्र सभेंत पवित्र धर्मग्रंथ वर्त्या मानान लेखतना ख्रिस्ती भावार्थ पुस्तकाचो धर्म न्हय इल्लें करेक्शन पापा साहेबान केलें पुस्तकाचे धर्म आसात आमचे मदें आनी आमचो एके रितीन पुस्तकाचो धर्मच पवित्र पुस्तकाचो पूण पापा साहेबान इल्लें करेक्शन केलें आनी म्हणालो क्रिस्तांव धर्म देवाच्या उतराचो धर्म पुस्तकाचो धर्म न्हय देवाच्या उतराचो धर्म बरपी आसचो
मोन्या उतरांसो न्हय पूण मनीस जाल्ल्यानी जियेता त्या उतराचो धर्म ते आमी समजता हांव देखून पापासाहेब म्हणटा देखून अपोस्तलीक संप्रदायात हांव वेगळो करूंक जायना तो धर्मग्रंथ परगटूंक जाय आयकूंक जाय वाचूंक जाय देवाचें उतर अशें घेवंक जाय आनी भोगूंक जाय. क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें वस्ती करता. कोणाचीं उतरां? कोणें सांगल्लीं उतरां? कोलोसेकारांक बरोवन सांग पावलान सांगल्लीं उतरां. पावलान हांव थंय रोमांतीक इगर्जेंत रावतालो. थंयसर बाबा आंतोनी थंयसर रावतालो शिकतना. आनी थंयसर एक जोड्या आसलें किरा साळेरेच्या जोड्यान म्हणचें सादारण 70 वर्सां प्राय तांकां आतां. मारियो आनी रेनाटा दोगांय डॉक्टर्स, दोगांय रिटायर्ड, प्राय कळनातली. दोगांय 70 उतरलेलीं. हर एका वर्सा इगर्जेन गर्दान असो गटो करसोतानी भुरग्यांक दोतोन शिकोवची तींच मुखार. हप्त्या मदें इगर्जेन नमी वेळार येवन दुबळ्यांक वैजकी चिकित्सा दिवंक तीं तयार. इगर्जेक लागीं असले तांचे लागीं उलयत आसतना एक दीस मारियो आनी रेनाटा मारियोन तांची लव स्टोरी सांगली. फादर हांव रोमाचे सापियन्स युनिवर्सिटीचे पेळयेर बसल्लो आनी नवीच युनिवर्सिटीक आयलेले एके चलयेन धैर्यान येवन म्हजे लागीं तिच्या डिपार्टमेंटाक वाट विचारली. तीच रेनाटा. हांवें तिका वाट दाखयली. उपरांत आमची दोगांची वाट एकच जाली. थोड्या तेंपान आमी उतर बस दिली. त्या दीस तिणें म्हाका भेटून उलयल्ले आनी वाट विचारलेले घडयेच रेनाटा मुजी जाल्ली. हो एक मिस्टेरस फादर. ही रेनाटा आनी मारियो हांची मोगाची काणी. हीच मारियो आनी रेनाटांची मुखामुखीची काणी. सडावतो मुखामुखी अश्योच त्यो दिशा दितात, दिशाच बदलितात. मीच हांव स्पश्ट करता. ताका आमी लव एट फर्स्ट सायट म्हणटा. सबर सैरीको पळोवन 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 आखरेक सुरू पळयल्ले चेडवा कडेन काजर जाल्ले दाखले आसात. चडूने पवित्र पुस्तकांत पावलाची मुखामुखी सादारण ह्याच रितीची. तांचे मदली एक दिशा बदलिल्ली घडी आनी कानींच जेजू आनी पावला मदले मुखामुखीची. हांव सादारण वर्सांत हांव हें चिंतून आसा शिकून आसा पूण ही मुखामुखीचो मिस्तेर कितलो गूंड ते म्हजे वटी आटापोवंक जायना. जेजून आनी पावलान एकामेका मुखामुखी जाताना तांचे मदें कितें जालें हांव नेना. पाऊल थंय कितें जालें हांव सांगूंक वचना. तुमकां सारकें कळीत आसा. क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें वस्ती करता म्हणलें उतर कोलोसेकारांक पत्र पावलानच खुद्द लिखलेलें म्हणले विशीं जाणाऱ्या मदें येयल्लें तर्क आसा. तरी त्या पावलाच्या संप्रदायांत गूण रोंबला म्हणल्याक कांयच दुबाव ना. कोलोसेकारांक पत्र एका चड करून आयलेवार क्रिस्तांव जाल्ल्या अजुदेव सभेक बरयलेलें. आतां कोलोसेकारांक घडलेलें कोलोसेची पवित्र सभा घडलेली पावलान न्हय, ताणेंच पवित्र स्नान दिल्ल्या एपाफ्रासान घडलेली. हें कोरिंथकारांक बरयलें कोलोसेकारांक बरयलें पत्र वाचल्यार तुमकां कळटा. आनी पावल बंदेंत आसतना कोलोसेच्या समुदायांत समस्या उदेतात. समस्या उदेत आसतना एपाफ्रास पावला सरशीन येता. पावलाಣ್ಣ ಸಮಸ್ಯೆ ಆಗಿದೆ. ಏನಾಗಿದೆ? ಅಲ್ಲ ಅವರೆಲ್ಲ ಸಮಸ್ಯೆಗೆ ಸಿಲುಕಿದ್ದಾರೆ. तांचो भावार्थ इल्लो दंडळ्ळा. कितें जालां? थंयसर क्रिस्ती भावार्थ आनी थोडे आचार पाळचे विशांत सूख शिकोवन उपजल्या. कित्याक म्हळ्यार थंयसर ते चिंतले ते अन्य धर्मांतावन क्रिस्तांव जाल्ले पळया तांकां सृश्टीच्यो शक्ती मूळ शक्ती भूत देवदूत हें पुरा बारी गरजेचें आसलें हेर धर्माच्या बरीच. आनी देखून जेजू इज इक्वल टू असलो एक भूत असलो एक सकत म्हणून ते ताका सरी करतले. आनी असले सूख समजणे विरोध पाऊल बरयता. तितले मात्र न्ही
तांचे मदें आसल्यो थोड्यो दंडवण्याच्यो रिती, दर्शनां समजून घेवची रीत, देवदूतांचें मध्यस्थपण कसलें म्हणल्या विशांत तो बरयता. तांणी कितें केल्लें म्हळ्यार मनशा संप्रदायांच्या की रस्नाच्या संगत्यांच्या की क्रिस्ताक ल्हान करच्यो कांय गजाली पावलान किमसून सोडूंक प्रयत्न केले आनी भावार्थ्यांक पवित्र स्नानांत लाभलेले नवे आयडेंटिटी, नवे अस्मिताये विशांत ताणें शिकोवन दिली. तर पावलान कोलोसेच्या समुदायाक बरयल्ली, क्रिस्ताचें उतर तुमचें मोदें उदंड बरोवन आसूं ही उतरां क्रिस्त संगीत ताचे मुखामुखीच्या मिस्तेरांतावन उदेल्ली. क्रिस्ताचें उतर, क्रिस्ताचें उतर म्हळ्यार कितें समजता आमी? क्रिस्तान उलयल्लें उतर. तेंगे क्रिस्ताचें उतर म्हळ्यार क्रिस्ताचेंच उतर जावयेत, नाजाल्यार आनी एक कडच्यान क्रिस्ता विशीं परगट केल्लें उतरय जावं येता. ग्रॅमर ग्रीक भाशेंत सबजेक्टीव जेनेटीव आनी ऑब्जेक्टीव जेनेटीव म्हणलें गरज ना, पूण जाल्यार तें क्रिस्तानच उलयल्लें उतर जावयेत वा क्रिस्ता विशांत उलयल्लें उतर जावयेत. क्रिस्ता विशीं परगट केल्लें उतर पावलाच्या कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत स्पश्ट दिसून येता. आनी ती उतरां वाचल्यार क्रिस्ताक इल्लें सकयल घालचें प्रयत्न चल्ला जाल्यार तें क्रिस्ताचें जोगतें पोजिशन कितें म्हणून थंयसर कळीत जाता. क्रिस्ताचीं उतरां हांव कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलीं ती आतां वाचतां. कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र सुरवेरच हीं उतरां आमकां थंयसर आयकूंक मेळटात. क्रिस्ताचें व्यक्तित्व आनी ताचो वावर आतां आमकां समजता पावलान कित्या खातीर अशें बरयलें. तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचें प्रथम जनित सर्व रचना मध्ये, रचना सकयल न्ही, तो फर्स्ट प्रथम जनित सर्व रचना मध्ये दिसतात ती आनी दिसनातली सर्व रचना, सिंहासना, स्वामित्व, अधिकार आनी प्रभुत्व देवान रचली. सर रचना जावच्या आदीं तो आसलो, सर वस्तू ताचे मरिफात अस्तित्वाक आयल्यात. तोच मस्तक कुडीचें म्हणजे पवित्र सभेचें समुदायाचें आरंभ वा पयलें फळ जिवंत जाल्ल्याचें. देवाचीच खुशी अशी जाली, ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्ण ताबिडार करून आसची आनी ताच्या क्रुसाच्या रक्ता मरिफात समाधान स्थापीत करून भुमीच्या आनी अंतराळाच्या सर रचनांक आपणा थंय राजी करून घेवचें म्हणून इतले अपुर्बायेचें देवशास्त्र पावलो त्या लोकांक दिता तांची सूख समजणी निवारच्याक. आनी सगळें जेजूचें सगळें पावलाची शिकोवन सगळी ह्या क्रिस्ताचेर केंद्रीकृत जावन आसा. क्रिस्ताचें उतर तुमचें मोदें वस्ती करता. म्हाका हे प्रशब्द थोडे बेटी कंकनाडी पोस्ट, कंकनाडी पोस्ट कळटा. कोडयाळ बैल पोस्ट, बिशप्स हाऊस कोडयाळ बैल पोस्ट. म्हजें थंय घरा उप्पिनगडी कराया पोस्ट, कुळूर पोस्ट, आमटाडी पोस्ट. आनी पासपोर्ट करूंक आसतना तुजो परमनंट एड्रेस खंयचो तो दिवचो पडटा. देवाच्या उतराचो एड्रेस खंयचो. Let the word of Christ dwell among you richly. क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें उदंड बरोवन आसूं. क्रिस्ताच्या उतराचो, देवाच्या उतराचो एड्रेस खंयचो. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. हांगा तावन देवाच्या उतराचो एड्रेस कळटा. काळजांनी तुमचें मोदें म्हणलें उतर कुर्पेचें व्याकरण टापता. कोलोसेकारांक पत्र बरोवच्या वक्ता पावलान विसलेलें वस्ती म्हणलें उतर तें नैकेतो म्हणल्यार ग्रीक उतरांतावन येता. म्हळ्यार टेम्पररी रावचें न्हय, एक टेम्पररी वस्ती न्हय, बगर परमनंट वस्ती. देखून सांपावली एक नैतीक सुचन दिता वय, पूण ताच्या चड एक नवे रितीन सुवार्ता आमचें चिंतपाणी दिशा रुपीत करता म्हूण शिकयता. देवाच्या उतराची वस्ती, देवाच्या उतराचो एड्रेस
आमचे मोदें तुमचें मोदें वा क्रिस्ती समुदाय म्हणून हांगासर आमकां कळीत जाता. देखून भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक थोड्यांचो सोदतो न्हय, शिकलेल्यांक शिकपी वर्गाक सीमीत जाल्लो बुकां दाळो न्हय, तो क्रिस्ती समुदायाचो देवाच्या लोकांचो तांतलें देवाचें उतर समुदायांतले वांटे फांटे निवरावंक, एकवटीत समुदाय रचूंक आनी समुदाय फळादीक करूंक करता. हें उतर वाचूंक, नियाळूंक, शिकूंक आमी भार घेवंक जाय. ही वस्ती कित्या खातीर? ही वस्ती कितें करता? ही वस्ती कित्याक जाय? ही वस्ती कित्याक गरज? कित्याक म्हळ्यार तें हालना तसल्या बरवश्याक वाट. देवाचें उतर बरवसो उपजयता, कित्याक तें आमचो अदीक तरान मोग करतले आमच्या देवाची भासावणी आसा. ही आसा आमचो मोग करतल्या देवाची भासावणी. आमी जायते फावटी जिवीत आमच्या हातां बोटांत चुकोन गेलें म्हणलें बरी अनुभव करता. जिवीत गेलें चुकलें, हातांतलें म्हज्या चुकलें. आनी जिविताक धरून रावंक आमी कश्टता. आनी ह्या संदर्भार देवाचें उतर आमकां दृढताय दिता. स्वर्तांतलो शतपती हाचे विशयान जायतें सांगीत, पूण तो म्हणटा तुवें म्हज्या घरा येवचें नाका. जेजूचें एकच उतर ताच्या पुताची भलायकी जावंक पावलें. तो बरवसलो जेजूच्या एकाच उतराचेर, कित्याक मिलिटरी मॅन तो. मिलिटरीच्या मनशाक व्हडलें उलोवची गरज ना, ताका एकच वाक्य आयकून संवय. अटेन्शन, स्टँडर्डीस, फायर, एकच शब्द. अळे बंदूक काणे, अळे विरोध्या कुशीन धर, आतां ताचे ट्रिगर वड, तें तितलें बरें विवरणें दिचें म्हणना. एकच उतर, फायर. देखून तो म्हणटा वच, वेता, ये, येता, कर, करता. तितल्यांत पुरो. हो येदो व्हडलो कमांडर आतां जेजूच्या कमांडरशिपाक काल येता आनी म्हणटा ही उतर उलय, म्हजो चाकर बरो जाता. भावार्थ पळया, तासो बरवसो पळया, तो निराशी जालो ना. हेरांनी पुरा जेजूचो पाटलाव करचो सोडताना पेद्रो जेजूक चिडकोन रावलो. आज आराधनांत आमी नियाळतले हांव. सोमी आमी कोणा चर्चीन वचूं? तुजे लागीं आसा चांचणीक जिविताची उतरां म्हणूंक पावलो. ही उतरां जेजू क्रिस्ताचे हाजरे आनी आमचे संगीताचे वस्तेतावन विंगड करूंक जायना. कोण बसावणी करता? कोण बसावणी करता? देव बसावणी करता. तो बसावणेंत मिश्टलाला आनी ताची बसावणी ही सदां काळ युगांच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगत आसतलो. एक समुदाय जावन आमी देवाचें उतर वाचता, तें आयकता, तें नियाळतना आमी तें माहेत जोडता मात्र न्ही. बगार आमकां सोडून बिलकुल वचना ते हाजरेचो अनुभव करता. आमी ह्या देवाच्या उतरा संगी सळावळीचो समुदाय तेर्सान सयत. तेर्साक म्हणटात सुवार्थेचो संक्षेप. आमी चिंतूं नये तेर्साचें भक्तीपण केवल मरिये विशांत न्हय, तांतू आसचें सकड मिस्तेर क्रिस्ताशी आमकां व्हरतात आनी ताची हाजरी आमच्या कुटुंबांत नियाळूंक आदार जातात. आमचो समुदाय काळजां पेटलेलो समुदाय आनी आमची काळजां पेटोवंक पवित्र पुस्तक दंपलेलो न्हय, बगार उगडलेलो आसून ताचो वापर संतोशान आनी उर्बेन करूंक आमकां प्रेरण लाबो. क्रिस्त उतराचे वस्तेन आमचें फिरगज कुटुंब, आमचो वाडो, आमचें कुटुंब रुपीत जावं. देवाच्यो बसावण्यो संपूर्ण जातल्यो म्हणून आमकां बगूं. आतां समुदाय म्हणटा आसतना पावलो आनी समुदाय आमचें उतर, क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें वस्ती करता न्हय गे. पावलान आपलीं पत्रां इजी चॅराचेर बसून काल तरी गिच्ची हा म्हूण बरयल्लीं न्हय. म्हाका देवाचो एक अणभव जाला, तो हांव बरयतां म्हणून बरयल्लीं न्हय. ताणें ती एका खेरीत निर्दिश्ट समुदायाक निर्दिश्ट समस्या मतीन दवरून बरयल्लीं. थेसालोनिकागारांक
रोमागारांक, कोरिंथगारांक, गालातगारांक, फिलिप्पीगारांक, एफेसगारांक, फिलेमोनाक, तिमोथीक, तिताक, खेरीत समुदायाक, निर्दिष्ट समुदायाक निर्दिष्ट उद्देशान सादारण अशेंच कोर्डेलगारांक पावलो आज आसलो जाल्यार इजयगारांक, पुत्तूरगारांक, आत्तूरगारांक, उपरांगडीगारांक, बेलतंगडीगारांक, कासारगोडगारांक, कोणाचें नांव काडलें म्हणून बेजार करनाकात. तुमकांय बरें तो आसलो तुमच्या समुदायाक. आनी हे समुदाय आसात पळया, ते समस्ये आसचे समुदाय. समुदाय आनी समस्ये आसातच. सिस्टर एकले आसता, कम्युनिटी तातूंय समस्या आसात. देवाचें उतर समस्ये फूड करूंक बरयल्लें. आतां तालेंतवंत समुदाय जाल्यार तातूंतले समस्ये चड. टॅलेंटेड वाडो जाल्यार तातूंतले समस्ये चड. एका कॉयरांत 25 जाणां आहात जाल्यार समस्या चड. कोणाचो तळो बरो गे म्हण, कोणाक सोलो सिंगींग म्हण, अशें पुरो समस्या पळय, असले पुरो समस्या. आतां कोणाक कितें दिवचें तोय हुशार वय हुशार, असले समुदायांत समस्या उदेतात. देखून पळया तालेंतवंत समुदायांत दालीबर समस्ये. कोरिंथकारां बरयता आसतना पवित्र सभेंत फूट थंड पंगड उपजातना हांव पेद्रुसो रे, ना हांव पावलोसो, ना हांव आपोल्लोसो, ना हांव क्रिस्तासो, ना तूं व्हड हांव व्हड म्हण डिविजन जाता आसतना पावलो बरयता व्याभिचाराचे विशयी ताका न्यूज मेळटा तो बरयता. कोर्ट केस गेल्ल्या विशयान ताका न्यूज मेळटा त्या विशयान बरयता. लग्ना विशयान, अंकुरी विशयान, विधवे विशयान समस्या आसात ताचे विशयान तो बरयता. बोंब्यांगर पिल्लें खाणा मी खावीत गी सवाल ताका विचारलें समस्याक फूड करून तो बरयता. सोम्याचें जेवण जेवतना नाळे थोडे अशें करतात, चाल सोमाना त्या विशयान तो बरयता. देणी आत्मीक, आत्मीक देणी भारी व्हडले समस्ये. मेगा बायबल संमेलन आनी त्या समुदायान कोरिंथाच्या मेगा समस्या आसा. आनी विशय हो की मेगा देणें खंयचें. मेगा म्हळ्यार व्हडलें. देणी मस्त आसा तातूंत व्हडलें देणें खंयचें. देखून वचून 13वो अध्याय वाचा आनी तातूंत तुमकां कळटा. 12, 13, 14 मोदें एक अध्याय घालून म्हणालो व्हडलें देणें हांव तुमकां सांगता. आनी हांच्या पैकी श्रेश्ठ देणें हें मोगाचें. कित्याक सांगलें ताणें? ही देणी खंयची व्हडली म्हणून मांडो धाडोन पडटाना ताणें मेगा देणें सांगलें. आनी तें मेगा म्हणलें उतर ग्रीक भाशेंत वापरलां. मेगाले म्हळ्यार मेगा म्हणलें उतर ग्रीक भाशेन वापरलां. श्रेश्ठ देणें, वर्तें देणें, मोग म्हणून तो तांकां दाखोवन दिता. म्हळ्यार स्पश्ट कारणा खातीर ताणें बरयल्लें. पुनर्जीवनपण कशीं आहा तें? पुनर्जीवनपण जाल्ली कूड कशी आसता, तांची स्थिती कशी आसता ताचे कडेन सवाल विचारतना तो बरयता. तेसलोनिकाकारांनी काम करचें सोडलें. जेजू येता न्ही, सोमी येता न्ही, आनी घाले, आनी नाका, आनी नाका, राव आनी नाका. हे तांकां तिदवून तेसलोनिकाकारांक तो बरयता. गालातकारांक रागान बरयता. सक्कड ताच्या पत्रांनी अर्गां आसा, अर्गां. आई थँक्यू थँक्यू. गालातकारांक थँक्यू येना, कर्मा येना, खंयचें येना, रागान बरयता. तुमी तितले वेगी सोडले न्ही. हांवें तुमकां इतलें प्रकार ना कोणी एकलो आयलो आनी कालेंगे सांगलें म्हणून तुमी म्हजे स्वार्थ सोडून गेल्यात न्ही. पावलो कठीण उतरांनी तांकां बरयता. रोमाकारांक बरयतना तो थंय वचूंक वचूना. पूण जाल्यार वेता वेता म्हणून चिंतलें वचूना. पूण आतां येता म्हाका हेल्प करा तसो मिसांव उद्देश स्पश्ट करून तो रोमाकारांक बरयता. दुबळ्या सभां खातीर दुडू जमोवच्या खातीर तो बरयता. थोडे क्रिस्त विरोधी, पावला विरोधी, तो आपोस्तल नहीं या, तो ज्युनियर या, तो सिनियर नहीं या, तो 12 मदलो एकलो नहीं या म्हणटना आपणाचें आपोस्तलपण प्रूव करूंक, रुजू करूंक तो बरयता. सूख समजणी, मिसअंडरस्टँडींग क्लियर करूंक बरयता. फिलेमोनाक ओनेजिमस सुकोवन दावला ताचो चाकोर देखून
फिलोमोनाक अळे ह्या साकरा काणगे क्रिस्त बरी म्हूण ताका लेख आमी क्रिस्त सोपाट लावी तुंय क्रिस्त सोपाट लावी देखून ताका तूं स्विकार कर. कोरिंथकारांक दुसरें पत्र तांदूळ दुकान बरयल्लीं पत्रां आसा. भावार्थ संबंधी सुवार्थ संबंधी समस्ये, भौगोलिक समस्ये, आर्थिक समस्ये, दगदनेचे समस्ये, आंटी क्रायस्ट विशयान समस्ये, विरोधी दुसऱ्या क्रिस्ता विशयान उलयतल्या विशयान समस्ये. हे समस्ये पाऊलो ताच्या पत्रांनी फूड करता आनी ताची स्ट्रॅटर्जी वापरता. स्ट्रॅटर्जी कितें? पाऊलाची स्ट्रॅटर्जी. एकलो विकार आसलो, हांवें सांगलें आयकल्लें. 2 पार्टी आयल्यो, 2 पार्टी येताना एकलो ताच्या विशयान सांगलो, विरोधा विशयान सांगता. ताणें अशें केलें, तूं सांगात, तूं सांग म्हणना तो. आनी आखरे की तो कांय उलयना. ताची स्ट्रॅटजी. आनी एकलो विकार हांवें पळयल्लें. म्हजो एकलो विकार ट्रान्सफर जावन गेल्लो, थंय गेल्लो. त्या दीस थंय पंचायतकी दोनी पार्टी आयल्यात. दोनी पार्टी येवन उलयले. विकारवार आनी विकार दोगी आसात. सका विकारवाराक आपयले हेल्प करून दी म्हणून. एका पोजिशनार विकारवार हांव आयकूंता. विकारवार म्हणालो, फादा उठया आमी, आमकां घाल्या, उठया आमकां नाका, सोडया. ताची स्ट्रॅटर्जी म्हळ्यार आमकां नाका सोडया म्हणटा आसतना कांय इल्लेशें बदलावन जाता जाल्यार न्हय तशें न्हय फादर, तशें न्हय म्हणटात जाल्यार म्हण ताची स्ट्रॅटर्जी. मागीर एकलो हेजो आसलो, ताची स्ट्रॅटर्जी उलयलो तुमी तशें फादर पुरो जालें. आतां कांय जेवंक काडलें जेवया गेल्ले येताय की या च्या पिया. ताची स्ट्रॅटर्जी. आनी एक स्ट्रॅटर्जी खंय बिदर गे तिशीन खंय जाल्ली स्ट्रॅटर्जी पाद्र्यापाची. हिंगो बायलां झगडोन आनी कालें जावन थंय पळय घरांत पुरो फुल्ल जाना झगडोन हांगा आयल्यान फादर आमकां नाका म्हण. ನೋಡಪ್ಪ ಇವತ್ತು ಆಗುವುದಿಲ್ಲ, ಇವತ್ತು ನೀವು ಅಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಿ, ಅಲ್ಲಿ ರೂಮ್ ಉಂಟು ಅಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಿ, ನಾಳೆ ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ ಮಾತಾಡ್ತೇನೆ. ಬರೀ ಜೌಲಿ ಕೇಳಿ गेली. दुसऱ्या दिसा सकाळी आयली. ಏನು ನಿಮ್ಮ ಸಮಸ್ಯೆ? ಏನಿಲ್ರಿ ಫಾದರ್, ಎಲ್ಲ ಸರಿ ಆಯ್ತು ರೀ ಫಾದರ್. थंय राशींत हांगा ती दोगांच तांकां उलोवंक अवकाश करून दिलो, एक्सप्रेस करूंक अवकाश करून दिलो, समस्या सॉल्व जाले. ताची स्ट्रॅटर्जी. आतां पावलोची स्ट्रॅटर्जी कसली? पावलोची स्ट्रॅटर्जी तुजो समस्या कितें, पवित्र समस्या कितें त्याच लेवलाचेर उलयल्यार समस्या सॉल्व जायना. पावलो प्रकार तो दुसऱ्या लेवलाक वेता, मागीर तांच्या लेवलाक देंवता. ह्या दुसऱ्या लेवलाक वेचें म्हळ्यार क्रिस्ताच्या लेवलाक वेचें. आनी तो म्हणटा पळय एक कडेन वांटे जाल्ले कडेन क्रिस्ताचे वांटे जावंक, क्रिस्ताच्या पटलावी जावन आसचे आमचे वांटे जावनात. आनी तुमी का गांव पल्लोसो हांव पावलोसो म्हूण वांटे करना पडटात. क्रिस्त जेजू जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ. तुवें शीदा तुका जिवंतपण आसा म्हळ्यार जायना. क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ वर्थ. तो जिवंत जाला देखून आमकां भावार्थाची पुनर्जिवनपणाची खात्री मेळ्ळ्या. क्रिस्ताचें मन तुमचें जावं. आनी असले दाखले हांवें हांगासर कितलेशे बरोवन हाडल्यात. हांव ते चड आवत सांगूंक वचना, 1-2 सांगचे जाल्यार म्हाका वांचें म्हळ्यार क्रिस्त, मरचें म्हळ्यार फायदो. हांव जियेता न्हय, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. क्रिस्त आमच्या पातका खातीर पवित्र पुस्तकांत सांगलेले प्रकार मेलो. क्रिस्त आमच्या पासकांची शेळी. आमी कुर्सायल्ल्या क्रिस्ताक परगडता. क्रिस्ता थंय देवान संवसार आपणा थंय राज्य करून घेतला. कोण क्रिस्ता थंय आसा तो नवी रचना. अशें जायत्यो गजाली क्रिस्ताक मुखार घालून ती स्ट्रॅटर्जी तो वापरता. आनी क्रिस्ता तावन वाळचें जिवीत समस्याक परिहार जावन तो दिता. हांव सेमिनारींत आसतना एक दीस कंठापट्टे टेन्शन जालें. हें शिकचें मंडो हिरार जालो, निराशा जाली. सीदा सोलोवंक सुरू केलें. रेतीर मंदिर, मार्जिल इस्कॉल, तेन्ना आतेना आस्पात्र, बलमाटा, कंगनाडी, सेमिनारी हें वॉकिंग
प्लॅन आनी प्लॅना प्रमाणे आतां आस्पत्रा लागीं वयर चडटाना थंय एक प्रोटेस्टंट इगर्ज आसली आनी त्या इगर्जे मुखार ही उतरां आसलीं. माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू. ನನ್ನ ದಯೆ ನಿನಗೆ ಸಾಕು. परतून वाचलें. मोत कित्याक बारी हळू जाली. एक तर संतोष आयलो, पाटी आयलो. म्हजी कृपास तुका पुरो. ही म्हज्याच खातीर बरयल्यान तशें म्हाका भोगलें. ही उतरां परत परत वाचून शकीन ती तोंडान पुनरुच्चार करीत पाटी परतलो. निराशा पयसरून मतींत शांतताय उदेली. करिंतकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पहिल्या पत्रांत सांग पावलो आपणाक आपोस्तल म्हणून स्वीकार करूंक विरोध करतल्यांचेर तांचेच भाशेन तो रेटोरीक वापरून तो जाप दिता आनी हांव पिसो म्हणटा, हांव पिसो, हांव वस्कत, पूण म्हजीच दया तुका पुरो म्हणली जाप देखून क्रिस्तांतावन म्हजें बळ येता. म्हजें बळ ह्या उरल्या खंयच्यातावनी न्हय, क्रिस्तांतावन म्हजें बळ येता म्हणून म्हजीच कृपा तुका पुरो म्हणून सांग पावलो तांकां जाप दिता. म्हज्या अस्कतकायेंत हांवें मागलें पूण ताणें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो. कित्याक मनशाचे अस्कतकायेंत म्हजी सकत दिसून येता म्हणून ताणें शिकयलें. आनी आपल्या जिवितांतलो कांटो विवरूंक जायते प्रयत्न चल्ला तरी तो कांटो कितें म्हणून आमी समजूंक सकूं ना. पूण देवा कृपेंत बुडलेल्या पावलाक मात्र जाणाव. निमाणें पावलाक आमी पिरकी म्हणून हांव फकत ताचें राजांव मात्र हें. आतां आमचे समस्ये भोवशे हें सांगून हांव वाकेर करतां. तांच्या समुदायांत केरीत समुदायांक पावलान बरयलें म्हणटना आमच्या समुदायांत समस्या नानगी. एक पट्टी करची जाल्यार अंतरधर्मीय लग्नां काजारां फोटो खातीर इगर्जेक आयल्यार जालें. इगर्जेंत जालां म्हणून सगळ्यांक दाखयल्या जालें. समाधान असलें ओके म्हणलें चिंता. लग्ना पयलें सांगता जिवोवचें लिव्ह इन रिलेशनशीप. कोणाकी कळीत ना. गांवांत वाड्यान जाल्यार कळटा, हें सिटीन जाल्यार कळना. कितलें व्हड शहर गी तितलें व्हड लायसन्स. सिवील काजार जाल्यार पुरो हें संस्कार गिंस्कार प्रकाल्याक असलें चिंतप. थोडीं यंग तरणाटी काजरच नाका म्हणटा. एक दीस एक स्त्री येसूच्या ताका मिठांगांत सीदा म्हणाली आमची तरणाटी काजरच जायनांत. सगळ्यांक तिकाच पडलें. हांव बेश्टें म्हणून हांवें म्हजीच धूव म्हणटा. अरे म्हळ्यार तिची दूख आमकां कळटा. काजरच जायना. यंग कपल्स भुरगींच नाका नाका. एखाद्या वेळा चुकोन कांय प्रेग्नेंट जाल्यार सोल्युशन तांकां कळीत आसा. अनैतीक संबंध, पोर्नोग्राफी एडिक्शन, सोशल मिडियाचो प्रभाव कुटुंबां पिड्ड्यार करून आसात. सोशल मिडिया ह्या दिसांनी वयर सकयल पापसाहेबान सांगलां म्हणून वतो नो पापसाहेब आयला म्हळ्या उपरांत कोणाक पुराय खंयतान मेळटा कळीत ना. पापसाहेबय निर्दिश्ट लोकांक निर्दिश्ट वेळार निर्दिश्ट संदेश दिता. तें खंयच्यान नांगे तें पापसाहेबाचें म्हूण तुमी पात घेवचें नाका. यार बेटी राखण्यार तेंच बरयलें हांवें. पापाच्या उपाच्या विशान फेक न्यूज पापसाहेबान सांगलां म्हणून. आयले वार खंय गे बिस्पाणीच ह्या विशान बसाबास चलयली म्हूण आयकलें. 5 अंतरधर्मीय लग्नांनी 3 वेगळ्या सरां दाखयर जातात आनी 2-3 वर्सां भितरच हें घडटा अशें म्हणून. पर पाद्र्याबान सांगलें फादर लियोन भोवशा. तंत्रां मंत्रां ऑकल्ट प्रॅक्टिसीस ब्लॅक मॅजीक आनी एक व्हडलो समस्या खाणाचो. खाणाक कितें बरशितात कळीत ना. खाणाची रीतच बदलल्या. फ्रेश म्हूण मासली दिसता जाल्यार ती फ्रेश म्हणून हाडूंक जायना. गॅरंटी ना. कोणाकी कोणाचेंच पडोवन वचूंक ना. आमच्यो पार्टी संभ्रम ताची गमंडाय चडल्या की देवल्या. थोड्यांक भोवशा हांवें सांगलें राग येत. हो ह्या जाग कित्याक उलयता. हेरां आमचे संभ्रम डान्स आनी सोरो म्हूण मात्र पळयतात की. हांवें आयकल्ली गजाल सोरो दिनांतल्याचें प्रोग्राम म्हूण डल्ल. तूं खंयच्या प्रोग्रामाक येताय.
ताका सोरो दिता हांव थंय येता तूं हांगा वचो डल्ल प्रोग्राम सोरो दिनासण्याचें प्रोग्राम दल्ल दिल्ल्याचें टॉप क्लास फुल्ल ड्रग्स एक विशय सोडून हांवें एकल्यान तोय मेळयलो थंय एक तुमी पळोवंक केल्लें न्ही तें जागृती कार्य हे पट हे करीचे पोरपाद रेबान फादर रुडीन आसतलें ते डेस्पोरिझम म्हणलें ताका हांवें आनी एक कुडसूंचें जाल्यार बुफे बावार्थ बुफे बुफे बावार्थ कितें म्हण सांगलें बावार्थाची जायत्यो गजाली दवरल्यात म्हाका खंयचें जाय तें हांवें विंचचें बुफे बावार्थ म्हाका खंयचें बरें दिसता आं हें इल्लेशें आं ओके लग्नय करचें जाय दोतोर न्हू दोतोर नाका मागीर तें तें इल्लेशें मागीर वो तें इल्लें बरें जाता म्हाका तें इल्लेशें बुफे बावार्थ भाव भयणीनो धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकान म्हळां क्रिस्तांवाचो संको वाडचो म्हणच्या जागी चड उतर वाडलें म्हणा उतर वाडलें म्हणा आमच्या समुदायांत समुदाय वाडचो म्हळ्यार उतर वाडचें उतर वाडोवन दी आज गोळी बापान अपुर्बायचो शर्मावन दिलो खंयच्या विशयान रुपांतर हांगा कोरडेल मात्र गी आमचे देशाच्या हर एका फिरकाच्यान यंत वाचप वाचलां अमेरिकान खंयचें वाचलां यंत वाचलां इंग्लंडान खंयचें वाचलां यंत वाचलां इस्रायलान खंयचें वाचलां यंत वाचलां संवसाराच्या हर एके इगर्जेंत आज वांजल तोच तींच वाचपाक कित्याक आमच्या मदें एकच स्पिरीट गुंता पवित्रत्म आनी आमच्या मदें एकच उतर गुंता देवाचें उतर तें उतर आमकां क्रियात्मक करनासतना रावत की देवाच्या उतराचो आनी तें उतर समजोंक तें बरोवंक प्रेरण पवित्रत्म्याचें पवित्रत्म समजोंक नियाळूंक आनी तें आटापूंक प्रेरीत करचो पवित्रत्म आमचे थंय ही क्रियात्मक सकत हाडटा आनी आमचो समुदाय वाडोवंक आमकां आदार दिता आमचो समुदाय वाडो आमचो समुदाय देवाच्या उतराच्या मोगान भरलेलो जावं देवाचें उतर वाचयां देवाचें उतर नियाळया म्हजे कडेन तुजे कडेन मोजस म्हणलो पवित्र पुस्तक आसूं दी तांतल्यान देवाचें उतर नियाळन आमच्या जिविताच्या समस्यांक परिहार सोदूंक जाता म्हणलें आमी सोदून काडया द्वितीय नियम पुस्तकांत सांगलेलीं उतरां देवाचें उतर तुमच्या मदेंच आसा तुमचे लागींच आसा आनी तें पाळूंक तुमकां जाता आमेन मोगाचोनो देवाचें उतर आमचे मोदें आनी आमच्या समुदायांत ह्या देवाच्या उतराची रूस आमकां सडा जाय तान आमची सडा जाय आनी ह्या देवाच्या उतरा मुखांत्र देवाची हजरी ती आमचे थंय आनी आमच्या समुदायांत ताजो अनुभव आमी करूंक जाय आनी देवाच्या उतराचो महत्व आनी ह्या देवाचें उतर आमच्या जिवितांत कशें पाळी जाय ह्या विशीं आमचे सोवें उलोवप मांडलेलो आसा मनादीक दोतोर विन्सेंट सिक्वेरा कार्यदर्शी पवित्र पुस्तकाचो आयोग मंगळूर दिएसीस ह्या आमच्या पद्रेबाक व्हडा थाळयांच्या आवाजान आमी देव बरें करूंक म्हणया थँक्यू डियर फादर पद्रेबान ह्या 4 दिसांचो उलोवप सांगाता घालन ताजो सार आमचे सोवें दवरला तर आमी सक्कड सांगाता एकटी म्हणया क्रिस्ताचें उतर क्रिस्ताचें उतर आमचे मदें वस्ती करता
आमचे मध्ये वस्ती कर क्रिस्ताचे उतर ख्रिस्ताचे उतर आमचे मध्ये वस्ती करता. आमचे मध्ये वस्ती कर Praise the Lord. Hallelujah. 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 मग चलो हांव आतां फुडें आपयता कोर्डेल फ्रिगजी सोविगार मानादीक बाप क्लिफर फेर्नांडीस. त्याच वेळार खुशेची वंतीक आमचे स्वयंसेवक एकठांय करतले आनी गरजेच्यो महत्वाच्यो कळोवण्यो बाप क्लिफर्ड आतां आमचे मदें दवरतले. मोगाच्या भावा भयणीनो, मार्चाच्या 30 आनी 1 तारखेर पेजार चारित्रीक कुर्सागुड्यार 240 आनी 3 येदोळ म्हणचे 240 आनी 2 वर्सां थंयसर कुर्सावाट जाल्या. ह्या वर्साची कुर्सावाट थंय आसा आनी ताका तयाराय जावन त्या दिसा सकाळीं 10 तावन 4:30 वरां पर्यंत कुंभसारा अर्गांव होगळाप देवाच्या उतराची परगटणी आराधन भलायके खातीर पिडेस्तां खातीर विशेष मागणें उपरांत 5 वरार गोळी बाप मिसाचें बलिदान भेटयतात. उपरांत मागीर कुर्सावाट आराम जाता. सोमेस्तांक मोगाचें आपोवणें दिलां. तो एक विशेष जागो. आतां एक अर्गांव उपकाराटोवचीं 2 उतरां मात्र. फाटल्या 4 दिसां तावन तेर्स अर्गांव होगळाप नियाळ आराधन मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या सोमेस्तांकी देव बरें करूं. फाटल्या 6 म्हयन्यां तावन ह्या बायबल कन्वेन्शना खातीर निरंतरी तयारी केल्ल्या गोळी बापाच्या मुखेलपणाखाल बायबल तशेंच देवस्तुती आयोग आनी सुवार्ता परगंडेचो आयोग आनी ह्या वावराक उत्तेजन दिलां आमच्या गोळी बापांनी आनी विगार जराल बापांनी. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. फाटल्या एक 15 दिसां तावन ह्या ग्रावंडाचेर निरंतरी जेरिको प्रेयर जाता. रितीर प्रारंभ जाल्ल्या तोवळ तावन सकाळीं तावन संजेर म्हणशेरी आराधनाच्या खोपेलांत मागणें जाता. ह्या मागण्या सफळ जावन जायतें बरेंपण येदोळूत जालां आनी कितें जातलें. आमकां हांगासर हें सगळें कार्यक्रम मांडून हाडूंक हांगासर सबारांनी आमकां तांचे सिस्टम्स हांगा घाल्यात. सावंड हावस तांचें सावंड सिस्टम, बेन इलेक्ट्रिकल्स गरजेचें इलेक्ट्रिकल्स केलां, कॅनरा कम्युनिकेशन्स रेकॉर्डिंग आनी हेर संगती, लोबो एरेंजर्स चेरां, ब्रॉडवे LED, डिलायट एरेंजर्स रिफ्रेशमेंट्स आनी हेर संगती सगळ्यो जाल्यात. सर्व धानीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सबारांनी नांव सांगचें नाका म्हूण सांगलां. फूल ह्या फुलाची पाकळी जो कोणें ह्या बऱ्या कामाक दिल्या आनी की कोणाक दिवंक मोण आसा जाल्यार तुमी दिवयेत. ताचो फळ तुमकां सुख आसोना. ते कितें म्हणटात, युअर रिवॉर्ड वील नेवर बी फॉरगॉटन इन इटर्निटी. कित्याक म्हळ्यार 10 जाणांच्या कुमकेनच हें आमी काम करचें. देव आसा, देव पावता. कॉडेल फिर्गजीची गोळी सगळी गोळीक परिशद तशेंच फिर्गज कुटाम तुमकां देव बरें करूं म्हणटाना प्रत्येक सावन आमची उपाध्यक्ष श्रीमती रूथ कॅस्त्रिनो, कार्यदर्शी श्री अनिल देसाय, आयोगाचो संयोजक मिस्टर विल्फ्रेड आनी सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटाना SCCचे ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचे प्रतिनिधी, सर्व आयोगांचे संयोजक, ताचे सांदे, सर्व स्वयंसेवकांक देव बरें करूं म्हणटा. संजेचे गरजेच्या जाग्याक वचोंक बसांची वेवस्था आमकां धर्मार्थ दिल्या. PTC तशेंच उषा ट्रॅव्हल्स सांगतच आमच्या ग्रावंडाक धूळ उपता म्हूण सांगून टँकरांचेर उदक दिलां. उषा ट्रॅव्हल्स तांणी तांकांय देव बरें करूं.
हांगासर आमच्या कॅम्पसांत कितेंय काम जाताना मस्तू जाणा कोणाचें नांव काडूंक जायना पूण हे विशेष हे काम करचे दोग व्यक्ती मानेस्त स्टॅनी रेबेल्लो आनी मानेस्त आविल पायस तुमकां देव बरें करूं. तशेंच फादर डेन्झेल, फादर विजय आनी डिकन डेन्झेल तुमकां देव बरें करूं म्हणटना विशेष रितीनी सेवा केल्ल्या सगळ्या आयोजीत केल्ल्या मंगळूर देसजेचे करिस्मेतीक एकताराचे कोर टिमाचे सांदे तातूंत मुखेली आमचो भाव डॉल्फी लोबो तशेंच हें सगळें प्रेज एंड वर्शीप ब्रदर रॉनी आनी पंगड तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. सांगाता बसून वावर करून हांगासर विशेष वावर केला 3 आयोगांचे फादर विन्सेंट सिक्वेरा, फादर रोहित डिकॉस्टा, फादर हॅरी डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. 4 पिर्गसतावन कॉयर आयलें बोंदेल, देरेबेल, आंजेलोर आनी कॉर्डेल तुमी तुमचो वेळ आमचे खातीर दिला. येसो वेसो तुमी पावंट काडल्या तुमकां देव बरें करूं. सगळें आमचें ट्राफिकाचें वेहिकलां वेवस्थीत थंयसर दवरूंक आमचोच मानेस्त वलेरियन फुटाडो आनी तांचे टिमेक 8 जण तशेंच आमचे सेक्युरिटीचे 4 जण 12 जणांचे टीम निरंतर हांगासर वावर करताले. कानून वेवस्था पळोवंक पुलीस सिबांदी तांचे फुडील तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या वॉलाचे तशेंच त्या कॅम्पसांत वावर दिवचे लागीं लागीं 20 जाणां आसात. त्या सगळ्यांचो वावर हर एका दिसा ते पळोवन आसात तांकां देव बरें करूं म्हणटना सगळ्या सिबांदीक देव बरें करूं. आमचें एडवर्टायजमेंट पब्लिसिटी कितें करूंक आसली आमचो सुभाव करिस्मेटीक टिमाचो सांदो ब्रदर ऑल्विन डिसोजा आनी सिला एडवर्टायजर्स आमी तें पळयता भोव अपुरबायेचें बॅनर हें हांगा साबार तेंप हांगा आसता बऱ्या मटेरियलाचें हें तें हर एका वर्साय सिला एडवर्टायजर्स विविध जाग्यांनी होर्डिंग्स घालूंक कुमो करतात. तर मार्त म्हणलें बरें तांकांय देव बरें करूं. मोगाच्यान कोणाचें नांव चुकोवन गेलां जाल्यार देव तुमकां बेसांवांनी बरोवन दी. जें कितें आमी करता एक कॉप शेळें उदक दिल्यार ताचो प्रतिफळ सुकारा म्हूण सांगलो सोमी आमकां खंय सून घालतलो. आमकां हर एकल्या की कितें फूल ह्या फुलाची पाकळी जावं दी वावर केला निमाणें वेत आसतना मात्र आतां उडास करता हीं चेरां आमी हर एकलीं एका वयर एकाचेर दवरून सोडया. तक्षण तें ग्रावंड क्लियर करूंक आसा. फाल्यां सकाळीं नितळायचीं मनशां आसात. कितेंय तुमकां दिसता कांय प्लास्टिकां कितें बटल्यो आसा जाल्यार तोय उंचून एका कसरे जाग्यान घालया आमी तें आमकां एक नवें लिसांव जाता. परवां आमच्या पिर्गस घराच्या गमनाक परवां 22 तारखेर मार्चाच्या रामाच्या आयताराच्या पयलींच्या आयतारा आमी हर एका वर्सा हांगासर एनॅक्टेड म्हळ्यार नटनाद्वारे खुर्साची वाट आमी करता. तुमकांय मोगाचें आपोवणें दिता. पिर्गसकारां कोणाक सक्कडान तो नटनाद्वारे खुर्सा वाट करूंक मोण आसा तशेंच वाचपां वाचूंक आसात खुर्साची वाट वाचूंक आसा तुमी दप्तराक नांवां दिवचीं. तशेंच परवां आयतारा दिसा आमच्या इस्कालांत कोणाचें वोटर आयडीचें काम कितें बाकी उरलां तें सगळ्यांनी करूंक आसा. विविध पिर्गजांनी कर जालें कर नासात आमच्या पिर्गजीं ती परवां मांडून हाडलां. हाचो फायदो तुमी जोडचो. कोणाचें नांव चुकलां जाल्यार बक्षिया एकामेकाक आमी हर एकलीं देव बरें करूं म्हणया. परत एपटी थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. सर्वांचो उपकार बावडलेल्या कुर्डेल फ्रिगजी सोविगार मनादीक बाब क्लिफर्ड फेर्नांडीस तुमचोय आमी उपकार बावडटा. तांकांय व्हडा ताळयांच्या आवाजान तांच्या वावराक आमी ऋणी जावन आसा. तांच्या मिसावान सर्वीस पोर देव आशिर्वाद दिवन दी. मोगाच्यानो आयच्या दिसाक उंडो दान जावन दिला. MCC बँक हाजो डिरेक्टर मिस्टर अनिल लोबो तांचो उपकार बावडता आनी तांचे खातीर आनी तांच्या बँका खातीर देवा लागीं आमी मागता. सुरूच्या दिसा दोगांनी उंडो दान जावन दिला. नांव नाका म्हूण सांगलां. तांचे पसोती आमी विशेश तरान मागता. देव बरें करूं म्हणटा. आतां मोगाच्यानो ह्या मेगा बायबल संमेलनाच्या निमाण्या घडये आमी आसा. येवकारिस्तांतल्या जेजूक आराधन करून देवाचें उतर क्रिस्ताचें उतर आमचे थंय वस्ती करता आनी हे आमी आमच्या जिवितांत पाळून बदलावण्याची क्रिस्ताच्या हजारपणाची जिवीत आमी जियोवच्याक
येवकारिस्तांतल्या जेजू लागीं मागचो वेळ आनी ह्या अयशस्वे गतीर वावुरलेल्यांक पासोत आनी तशेंच धन्या देवाक अर्गां पाठोवनचो वेळ. हे आराधन सोलून व्हरतात मनादीक बाप अनिल सोजू, विगार पक्षिगेरे फिरगस आनी मोगाचो ह्या आराधना वेळार आमचे गवळी बाप पेकोवणेचे मागणें करतले आनी ह्या मुखांतर क्रिस्ताच्या सुटकेचे आशिर्वाद आनी कृपा आमचेर मागतले. सुमया तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. हांव विनंती करता सर्व याजक आनी वेदिके उंचाक आनी आतां आमच्या सोडवंदरा जेजू येवकारिस्तांतल्या सुम्याक आमी स्वागत करया. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मुगाचनो आयचे दिसा आमी जेजूच्या रुपांतरपणाचे ते घडीत आमी नियाळ केल्ले. जेजू त्या उबार दोंगरार गेलो. वरे विंगड सुवातेर जेजून तो वेळ करशिलो आनी पवित्र पुस्तकांतली उतरां आमी आयकलें. जेजूचे मुखावळ सुर्या परी बरजळ्ळें आनी ताचे वस्तूर उजवाडा परी धवें जालें. मुगाचनो ह्या वेळार ह्या वरे विंगड सुवातेक आमी वेताव. त्या जेजू सांगाता थोडो वेळ करशिताना आमचे हर एकल्याचे मुखामोल पड जालता. मोगाचनो आमचे वस्तूर वा आमचे सगळें जिवीत धवें बरी जाता. मोगाचनो असलो अनुभव आमकां हर एकल्याक जायजे. तारिगून आज आसात उतरां आमकां नियाळ करूं. सोम्या कोणा लागीं वसो हांव, तुजे लागीं आसात उतरां सस्तीक जिविताची. तर तसो जेजू सस्तीक जिवीत दिवचो आमचे मदें येता, आमच्या मुसमकर येता, आमच्या सांगाता रावंक येता. तर ह्या जेजूक नमो नमो जेजू क्रिस्ता म्हणल्यार त्या गिताद्वारे आमी स्वागत करुया. Gesù Cristo, undiaru paliponascha, namo namo sodvundara, sakramenta tamkaracha. Namo namo Gesù Cristo, undiaru paliponascha. So Dev tu amka melum aula, Sergi so Dev tu amka melum aula. Lipum lipum tuve undiache रूप घेतला. Lipum lipum tuve undiache रूप घेतला. Wainarye tu amche kan zata, Unya wainarye tu amche kan zata. Amcha mogangur duka samarita, Amcha mogangur duka samarita. Kata kami amin. Namo namo Jesu Krista, undiaru paliponascha. Namo namo sodvandara, sakramenta tamkaracha. जेजू म्हणटा येया म्हज्या ससी, समेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वासान वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशव दितलो.
वय मोगाच्या भावा आणि बहिणी, तो जेजू हरी एकल्यागे सोदून गेलो, हरी एकल्याच्या लागी सरलो, हरी एकल्यागे ताणे बरें गेलें, हरी एकल्यागे ताणे आपवडले मोगाचे न्हू. शतपतीचो साखर हुशार नातलो, शतपती जेजू लागी आयिल्ल्या वेळार जेजू ताका म्हणटा हांव येवन बरो करता. आज मोगाच्या भावा बहिणी, तोच जेजू तुका म्हाका आमकां हरी एकल्यागे म्हणटा हांव येता, हांव तुका आपवता, हांव तुका गुण करता, हांव तुका बरो करता, हांव तुका आशिर्वाद दिता, हांव तुका म्हज्या मोगान भरता म्हणटा मोगाचे न्हू. त्या देखून त्या सुमया मुखार आसा, आमचे सुख दुख ताचे कडेन सांगया, आमचे सुख दुख ताचे कडेन उलोवया मोगाचे न्हू. ओ जेजू आमकां बुजोवन दिता, ओ जेजू आमकां सांगत दिता, ओ जेजू आमकां ताच्या कृपेन आशिर्वादांनी भरता. मोगाल भवन आनी भयणीनो, त्या देखून तो पेद्रून म्हणलें सक्कड जेजूक सांडून वेताना जेजून विचारलेल्या वेळा सिसांक तुमी म्हाका सांडून वचो आशेतात गी. आनी थवळू पेद्रू म्हणालो सुमया कोणा लागीं वचो, कोणा लागीं वचो सुमया, तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची. वही मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, फाटल्या 4 दिसांनी ह्या उतरांक सरी जावन ह्या सोमयाक सोदून सोमया सरशी आमी आयल्या, ह्या जिविताच्या जरी सरशी आमी आयल्या. आनी आज वो निमानो घडी, वो निमानो वेळ मोगाचे न्हू, ह्या सोमया मुखार आमी आसा. सोमी आमचे मुखार आसा, सोमी आमकां हरी एकल्यागे वळखता, हरी एकल्यागे पळयता, आमचे हरी एकल्याचें नांव त्या सोमयाक कळीत आसा. मोगाच्या भावा भयणी, त्या सोमया मुखार आसाय. तुजें काळीज, तुजें मन उक्तें कर, तुजें सुख दुख ताचे कडेन सांग, तुज्या खालसा मनांत हांव सोमया कडेन उलय. सोमी तुका पळयता, सोमी तुका आयकता, सोमी तुका बुजयता, सोमी तुका धैर्य दिता, सोमी तुका आपडता. मोगाच्या भावा भयणी, त्या सोमयाचेर पातयेनी दवर, त्या सोमयाचेर विश्वास दवर. तो सोमी तुजो मोग करता, तो सोमयाक मोलादीक म्हणलें उडास दवर. त्या देखून सोमया कडेन उलय, तुज्या खालसा मनांत हांव उलय. सांग तुजी भोगना, सांग तुजी भोगना, तुजें सगळें सुख दुख ताचे मुखार उक्तें कर. सोमयाक सांग मोगाच्या भावा भयणी, उलय सोमया कडेन. जिणेचे सुख तुका सांगूंक आयल्या, जिणेचे सुख तुका सांगूंक आयल्या. तुजे तान बुजोवन आशेवनांगा रावल्या, तुजे तान बुजोवन आशेवनांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोवंक तूं ये, ये जेजू ये आमकां मेळोवंक तूं ये. कुर्पे कुर्पेचे देण्या भांडार घेवन ये, तुजे कुर्पेचे देण्या भांडार घेवन ये. आमच्या हात वयर उबारया. ओ नामो जेजू क्रिस्ता, उन्या रूपाली पोराच्या, नमो नमो सुलभंगारा, साक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उन्या रूपाली पोराच्या, नमो नमो सुलभंगारा, साक्रामेंतांत आमकां राखच्या. मोगाल भवन आनी भयणीनो, एक घडीभर आमचे दोळे धांपिया, आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया. मोगाल भवा आनी भयणी, किर्तन 130 वाक्य एकतावन वाचता आसतना आमकां समजता थंयसर सर्वेस्व देव म्हणटा केन्ना तूं उरताय, केन्ना तूं बसताय, खंय वेताय, कितें करताय, तें हरी एक ताका कळीत आसा. तुज्या जिबेर उतार येवच्या पयलें तूं कितें उलोवंक वेताय तें समीत ताका कळीत आसा. देखून मोगाच्या भावा भयणी, ह्या सोमया मुखार आमी खालते जावया. खावणे थावन कुर्सा पर्यंत खालतो जाल्लो सोमी आमच्या मुखार आसा. गर्व नाका, हंकार नाका, ओडपण नाका, आमच्या विशांत ओडपण चिंचे नाका. मोगाचेनो ह्या सोमया मुखार हांव आनी तूं किरकोळ जावन आसा.
आमी हरी एकले अस्कत पातकी आमी जावन आसाव त्या सोमया मुखार आमी आयल्या मोगाळ भावा आनी भयणी या सोमया मुखार हांव आनी तूं आमी हरी एकली विणगी जावन आसाव कित्याक सोमी म्हज्या जिवितांत हरी एक संगती जन आसा मोगाळ भावा आनी भयणी म्हज्या आनी तुज्या जिविता विशीं कळीत नातलें ताका कितेंच ना तुजो सुख संतोष तुजें बरेंपण ताका कळीत आसा ताचे घिसड तुजें दूख बेजाराई कश्ट खंत हुस्को तुजे समस्ये तुजे पडणे हरी एक ताका कळीत आसा मोगाच्या भावा आनी भयणी त्या सोमया मुखार आमी आसा त्या सोमया मुखार आमी सरपडल्या तो सोमी तुका म्हाका आमकां हरी एक लागी पळोवन आसा मोगाचे न्हू ताची नदर त्या दिसा त्या पिडेस्तांचेर पडल्ली त्या दिसा ती नदर वायट संगतेक वळख जाल्ल्यांचेर पडल्ली त्या दिसा ती सकत बुकेल्ल्यांचेर पडल्ली त्या दिसा ती सकत त्या मेल्ल्यांचेर वाळल्ली आज तीच सकत या सक्रामेंतांत हांव तुज्या जिविताक म्हज्या जिविताक मोगाच्या भावा भयणी वाळून आसा म्हणलें उडासान दवरूं तेत सोमया मुखार आमी आसा उंड्या रुपार तो सोमी खरोच जिवंत हांगासर आसा फाटल्या 4 दिसांनी उतरा रुपार आमचे लागीं उलयलो तो सोमी आमचे मदें खरोच जीव आसा मोगाच्या भावा भयणी तुज्या विशान म्हज्या विशान कळीत नातलें कितेंच ना हे सत बाबा भयणी उगडास दवर आनी त्या देखून संपूर्ण तरान तुकात त्या सोमयाक समर्पण कर आसा तशें समर्पण कर मोगाच्या बाबा आनी भयणी आसा तशें समर्पण कर त्या सोमयाक तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना मोगाचें न्हू खंयचेंय ना हें सत जावन आसा थोडे दिसा आदीं एका आक्रिस्तांव स्त्रिये लागीं हांव उलयतलो आनी ती म्हणाली येसू देवेर आर जिवंत देवेर एन्नान मुट्टुदेर ती म्हणाली तिका 18 वर्सां प्रायेचेर तिचे दांत काडी जे म्हण डाक्टरान सांगलें आनी तिने एका क्रिस्तांवा कडेन सांगलें गे आनी ही गज्जेक वेताय न्ही म्हजी एक आंगवण घाल म्हजे दांत काडून सांगल्या डाक्टर आनी ती म्हणटा तो क्रिस्तांवचो आसलो खंय तो क्रिस्तांवचो आसलो खंय कातोलीक तो आसलो खंय आनी तवल तिने ताका म्हळें गे तूं कातोलीक जावन आसताय तुका तितली पात येनी ना त्या येसू देवेर ताचे कडेन म्हाका पातयेनी आसा त्या देखून ओस माग म्हणाले गे आनी तित इगज्जे वचून मागलें गे आनी आतां तिका 50 आनी 9 वर्सां प्रायी ते दांत काडून आनी मोगाचें न्हू ते दांत आसात आनी ती रोडोवन म्हणाली आ येसू देवेर एन्नान मुट्टुदेर आ येसू देवेर एन्न ಒಟ್ಟಿಗೆ गेल्लेर आ येसू देवेर एन्नान कापाडवेर म्हणाली मोगाचें न्हू तिची पातयेनी आज तस्सो जेजू आमचे मुखार आसा आमचे सांगत आसा मोगाचें न्हू भावार्थ पातयेनी मोगाचें न्हू त्या देखून आमी कितली आराधन होगळाप स्तुती दिता हांव मोगाचें न्हू आनी ह्या आराधना वेळार ह्या स्तुती होगळापा वेळार असल्यो सकट सत्यो त्यो मौन वेतात भलायकी बरेपण आमच्या जिवितान वालतात मोगाचें न्हू दानियेल प्रवादीचे पुस्तक अध्याय 3 त्या तरणाट्या विशयान मोगाचें न्हू श्रद्धक मेशक अबेदनेगो नेबुकदनेझरान ताणें केल्ल्या त्या मुर्तीक पुजा करिनासल्या वेळार उज्यांत उडयल्ल्या वेळार ते गायन करनासले स्तुती करनासले मोगाचें न्हू आनी तांकां कितेंच तो उजो बादा करूंक सकना आनी नेबुकदनेझर राय हें पळयल्लो कितें म्हणटा आमी त्या गांव उडयल्ले न्ही आतां म्हाका सोग दिसतात आनी सवतो देवाच्या पुतावरी वा मनशा पुतावरी दिसता म्हणालो मोगाचें न्हू त्या देखून आमी उज्याच्या आत्यान कश्टातना आमी एकसुरी न्ही मोगाचें न्हू आमी कश्टा दुकान आसतना आमी एकसुरी न्ही ओत्तो सोमी आमच्या सांगात आसा आमकां सोन घालना मोगाचें न्हू तशेंच धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांत पावलो आनी सिलास त्या बंदेन आसलेल्या वेळार त्या मोद्याने रातीर स्तुती गायन करनासलेल्या वेळार सक्कड कैदी तांकां पळोवन आसले आनी थंयसर जगलांनी जालें आनी भुंय कामणी जाली सांकळी तुटोवन पडले दारवाटे उक्ते जाले मोगाचें न्हू आज मोगाचें न्हू आमी त्या सोमया मुखार आसा तर सोमयाक आमी आराधन करया स्तुती करया आमच्या काळजा मनांत तो वो कितें पळयता कितें करता आमी पळोवचें नाका आमी आमच्या काळजा मनांत सोमयेची स्तुती करया सोमयाक आराधन करया मोगाचें न्हू त्या सोमयाक असाध्य म्हणलें तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत कितेंच ना मोगाचें न्हू ह्या सोमयाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना फकत तुका पातयेनी फकत तुका भवर्त आसा जाल्यार तुज्या जिवितांत मागलें तुका मेळटा तुज्या जिवितांत आश्चर्य अद्भुतां घडटात तुजें जिवीत बरें जाता रुपांतर जाता हें सत मोगाचें न्हू त्या देखून आराधन स्तुती करतना
खंयच्याय बांदपास उराना हर एक बांदपास सोडटात मोगाचें हर एक सांकळी तुटून पडटा सोडता सोडवून मेळटा भलायकी बरेपण आमच्या कुडींत वालता त्या सुमयाचेर फातेनी दवरया त्या सुमयाचेर आमी विश्वास दवरया सगळे आमी उबे रावया मोगाचें थाळयो पेटोवन संतोषान उल्हासान त्या सुमयाची स्तुती करया आराधना करया मोगाचें येशुवे आराधना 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 येशुवे आराधना ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು ತಟ್ಟಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಅಬ್ರಹಾಮನು ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪಾರಂಪರ್ಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದೋಯಿತು ಅಬ್ರಹಾಮನು ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪಾರಂಪರ್ಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದೋಯಿತು ಇಸ್ರೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಅರ್ಭಟಿಸಿ ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಏರಿಕೋ ಕೋಟೆಯು ಮುರಿದು ಬಿತ್ತು ಇಸ್ರೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಅರ್ಭಟಿಸಿ ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಏರಿಕೋ ಕೋಟೆಯು ಮುರಿದು ಬಿತ್ತು ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು ಹುಡುಕಿದರೆ ಕೊಡುವುದು ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆಮೆನ್ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಯೇಸುವೆ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 सगळ्या मी बसया मगाच्यान थोडे तेंपा आदी एका स्त्रियेक मोगाच्यान आस्पत्रेक फादर मुल्लस आस्पत्रेक उखोलन म्हणल्या बरी वेल्लें कठीण आस्वस्थ आसली आनी आस्पत्रेच्या कटल्यार ती आसली मोगाच्यान आनी तो वळ तिच्या पुतांनी ते एक पूत ते एक सुनो आनी भुरगीं आनी तो वळ
एक त्याच्या पुतांनी एका मागण्याच्या व्यक्तींक मागण्याच्या पंगडाक तिच्या आस्पत्रेकडे येवन त्या रुमाक येवन तिच्याकडे तिच्या खातीर मागोवंक सांगलें आनी त्या कडेन तिचे पूत सुनो तिच्या बोवारी आसली मोगाच्यान हो मागण्याचो पंगड वचोन मागणें केलें आनी मागणें करतना तिणें मागणें केलें रडली तिच्या दोळ्यांतल्यान दुखां वाडली मोगाच्यान आनी निमाणें मागणें सोंपयल्या उपरांत तिच्या सुनां कडेन ती उलयनातली तिच्या सुनांक तिणें बक्षिलें तिच्या सुनांक तिणें पटलून धरलें तिच्या सुनांक पटलून धरून ती रडली मोगाच्यान आनी निमाणें तुमी पातयेता तें नांगो ना आस्पत्रेक तिका उखलून हाडलें आस्पत्रेंत पाटी सोलोन घरा गेली आतां ही बरी भलायकी बरेपण आसा मोगाच्यान मस्तोबटी आमी बांदपासांत आसता मोगाच्यान आमी बक्षिनातले आमचे भितर फाताक आसा आमी बक्षाने मागना आनी आमी हेरांक बक्षाने दिना राग मोसोर द्वेश क्रोध ही आमच्या जिवितांत बरोवन आसा मोगाच्यान थोडे तेंपा आदी मूडबिद्रे पुलीस स्टेशनाचो एक पुलीस उलयतना म्हणालो त्या पुलीस स्टेशनान क्रिस्तांवांच्यो केजी इतल्यो आनी तितल्यो आनी तो म्हणालो हर एक जाग्याच्यो इतलोसो जागो सोंडिवंक तुमचे क्रिस्तांवांचे तयार ना आनी तो म्हणालो तुमी इतले इगर्जे घेतात मागणें घेतात आराधन करतात हें कित्याक अशें हें कित्याक भाव भावाक बक्षिना भाव भयणीक बक्षिना एकामेकाक बक्षिनात एकामेकाक सोडधोड करिनात एकामेकाक आनी तेंत खाण घेवन लायफ बोर पुलीस स्टेशनाक कोर्टांत नाचतात म्हणालो एक क्रिस्तांव पुलीस मोगाच्यान आमचे मस्त जाणांचे क्रिस्तांवांचे जिवीत आमचे भितर तें बरोवन आसा राग मोसोर क्रोध द्वेश आनी हाका लागून मस्त बरी समाधान ना जिवितांत संतोष ना बरेपण ना मोगाच्यान आमचे जिवीत आमी पिर्द्यार करना आसा आमी बक्षिना एकामेका लागीं उलयना आनी त्यात रागांत मोरोंक जाल्यारय तयार आसा आमच्या भावाक भयणीक आमी बगसून उलोवंक तयार ना एक घडी सगळां आमचे दोळे धांपया मोगाच्यान आमचे दोनी हात आमच्या मुखार उदारे दवरया आज जर तर तुका ह्या पवित्र थळार बरें जावंक मन आसा तुजें जिवीत रुपांत जावंक मन आसा तुजे जिविताचे बांदपाच सुटोवन पडा जाय म्हूण तुका मन आसा हांगा तावन सुटका सोडवून भलायकी बरेपण जोन तुका मुखार वचोंक मन आसा जाल्यार मोगाच्या भावा भयणी ह्या घडये तुजें उणेपण वळखून घे तुजें पाताक वळखून घे जे कोणा कडेन राग आसा मोसोर आसा द्वेश आसा क्रोध आसा तुज्या खालसा मनांत उलयनाय हें सगळें बरोवन गेलां तशेंच वायट संगतेन तुजें जिवीत बरोवन गेलां विविध संगतेक एडिक्ट जालाय हें सगळें तुजें जिवितांत बरोवन आसा जाल्यार सोमयाक उक्तें कर तुजें काळीज तुजें मन सोमयाक उक्तें कर सांग मोगाच्या बाबा भयणी सांग त्या जेजूक आपय तुका आपय जेजू म्हणून आपय तुका आपडोवंक गुण करूंक आपय त्या फातक्यांक बगसूंक जेजू आयिल्लो जेजून म्हणली उतरां हांव आयलां फातक्यांक खातीर भाग्यवंता खातीर न्हय आमी केदना फातकी म्हणून वळखता आमच्या फाताक रडता मोगाच्यान जेजूक आमकां बगसूंक तितलें मात्र पुरो मोगाच्यान आमी केदना एक मेट काडटा उरले मेटा तो काडटा कित्याक मोगाच्यान हो राग द्वेश मोसोर ह्या संवसारान 4 दीस मोगाच्यान संतोषान समाधानान बरेपणान जियोंक साध्य ना गे आमकां हें कित्याक राग मोसोर द्वेश क्रोध कित्याक हें वायटपणान आमचें भरलेलें जिवीत तर ह्या घडये आमचें सगळें जिवीत सोमयाक समर्पण करया सोमयाक आमी आपोवया मोगाच्यान आमचो भाव हें गीत गायतना जेजू आपयता म्हाका तुका आपयता जेजू आपयता गोपांत आपल्या म्हणटाना आमकां त्या जेजूक समर्पण करया मोगाच्यान ह्या घडये आमचे सगळे फाताक उणेपण आमी वळखून घेवया जे कोणाय कडेन राग आसा जाल्यार ह्या घडये सक्रामेता मुखार आमी आसा हांव म्हणया जेजू हांव ताका तिका बक्षिता हांव ताचे कडेन तिचे कडेन बक्षाने मागता आनी तांचे खातीर एक घडीभर मागया मोगाच्यान मागतना आमचें वजें हळू जाता मोगाच्यान समाधान संतोष वालता भलायकी बरेपण वालता जायती सुडका आमकां मेळटा मोगाच्यान हें सत जावन आसा ते देखून आमच्या खालसांतावन बक्षाने मागया बक्षाने दिवया ह्या सोमया मुखार आमी आसा मोगाच्यान एक चरान हें गीत आमी गावया जेजू आपयता तुका मोगाच्या भावा भयणी ह्या घडये जेजू आपयता त्या भावाक त्या भयणीक बगसूंक तुजो राग मोसोर क्रोध तुजें खोटेपण वायटपण विविध तराच्या संगतीक गुलाम जाल्ल्यो ते सोडूंक जेजू आपयता तुजें नांव कान्न ह्या घडये जेजू आपयता उडास दवर भावा भयणी तुका आपयता ताका आनी तिका न्हय तुका
चिंत तुका तुझे नाव कान जेजू आपयता तुका सांग जेजू हांव आसा तयार आसा हांव बक्षिता बक्षाने मागता हांव सोडता जेजू बरो जाता जेजूक सांग मोगाच्या भावा भयणी तुझे जिवीत त्या जेजूक समर्पण कर आनी जेजू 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 म्हणून त्या जेजूक उलो मान त्या जेजू म्हाका रड तुझ्या पाताक रड तुझ्या काळजांत जावन रड मोगाच्या भावा भयणी तुझे जिवीत ताका समर्पण कर जेजू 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 तुझे कठोर काळीज उक्तें कर मोगाच्या भावा भयणी तुझे काळीज उक्तें कर जेजूक समर्पण कर तुझे जिवीत सगळे तुझ्या जिविताच्या कोणशाक जेजूक आपय या घडये आणि प्रत्येक जावन तुझ्या जिविताच्या त्या काळोखी कोणशाक जेजूक आपय जेजूचो उजवाड मागच्याक जेजून ती सुवात तुझ्या जिविताचे आपोडच्याक आपय जेजूक तुझे जिविताका उक्तें कर मोगाच्या भावा भयणी तवळ तू आश्चर्य अद्भुत भलायकी बरेपण भोगतलो या पवित्र स्थळार आयच्या या घडये तुझे जिवीत उक्तें कर तुझे जिवीत समर्पण कर जेजू जेजू आपयता तुका आपयता भावा भयणी तुका आपयता उक्तें कर समर्पण कर जेजू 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 म्हाका आपयता पत्कामोजी मोक्षिता गोपान म्हाका तो घेता बक्षी जेजू आमकां खरी एकट्या की बक्षी मोगान नितळ कर जेजू तुझ्या मोगान घे तुझी खाकूत वाडय जेजू जेजू हांव येता तुका लागीं तुझ्या गोपांत येता जेजू म्हाका पातक्याक पटलून दो जेजू तुझी खाकूत वाडय तुझो मोग वाडय जेजू नितळ कर निर्मळ कर जेजू नितळ कर म्हाका निर्मळ कर जेजू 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 जुवांचो वांजेल अदे 5 वाक्य एक तावन आमी वाचताना मोगाचेनो त्या बेसादा थळ्या लागीं 38 वर्सां पिडेंत वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो मोगाचेनो त्या उदकांत देवोंक ताका जाय आसलें बरें ताका जावंक जाय आसलें कोणीय ताका कुमो करूना मोगाचेनो आनी आज जेजू त्या थळ्या लागीं गेलो आनी जेजू ताका विचारता तुका बरो जावंक खुशी आसा तुका बरो जावंक खुशी आसा आनी पिडेस्त म्हणालो सैबा उदक आलयलेल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणी ना हांव देंवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता सगळें आमी दोळे धांपया मोगाचेनो परत दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया आज जेजू तुजे मुखार उबो रावला ह्या घडये तुजे मुखार उबो रावला मोगाच्या भावा भयणी आनी जेजू तुका विचारता बाबा भयणी तुका बरो जावंक खुशी आसा तुका बरो जावंक खुशी आसा मोगाचेनो आमी म्हणूंक पुरो म्हजी म्हणली कोणी नांत हांव एकसुरो म्हाका कोणी समजना हांव कश्टांत आसा विविध तरांच्या अडचणेक हांव सांपडलां विविध तरांच्या बंदपासांत हांव आसा विविध तरांच्या पिडे शिडेक हांव वळख जाला विविध तरांच्या नश्टांक हांव वळख जाला विविध तरांचे लॉस म्हाका जाला हांव कश्टांत आसा सोम्या हांव बंदपत आसा म्हजो म्हणलो कोणी ना सोम्या म्हाका कुमो करची म्हाका समजोवची म्हाका बरें करचें कोण ना सोम्या
मोगाच्या बाबा बहिणी, सुमी तुझे मुखार आसा, सुमी तुझे मुखार उबो रावला. तुका बरो जावंक खुशी आसा, तुका बरो जावंक खुशी आसा. जेजू म्हणटा, भिये नाका बाळा, भिये नाका बाळा, आसाही तू म्हज्या पांयान तळा, आसाही तू म्हज्या पांयान तळा बाळा. हांव तुका सांगचो ना, केदींच हांव तुका सांगचो ना. सगळ्यांनी तुका सांडला जावंक बरो, सगळ्यांना तुका समजना म्हण तुका भोगता जावंक बरो, एक सरो म्हण तुका भोगता जावंक बरो. कोणा लागीं उलोवचें, कोणा लागीं सांगचें, म्हजें कस दूख तुका समजना जावंक बरो. पण जेजू तुजें नांव कान म्हणटा, भिये नाका बाळा, भिये नाका बाळा, आसाही तू म्हज्या पांयान तळा. थोड्या दिसा आदी एक स्त्री तिच्या त्यागान दुवांक आपणान म्हज्या कडेन आयली उलोवंक. मोगाच्यान विविध तरेच्या बांदपासांती आसा आनी ती म्हणटा, म्हाका वायट संगत्यो बाधा करनासात, खंयचेंय कितेंय बरें जायना, हांव कश्टातां, मस्त तेंपां दावन, मस्त तेंपां दावन कश्टातां, मागा बाद म्हजे खातीर म्हणून. मोगाच्यान आमी विविध तरेच्या बांदपासांत, विविध तरेच्या संगतींक आमी गुलाम जावं, आमी कश्टातां जावंक बरो. मोगाच्यान सोमयाक सांगया, आमचे सगळे सुख दूख सोमयाक सांगया, आमची काळजां मना उक्ती करया, आमची भोगणां ताका सांगया. आनी ह्या घडये सोमी तुका म्हणटा, बाळा भिये नाका, आसाही तू म्हज्या पांयान तळा. मुखार सर धरून म्हजो हात, केदींच हांव सांगचो ना, केदींच हांव तुका सांगचो ना बाळा. मोगाच्यान जेजू तुका बाळा म्हण आपयता, आसाही तू म्हज्या पांयान तळा म्हणटा. कितलो मोग ताका आसा, कितलो हुस्को ताका तुजो आसा. आज तुका सुडका सोडवून दिवंक तो आयला, तुजे मुखार आसा. मोगाच्या भावा बहिणी, उलय ताच्या कडेन, उलय, सगळे तुझे सुख दूख सांग, उक्तें कर. तुझ्या काळजाच्या गुंडाळ्यांत कितें भोगणां आसात, म्हजें म्हणलें, म्हजो म्हणलो कोणी ना. दूख आसा सांग ताका, उक्तें कर तुजें काळीज, रड. तुज्या दोळ्यांतल्यान दुखां वाडल्यार वडना, वाळून दी. मोगाच्या भावा बहिणी, कोणी पळयता म्हणून भिये नाका. तो जेजू म्हणटा, तुजें नांव कान, भिये नाका बाळा, भिये नाका, हांव आसा, हांव आसा, केदींच हांव तुका सांगचो ना. तू मोजा पायंतळा, भिये नाका तुझ्या बाळा, आसाय तू मोजा पायंतळा. भिये नाका तुझ्या बाळा, आसाय तू मोजा पायंतळा. मोजा बाळा, आसाय तू मोजा पांयान तळा. मुखातून करून तुजो हात दिता तुका म्हजो सांगना. मुखातून करून म्हजो हात दिता तुका म्हजो सांगना. भिये नाका तुझ्या बाळा, आसाय तू म्हज्या पांयान तळा. मोगाच्यान जेजून म्हणलें त्या पिडेस्ताक, उठ, घे तुजें हांतुळण आनी चल. सुटका दिली. मोगाच्यान आज आमचो गोवळी बाप आमचे संगी आसा. एका दियेसीजींत अधिकृत तरान सुटकेची पदवी आसो गोवळी बाप. मोगाच्यान आज आमकां ह्या सुटकेच्या मागण्याद्वारे
आज आमच्या विविध बंद पासांतले सुडका आमकां लाभच्या खातीर हे गोवळी बाप आमचे खातीर ह्या घडये विशेष मागणें करता मोगाचें न्हू. हें सच जावन आसा. आमचे वडील ते आमचे खातीर मागतात, तर ह्या मागण्यांत आतां आमी भागीदार जावया मोगाचें न्हू. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मार्का प्रमाणे सुवार्थ आमी आयकूंक सगळें आमी उबे रावया. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वचा आनी सर रस्नाक सुवार्था परगट करा. कोण सत म्हणटा आनी पवित्र स्नान घेता तो बचाव जातलो. जो कोण सत म्हणिना ताचेर कॅस्तीचें फर्मान पडटलें. सत म्हणटल्याक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देवसा सोडयतले, नव्या बसांनी उलयतले, सरप आतान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलीं वीक बी ते पियेती जाल्यार तांकां तें बादाक जावचें ना आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां तें बरें करतलें. आमी उबे रावल्ल्या बरीच आमच्या सुटकेची मागणी प्रत्येक जावन प्रेयर्स ऑफ डेलिव्हरन्स तांतली थोडी मात्र विंचून हांव तुमच्या सांगता तुमचे पासत मागता. प्रत्येक जावन मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी पवित्र स्नाना वेळार केल्ली बसावणी सैतानाक तुमी पाठ करतात मो, ताच्या सर करण्याक तुमी पाठ करतात मो, ताच्या सर बोलवण्याक तुमी पाठ करतात मो. आमी एका निजा देवाक बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता म्हणून मनशाक सांगता म्हणया, सत मानता देवा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्याक जो पवित्र आत्म्यावर गर्भी सांबावलो, ओंकार मरयेंतान जल्मलो आनी कस्मरांत आनी कस असले ताका निकेतून सोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो, सर्गाक सोडलो, स्वर्गदूतांच्या देवपाच्या उजव्या बसला, जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूं येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पयसुबेक भक्तांचो एकतार पातकांचे मोक्षाने कुडीचे जिवनपण सस्ताचे जिवीत आमेन. आतां आमी मागणें करया. प्रत्येक जावन मरये मायेक सुरविल्ल्या शतमानांत तावन केल्ले मागणें तें आमी तेरसा वेळार म्हणटा. प्रत्येक जावन हे मागणें तुजे ससाय काल हे देवाचे भाग्यवती माये, आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याची बेपरवा करिनाका, पूण समेस विघ्नांतले आमकां सदांच निवार, आनंद बरी सदैवी आंकवारी. मिंगेलीक आमी उलो मारया. सर्व खोटेपणाच्या विरोध झुजचो आमचो महान झुजारी आमकां राखता आनी सांबाळटा. देवान मिंगेलीक आमचे पासत पाटयलां. सर्गार सैतानाक लुसिफेराक आनी मिंगेलीक झूज जाता आनी झुजांत मिंगेली जिखता आमी जाणा आनी तो ताका दर्डीक शेवटिता. भाग्यवंत मिंगेलीक उलो मारया. तुमकां जर तर हें मागणें थंडपाट येता जाल्यार म्हज्या सांगाता म्हणा, ना तर सवकास म्हज्या मागण्यांत तुमी काळजांतच म्हणा. श्रेश्ठ बडव्या भाग्यवंत मिंगेली, आमच्या आत्मीक झुजांत आमकां सांबाळ. देवसराच्या कोटेपणाचेर आनी पासांचेर आड येवंक आमकां आदार दी. सोमी देव ताका फरमायता म्हूण आमी लाल्योन मागता. आनी तूं सर्गींच्या फौजींच्या कुवारा आत्मे विबाडोंक संवसारार भोंवच्या सैतानाक आनी खोट्या आत्म्याक देवाच्या पदवेन यमकोंडाक लुटून उडय. आमेन. आमी आतां एक किर्तन गावया. हांव वाचतां तें. आमी सडावत लिबरेशना खातीर, डेलिव्हरन्सा खातीर, सुटके खातीर म्हणचें किर्तन 91. कोणाक थोड्यांक तोंडपाट येता, हें ना तर हांव मागतां आनी हें किर्तन मागता आसतना तुमचेच थकी तुमी म्हणचें. देव आमचो राखणदार, जो मनीस परमोत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराची सवळेंत वस्ती करता, तो सरेस्परा म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें. तुजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिकारेच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो. आपल्या पाकांनी तो तुका दामतलो, ताच्या पाकट्या पंदात तुका आसरो मेळटलो. डाल आनी कावच ताचें विश्वासीपण, रातच्या आकांताची दिसा वेळार उपतेल्या बाणाची कसली शिबिरांत तुका आसची ना. काळोखांत भोंवतले मारीचे पिडेक
दनपारचे नाश करतल्या कर्गाक तूं भियोवंक नाय. तुज्या कुशीक 1000 जण मरून पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000, तरी तुजे सरशी कसल्यांच वायट पावचें ना. खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय आनी नसत्यांक कसलीच मजुरी फावो जाता म्हूण देखतलोय. कित्याक सरेस्पर तुजो आसरो परमोन देवाक तुवें तुजें कोटें करून घेतलाय. कसल्यांच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबासरशी पावची ना. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. फातराक तुजो पांय आदळ न जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. शिवाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय. तारुण शिवाक आनी नागाक मस्तितलोय. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकांताच्या वेळा आमचे लागीं आसा. ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. लांब हांवक दिवन ताका दादोशी करता. म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करता. आमी आतां बावर्त्याची प्रार्थना म्हणोवंक जाय, तरी हांव तसो केवल उल्लेख मात करता. तुमी मौनपणी मागचें. पाप सायबा पासत मागया. सगळ्या पवित्र सभेचो मुखेली तो आमकां सारके वाटेन चलयता. सगळ्या पवित्र सभे पासत आनी सर राष्ट्रां पासत मागया. सगळ्या संवसारात शांती येवच्या पासत. आमच्या दिएसीसी पासत मागया. सांजुजेच्या मानाक समर्पिल्ली दिएसीस, ह्या दिएसीसच्यो सर फिरगोजो 125 सर संस्थे, सर कुटुंबां, सुमार 1.5 लाखाच्या चड कुटुंबां आसात. आनी समेस्त सांद्यांचेर देवाचो विश्वासी मोग वाळून येवं दी म्हूण मागया. पिडा शिडा आमच्या घरांनी आसा, आमच्या घरांत आसा, आमच्या जिवा भितर आसा, आमच्या मालगाड्यांतय आसा, भुरग्यांतय आसा. तें सकट उडास हाडया. सकटांची मागणी सांगाता घालून सोम्यान शिकयले मागणे म्हणया. आमच्या बापा, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. हांव थोडी मागणी इंग्लिशांत म्हणटा. ताजो कोंकणी तर्जुमो ना. Holy Creator Spirit, mercifully draw near to the Catholic Church and by your heavenly power make her strong and secure against the attacks of the enemy. Renew with your charity and grace the spirit of your servants, whom you have anointed, that in you they may glorify the Father and his only begotten Son, Jesus Christ our Lord. Amen. Let God arise, let these foes be scattered. Let those who hate him flee from his presence. As smoke is driven away, so drive them away. Like wax that melts before the fire, so the wicked shall perish in the presence of God. Behold the cross of the Lord Jesus. Take flight, all hostile powers. The Lion of the tribe of Judah, the Root of David, has conquered. Let your mercy be upon us, Lord, as we have placed our hope in you. Lord, hear our prayer, and let my cry come to you. O God of heaven, God of earth, God of the angels, God of archangels, God of patriarchs, God of prophets, God of the apostles, God of martyrs, God of priests, God of virgins, God of all saints, O God who have power to give life after death, rest after labor, because there is no God besides you, nor can there be any but you, creator of all things, visible and invisible, of whose kingdom there will be no end. We humbly implore your glorious majesty that you deign to deliver us by your might from all power, deceit, and depravity of the infernal spirits, and to preserve us in safety through Christ our Lord. Amen. आमी मौनपणी कुर्साकच पळोवया आनी उपरांत सक्रामेंताक पळोवया. सक्रामेंतांतलो जेजू आमचे थंय ताचे कृपेचो वाळोच वाळयतलो. देवसाराक कोट्या सक्तेक कोणाकच कित्याकच आमचेर अधिकार ना, कित्याक आमकां क्रिस्ताच्या नांवान तेल आयलां. आमी मागलेलीं मनशां क्रिस्तांव तेल आयिल्लीं. सोम्याचें तेल, पवित्र आत्म्याचें तेल आमकां परमळीक तरान मागता आनी तो परमळ पवित्र आत्म्याचो
अजून आमचे थंय सुवात पाठोवन दी. निमाणे सोम्याच्या आशिर्वादाक तयार जावच्या पयलें आतां सर्वांचेर पवित्र उदक शेणयतात. ही देवाची कृपा आम्हा सोमेस्तांचेर देवून येवच्याक. मोगाचेनो ह्या घडये पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारतना तुमच्या कोंतां बेंतींनी वा तुमचे पवित्र वस्तू कितें आसा तुमच्या हातान कान घ्या, आशिर्वादी जातात ह्या घडये. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवो ये. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवो नितळ कर, निर्मळ कर, पवित्र कर, पवित्र कर, कृपेन भर, कृपेन भर. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवो ये. Spirit of the living God, fall afresh on us. Spirit of the living God, fall afresh on us. Mold us, mold us, melt us, melt us, feel us, feel us, use us, and use us. Spirit of the living God, fall afresh on. स्तुति करूया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जिबेच्या देण्याने स्तुती करूया. जागोनाक जिबेच्या देण्याचा निरंतर स्तुती करा. हालेलुया. बाबा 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 सर्गीची दाना मुक्ती जाऊ दे. हालेलुया. वाढवून येऊ दे कृपा. हालेलुया. हे देवडा सक्रामेंतांची गीत गावया. ये देवडा सक्रामेंता सास्तानामान करूया. पूर्विल्या त्या रूपामधला नव्यो सर्वोन्मेष
तुया देवा विची सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय सासणाच्या सासणा. मोगाचनो हे आराधन सोलोवन वेल्ल्या बाप अनिल सोज आनी तशेंच पेकोवणेचे मागणे केल्ले आमच्या गोळी बापांक आमी काळजान थावन उपकार बावडटाव. देव बरें करूं म्हणटा. मोगाचनो कोर्डेल फिर्गस ह्या सर्व फिर्गस घरांचो गोळी परिशद उपाध्यक्ष कार्यदर्शी फायनान्स कमिटी आनी सर्व वॉलंटियरांचो आमी काळजान थावन उपकार बावडटाव. आनी तुमी मोगाचनो व्हडा संख्येन फाटल्या 4 दिसांच्या ह्या मेगा बायबल समावेशाक जायतो त्याग सॅक्रिफायस करून हजर जाल्यात. तुमचो आमी उपकार बावडटाव आनी देवाचें उतर आनी देवाची हजरी निरंतर आमचे सोवे वस्ती करून दी आनी रुपांतराचे क्रिस्ताचें जिवीत जियोवंक आमचेर आनी आमच्या सगळ्या समुदायाचेर देव आशिर्वाद घालून दी. परत एक पोटी सोमेस्तांक एकच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वन एंड ऑल. मे गॉड ब्लेस ऑल ऑफ अस. देव बरी रात हांव मागता. ಸೇರುವವರೆಗೂ ಈ ಜೀವವಿರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ. सर्व व्हॉलेंटियर्सांनी तशेंच कॉर्डेलच्या गवळीक परिशदेच्या आनी आर्थीक परिशदेच्या ल्हान क्रिस्तांव समुदायाच्या सर्व संचालकांनी मुखार येवचें हांगासर एक तासवीर काडूंक अवकाश आसा. मोगाळ पुत्रा सोवे अंगवार मोरी आशीर्वाद दिवा आमकां. भगवान कुर्सीचे कुरवेन या आमकां आमचे जिवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. जेजूस आमचो सोमी आतां आनी सदांच सर्वता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
बाइबल महासम्मेलन सम्मेलन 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 बाइबल महासम्मेलन